Honorable members, Honorable Deputy Speaker. वीरेश बोरकर. स्पीकर सर, स्पीकर सर, हेजेर जर तुम्ही चड वेळ घेवच्या पेक्षा न्ही जर म्हाका जर आन्सर करूंक लायत जाल्यार तो बरो पडटलो. तुम्ही एक तर हांव रोखडो काबार करता. 2 मिनिटांनी उलयला डिमांड आहा म्हणून म्हणटा. 2 मिनटां भितर काबार. स्पीकर सर, I stand to support the resolution moved by my colleague Yuri Alemão. स्पीकर सर, जे रेजोल्युशन आयज मूव केल्लें आसा, अस्मिताय दीस ओपिनियन डे हो स्टेट ऑफिशियल इव्हेंट म्हणून डिक्लेअर करपाचो. आनी अशें तुमकां सगळ्यांक खबर आसा, सरकार खुबशे इव्हेंट्स करीत आसता आनी इव्हेंट्स चालूच आसता. पण हे जे ना इव्हेंट्स खूब केल्ले आसा, मात ऑफिशियल डे म्हणून डिक्लेअर करपाचो खूब गरज आसा. आनी स्पीकर सर, आयज तुमी पळयता आसतले 16 जानेवारी 1967 ह्या दिसा जे ओपिनियन डेया दिसा जो सगळे आमचे जे लिडर्स आसा हे झुजले, जावं तो डॉक्टर जॅक शिकेरा, जावं तो डॉक्टर पुरुषोत्तम काकोडकर आनी बाकीचे त्यांचे जितले वांगडी आसा, हेंच्यांनी गोंया खातीर म्हटल्यार गोंय उरपा खातीर, गोंयची अस्मिताय उरपा खातीर, गोंयची आयडेंटिटी उरपा खातीर ते खंय ना खंय भायर सरले आनी गोंय मर्ज जावपाक दिवना. गोंय हे गोंय म्हणून उरपाक दिल्लें आनी हेकाच लागून म्हाका दिसता आयज सगळे 40 आमदार हांगा आसा आनी ह्या विधानसभेन रिप्रेझेंट करपाक शकता. गेली ती 60 वर्सां जाली स्पीकर सर. म्हाका दिसता हेजे पयलूच जावपाक जाय आसलें, पण आमी आतां नवीन आमदार आसा, युरी बाब नवीन आमदार आसा, आमी हांगा फुडाकार घेतलेलो आसा की खंय ना खंय हे ओपिनियन डे हो खंय ना खंय डिक्लेअर जावपाक जाय आनी सगळे लोकांक म्हळ्यार गोंयचे जनतेक म्हळ्यार आमची अस्मिताय जी आसा ती राखून उरपाक जाय. स्पीकर सर, आतां गोंयची आयडेंटिटी म्हणटात जेन्ना कोंकणी लँग्वेज ही ऑफिशियल लँग्वेज डिक्लेअर जाल्ली आसा, आतां प्रत्येक स्टेटीची लँग्वेज म्हटल्यार तेंची अस्मिताय आसा आनी तशेंच आमची अस्मिताय कोंकणी लँग्वेज आसा आनी ही आयडेंटिटी खंय ना खंय उरतली आनी जी आयडेंटिटी आमी फुडें व्हरोंक शकतले, गोंया खातीर दवरपाक शकतले. नाल्यार म्हाका दिसता हें रेजोल्युशन सगळ्या आमदारांनी म्हाका दिसता कोणानूच फाटीं सरपाक जायना. हें रेजोल्युशन पास करून घेवपाक जाय आनी मुखेलमंत्र्यांनी म्हाका दिसता हेजेर विचार करून आयज पास करून एक बरें म्हळ्यार आमी खंय डिवायड करिनासतना हें रेजोल्युशन पास करचें हीच मागणी करतात. चड आनी वेळ घेयना, कारण म्हाका दिसता बाकीच्या आमदारांनी हेजेर सविस्तार सगळें सांगलेलें आसा. कित्याक सगळें सांगूंक गेल्यार आनी खूब टायम वयतलो. पण परत एकदां सांगता, हेजेर विचार करून खंय ना खंय आमी डिसिजन आयजूच घेवपाचो. देव बरें करूं. Alton Costa. Speaker sir, I stand to support the private members' resolution moved by our leader of opposition, Bob Yuri Alemão. Speaker sir, with due respect, I'm getting Honorable Chief Minister, who is the leader of the ruling. And Chief Minister sir, तेणे एक उल्लेख केलो की 60 वर्सां कोणें केलें ना म्हूण, आनी म्हाका दिसता चीफ मिनिस्टर सीएम सो चीफ मिनिस्टरान एक उल्लेख केलो 60 वर्सां कांय केलें ना म्हूण, बट 60 वर्सां केलें ना तें आज युरी बाबान रेजोल्युशन म्हाका दिसता शाबासकी दिवपाक युरीक. आनी 60 वर्सां ना हे सांगता तूं 60 वर्सां हे सगळे तुजे बरारी आहाय. हे 60 वर्सां आमचे बरा कोण नाही, आमी सगळे न्यायले हे सगळे 60 वर्सां ते तुजे बरा आहाय. वयर बसल्या ते आयकता, परत कॉन्वर्सेशन काय करूंक ना. ऐकल म्हूण कांय ना. सो हांव चड उलयना. हे 60 वर्सां उगडास करूंक तुका 60 वर्सां तूं सांगला काँग्रेसान केलें ना म्हणून ते 60 वर्सां तुजे बरा आहाय, आमचे बरा कोण नाही. दॅट इज अ परमनंट आवर्स. गॅरंटी ना, ते गॅरंटी आनी वॉरंटी ना. केदोण कितें जाता तें सांगवाय ना. ऊंच जाल जाल्यार एकदां पोत्तून येयले हे चले. स्पीकर सर, सो चड उलयना. फकत जे आज आमी आहाय 40 जाणां आहाय, हांव ना 40 जे आहाय आमी आज पदलार बसले बिकॉज ऑफ दीस ओपिनियन पोल डे आनी आयडेंटिटी लागून. सो किपींग ऑल आर डिफरन्सीस असायड, पॉलिटिकल डिफरन्सीस असायड, म्हाका दिसता 40 जाणां सपोर्ट करतले आनी आमी रेजोल्युशन पास करतले. देव बरें करूं. केलो जाल्यार कित्याक हें कोण तरी तुमी. आय स्पीक डायरेक्टली. Chief Minister. जाल्यार हांव उलयतलें डायरेक्ट. स्पीकर सर, बाब युरी आलेमांव हाणें अस्मिताय दीस मनोवचो हो विशय मांडला. बरी गजाल. 15 ऑगस्ट 1947 भारत देश स्वतंत्र जालो. 14 वर्सांनी गोंय मुक्त जालें
आनी हें जाता आसतना 18 जून ह्या दिसा म्हणजे आमी आमचो क्रांती दिन मनयता. ताज्या उपरांत आमी 19 डिसेंबर ह्या दिसा गोंय स्वतंत्र जालो मुक्ती दिन मनयता. 30 मे 1987 आमी आमचो घटक राज्य दिन मनयता. आनी म्हाका सांगपाक खूब खोसूय भोगता, अस्मिताय दीस हो मनोहर बाब पर्रीकर हांच्यांनी मनोवपा खातीर 18तल्यान सुरवात केली. तसोच 30 मे घटक राज्य हो दिन हांवें मुख्यमंत्री जाल्या उपरांत मनोवपाक सुरवात केलो, फक्त ओनूच जावंक ना कोड ऑफ कंडक्ट म्हणून. 60 लोकांचे वेगवेगळ्या जाणांचे सत्कारूय केला, ऑफिशियली केला. आनी ताकाच लागून आमी एक गजाल म्हणजे हांव भाशण बरोबर आहा तुजें, म्हणजे तुवें जशें म्हटलें की जर राज्य जावंक नासलें आमी पंचय जावंक पावचे नाशिल्ले. म्हणजे कोण तरी हांव तितूर वचना, विजयान कोण जातलो म्हणटा तितूर हांव वचना. ओके, सांगूनच वतात तूं आमदार जाता म्हाका खबर ना, पण आमी पंचय जावंक पावचे नासले, ही गजाल खरी आसा. ओके, खंय तरी आमी एक डिस्ट्रिक्ट बीन आसतले आसले म्हणटा तशें. पण आमी ही याद दवरपाक जाय की जी 14 वर्सां उशीर लागलो त्या 14 वर्साच्या भितर सगळ्यात व्हडलो प्रयत्न गोंय मुक्ती करपा खातीर जालो तो 15 ऑगस्ट 1955. होय दीस आमी याद दवरप गरजेचो आसा. आनी त्या जाग्याचेर 30 स्वतंत्र सेनानी जे आसा पळय न्ही हे हुतात्मे जाले. आनी ते जाता आसतना बाळाराय मापारी आसतलो किंवा मागीर कर्नल बेनीपाल सिंग आसतलो किंवा वाडेकर आसतलो, हिरवे गुरुजी आसतलो, मुखर्जी आसतलो, पाठक आसतलो, आनी हे सगळे खंयच्यान येयले तेंय सांगता तुका हांव. म्हणजे बाळाराय मापारी आमच्या अस्नोडचो आशिल्लो, जाल्यार कोण मथुरा युपींतलो आसलो, वेस्ट बेंगाल आसलो, महाराष्ट्र आसलो, राजस्थान आसलो, मध्य प्रदेश आसलो, कल्याण शर्मा वो महाराष्ट्रांतल्यान आसलो, परत असो तेज्या उपरांत लुधियाना, उत्तराखंड, राजगड हे सगळे रिकॉर्डाचेर आसा. हे हांवें काडलेलो इतिहास न्ही. म्हणजेच गोंय मुक्त करपा खातीर जे शहीद जाले 15 ऑगस्ट 1955 ह्या दिसा पत्रा देवीच्या त्या स्मारकाचेर तांकांय आमी याद करपाक जाय. कारण ते जर शहीद जावंक नासले जाल्यार 19 डिसेंबराक गोंय मुक्त आनिकूय फुडें वयतलें आसलें. तेजी गोंयांत आशिल्लो प्रत्येक स्वतंत्र सेनानी, पयर हांव 100 वर्सां पुराय जाली म्हणून श्रीमती लिबिया लोबो सरदेसाय जी आमच्या कामत हॉटेलाच्या वयर रावता, तिका पर्सनली वचून हांव मेळून तिका कॉंग्रेच्युलेट करून आयला. ताच्याच बरोबर अशे कितलेशेच फ्रिडम फायटर्स, तांकां 60 वर्सां जेन्ना गोंयाक पुराय जाली त्या वेळार फेलिसिटेशन म्हणजे हिरवे गुरुजी आनी वाडेकर शेषनाथ जेंच्यांनी कसलीच अपेक्षा दवरूंक नासली, कारण ते स्वतंत्र जाल्ले. कर्नल बेनीपाल सिंग हांची वायफ ती वीरपत्नी 60 वर्सां जाली. 60 वर्सांनी म्हणजे हांव म्हाका धन्यवाद म्हणटा की तिका फेलिसिटेशन करपाचें भाग्य म्हाका मेळ्ळें. हें सरकार इतकें सेन्सिटीव आसा आनी म्हणून तर आमकां खंयसरूच म्हणजे गोंयची अस्मिताय जेणी जागी दवरल्या, गोंय मुक्त करपाक जेणी जेणी प्रयत्न केले त्या सगळ्या स्वतंत्र सैनिकांक हांव नमन करतां. आनी खरोखरूच म्हणजे ताज्या उपरांत विजय ऑपरेशन खऱ्या अर्थात जालें. आनी विजय ऑपरेशन जाल्या उपरांत 19 डिसेंबर 1961 हो दीस उजवडलो. आनी तें जावच्या पयलीं कितलेशेच म्हणजे तशें पळोवंक वचत जाल्यार म्हणजे गोंयचो इतिहास काडटा आसतना इट इज नॉट सो की आमी 15 ऑगस्ट 1947 ते 19 डिसेंबर 1961 न्ही. आमी त्या खातीर हांवें सांगलें, हांवें पिंटोचो बंड सुद्दां ऑफिशियल गॅजेटाचेर हाडपाक हांव विसरूंक ना. जेन्ना दिपाजी राणेंचो बंड, पिंटोचो बंड आनी कुंकळीचो उठाव हे तिनूय जर ऑफिशियली तांकां मानवंदना दिवपाचो अधिकार जर केंद्राच्यान सुरू जाला तो म्हाज्याच सरकारांत जाला. हें तितकेंच प्रावडली सांगता हांव. हिरवे गुरुजीचें स्मारक आनी वाडेकरांचें स्मारक हें म्हाज्याच सरकारान तयार केलां. तेजें इनॉग्रेशन करपाचें उरलां. पत्रा देवीचें स्मारक पुराय जावपाचें, आमी ह्या 19 डिसेंबर पर्यंत तेंय स्मारक पुराय जातलें. हें ह्याच सरकारान केलां. म्हणून म्हटलें तुवें जें सांगलें पळय न्ही 60, 61, 63 वर्सां जालीं, बऱ्याचशा लोकांक इतिहासाचो आनी अस्मितेचोय बी उगडास नासलो. नो डावट तो पर्रीकराच्या बरोबर आसलो म्हणटून ताका याद जाले आसत, बट पर्रीकरानूच सुरू केलो.
हें आमी मान्य करपाक जाय. ओके हय. आनी तेज्या खातीर हांव परत एकूच स्पिकर सर हांव तितून आतां तो उलयलोय त्या खातीर हूज हू बूक फाटले फावटी फाटल्या सेशनान एकदां सगळ्या जाणांक डिस्ट्रिब्यूट केल्ली आसा तुज्या कडेन तें वाटल्या ती हांवें दिवपाक लायलें हूज हू बूक सगळ्या जाणांक दिवपाक लायिल्लें गोंयच्या पुराय आनी कितल्या जाणांनी वांटो घेतलो तेंय सगळ्या जाणांक कळोनी म्हणून स्पिकर सर हें सगळें जाल्या उपरांत म्हणजे तेणी ओपिनियन पोलाचो इतिहास सांगलो हांव सगळ्या जाणांक याद करता थोडे हयात आसा थोडे हयात ना आनी अशें म्हणचें न्ही की साश्टीकारूच रवी बाब नायक आमच्या आयज हावजान आसा ते ही इज अ बीग लिडर मोठो लिडर तेन्नाय बी म्हणटा तसो हय. आनी हांव कळपाक जाय म्हणून सांगता तो जे सांगता फुलार मतां मार म्हटलेली पळय न्हू तेंच्यांनी लास्ट सांगली पानार मतां मार म्हणून ही गजाल खरी हांव हें स्पश्ट सांगता तुका फुलार मतां मार म्हटलेली तेंच्यांनी सांगली की आतां पानार मतां मार तेंच्यांनी सांगलें की गोंय हें वेगळें उरपाक जाय हें तांकां कळ्ळें कारण म्हाका खबर आसा हांव तितूंतल्या कितल्याशाच लोकां कडेन हांव उलयता हांव वळखता हांव उलयलां किंवां तेंच्यांनी जेंच्यांनी वोटींग केलां तांकां हांव मेळ्ळाय बी तेंय सांगता तुका हांव ओके टेन गोंय जर दामण दिवं नाशिल्लें जाल्यार गोंय हें महाराष्ट्रा विलीन जातलें आशिल्लें. गोवा दामणान दिवन आमकां सेव केल्या नाल्यार आमी गोंय महाराष्ट्र लायल्या आनी एक खातें येवन डेप्युटी कलेक्टर बसता आशिल्लो राजभवनाक आनी आमची प्रगती जातली आसली बरी अशी. सुदिना सांग हय सुदिना खंय खबर आहा तेका कांय खबर ना तो भुरगो तेन्ना कोणी काडला हांवें काडूं ना पक्षान मागीर राज्य केला आणि रवी नायक अरे Honorable members, please. हो बेश्टो आबूज जाता एका ना ना एका हांवें हाडला एक्सपांज एमजी स्पिकर सर तेका उलोवन दी मातशें तो आहलो ही द मिनिस्टर अरे आमचे मत तो आहलो अकॉर्डिंग टू तो आहलो मरे अकॉर्डिंग टू रूल रूल रे मातशें उलोवन दी तो आहलो अरे तो हिरो ओपिनियन पोला एक हिरो मरे हांवें नांव गेल तुगे पात्रां उलय मातशें उलय Honorable members. रोलन दिया जालें जालें स्पिकर सर तेकाच लागून हांवें कितें सांगलें की 19 डिसेंबर 1961च्या उपरांत इन 67 ओपिनियन पोल जालो ताज्या उपरांत 30 मेक इन 1987 आमकां घटक राज्य मेळ्ळें देशाच्या राज्याच्या प्रगतीत सगळ्यांचें कॉन्ट्रिब्युशन आसा हांव ना म्हणना पण हे दीस बरेच जाण विसरलेले हे दीस खूब जाण विसरलेले आज युरीन परत एकदां हे रेजोल्युशन हांगा हाडलां पण म्हाका सांगपाक बरें दिसता मनोहर पर्रीकारान सुरू केल्लें आतां आमी ऑफिशियली अस्मिताय दीस जो आसा पळय न्ही हो आमी मनयता इतकें सांगून हांव ताका सांगता की त्यांनी ऑलरेडी हे रेजोल्युशन फाटीं घेवचें कारण आमच्या सरकारान मनोहर पर्रीकारान ऑलरेडी सुरू केला फक्त आमी उरलेल्या मदीं मदल्या काळात करूंक नासलो तुवें याद करून दिली की रेगुलर करपाक जाय म्हणून आमी ऑलरेडी करपाक सुरू केल्लोच तो आमी रेगुलर करता सुरवात केल्ली ती तुवें बंद केल्ली ना जालें मरे तुका सांगलें मरे ना मात तुवें बंद ना न्हू आतां तरी कॉंग्रेच्युलेट कर मरे आमी सांगलें मरे आतां तुवें याद केली म्हणून तुवें याद केली म्हणून सांगलें मरे तुवें याद केली म्हणून सांगलें हांवें ओके ताका लागूनच म्हाका दिसता स्पिकर सर बाप युरीन हो रेजोल्युशन फाटीं घेवचो Honorable, आता जालें रे Honorable, सर सो is already Chief Minister has already spoken. Honorable member, is it your pleasure? गॅरंटी सारकी जावपा जाय दुसरी गॅरंटी न्हू तुका खबर आहा खंयची गॅरंटी सारकी जावपा जाय गॅरंटी बिकॉज based on the Chief Minister's assurance that this day will be celebrated, I withdraw my motion. Put it to the vote. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution number 3, Shri Alish Lawrence. Speaker, sir, the House strongly recommends government enact a legislation to make it obligatory, mandatory for landlords, property owners to submit details of the tenants for police verification prior to renting out premises, coupled with provisions for levying substantial penalties to ensure strict compliance. Speaker, sir,
I would like to, One moment. sorry? You finished placing the resolution? Yeah, Yeah. The resolution is before the House. because sir, after so many incidents, like the incident of the latest murder of senior citizen Suarez at Kandoli, and so many cases, it is extremely necessary. And in our constituency also too, I have requested the police to check each and every house, everywhere, wherever there are tenants. Tenants म्हणले एक दोग जाण भशेन आसताय, migrants आसताय आनी गोंयकारूय आसताय. गोंयकार आहाय तांकां don't trouble them to give all Aadhaar card and all that. गोंयकार आहाय तांकां. तांगे एक पाट नांव register जालें आनी election card आहा बारीक आहा, because ते मागीर सगळ्यांक त्रास करूंक लागताय. All migrants जे आहाय, जे रावताय तांकां, आतां कितें जालां आहा, they come to Goa, they commit some crime and they go. There is no chance of verifying. So verify करता आसतना on the thumb impression, you can check in any other state if he has a criminal record. Now the intelligence is so high, the intelligence पडे आहा तें हितू जालो आहा, a basic, sometimes a basic name of the person, बरें correct name मेळ्ळें जाल्यार तेगे criminal record सारको computerचेर येता. So it is necessary that, it is required that and mandatory that they should verify. Although there is a rule and everybody does it, but there are a lot who have not done it. Till today, there exists, I think, you correct me if I am wrong, even 25% of the people must have not done the verification. Let's suppose 75% of them. But this 25% is very vulnerable, म्हणजे ते crime करू शकता. तेक लागून both the district collectors, panchayats, now owners of the property, सगळ्यांक should be held responsible. The administration should be held responsible. Administration, tenka, you must see that they are accountable for it. If it is not done, you have to penalize them. You have to bring a legislation which will, be very strict. Because what will happen if we don't start verifying these people, and by mistake, somebody is there, in the vicinity, all senior citizens, everything, they come with a criminal mind. A person comes to do a crime, and if he can escape this route, he watches the places and he robs. Dacoities, thefts, वाढलो हा एकलागोन. There are organized crimes, organized gangs which come, operate, commit a crime and go back. But where they stay is very important. Not only Bari Garani, just chain snatcher rahle they were staying in posh area. Bungalow rautale, they were paying 15,000 rent. Just imagine, chain snatchers gang alote. Criminal records, and I was following up a case, and investigation hui paul te sarko itu pinpointedly I was watching. That we located, that the police, police located them in a posh area. You will be shocked to see gated entrance, security aha. Tidulya baison eta. Tenge kon verification kottalo, edole banglot kon verification kotta. Very rare thing verification datale. Compulsory job banai. Ani je once tenanted sampolo, panchayat and municipality धाडपा जाय. Baba माशे अगर आताय. Because sir, will you request them to keep quiet because I am getting disturbed. They are not getting disturbed. So now what has happened is, I would just, it is so necessary that they should be charged even for panchayat tax, municipality tax. Thanks, सगळ्यांक tax मारून जाय. तांकां एक म्हयना rent हा compulsory. जे भाड्यान दिताय तांकां. तें recover करपाक बऱ्या पडटलें. Because you never know who is given the flat for rent. Suddenly कोण दिता फ्लॅटान. आनी ते ओगडे कोताय, crime कोता न्हू येताय. Maybe 2-3 months they are there. But all this is very important. Even guest house mandatory जावपा जाय. Although it is mandatory, criminal action जावपा जाय for those who don't do it. मातशें भिरांत उरपाक. Procedure पर आहा तो हांवें सांगिलां, you have to safeguard the procedure. आतां चीफ मिनिस्टराक कॉम्प्लिमेंट करता हांव. कित्याक तेणें announcement केला की he will give 1 year jail term, the 1 month or 1 year, whatever, I don't know what exactly I remember. Landlord जे कोण verification नाय तांकां ते बिलान provision करता. सगळ्यांक provision कर. टॅक्स सारी कोनाय तांकांय provision कर. आनी स्टेट गव्हर्मेंटान म्हाका आतां once they identified, verify केलें जाल्यार आनी कितें सांपड जाल्यार तांकां कडेन धाडपाक आनी see that they go back and see that they don't come back. कितें जाल्यार एक mechanism करपाक. It is not possible. But see whether this can be done.
And I would request Chief Minister next session on comprehensive bill at AJ. It has to be in the form of a migrant population has reached a stage we were hardly 4 lakh, 5 lakh people in the state. We are going to 10 lakh and 11 lakhs. And the way the construction is coming, the way the things are happening, we will go to 20 lakhs. So we will be, the original goans will be hardly 7, 8 lakhs. And we will be 13 lakhs, 14 lakhs people who will be outsiders. So where we stand? So here strict korpak, maksada, it is very necessary. All verifications, sarke compulsory, and kon aha tenka kit action घेवपाचें हे बिलांत. I would request the Chief Minister, let the bill be comprehensive. Thank you, Speaker. Viresh Borkar. Speaker, sir, I stand to speak on resolution moved by Alex Lorenzo. Speaker, sir, खूब गरजेचें बिल म्हणटा जो आतां बाबान सांगला की आयज टेनंट व्हेरिफिकेशन सारकें जायना आनी ही खरी खबर आसा, खरी गजाल आसा. आमचे रिसंटली डिस्कशनूय जालें हेच्या बाबतींत आनी सीएमानूय एश्युरन्स दिल्लें आमी करतले म्हणून. बट म्हाका अशें दिसता की एक टास्क फोर्स हेका लागून आसची, जी टास्क फोर्सीन पुलीस इन्स्पेक्टर आसा, मामलेदाराचे जे अधिकारी जावं तलाटी आसा, जावं पंचायत सेक्रेटरी आसा, सरपंच आनी पंच मेंबर हांकां घेवन टास्क फोर्स तयार करपाचें आनी हेडेड बाय नॉर्थ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर वा सावथ गोवा डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर. कारण असो आसा, कारण हेजेर आयज सद्याक कशें आसा, नियंत्रण कोणाचेंच ना. कोण येता, कोण वयता, कोण रावता, कोण कितें करता, चोरयो करता, मर्डर करता, रेप करता, कोणाक कांय कळना. जेन्ना जाता तेन्नाच आमी बोवा घालता. सो अशें जावपाक जायना. सगल्यांची जी रिपोर्ट आसा हो रिपोर्ट आसपाक जाय. आतां आमच्या मतदारसंघांत बसून सेम सिच्युएशन जाता. कोण येता तेच कांयच कळना. आमी पंचायतीक सांगता, पंचायतीक बसून जे रजिस्ट्रेशन मागपाक वयता अश्यो घडणुके घडल्या की ते दिना. थोडे जाण दिवपाक सोदना. जो हांकां कांय हें ना म्हटल्यार आमी हें करिना म्हणटा, ते वयतले म्हणटा, 2 दिसां रावता वयता म्हणटा. सो अशें जावपाक जायना. स्पिकर सर, खंय ना खंय तेजेर नियंत्रण येवपाक जाय आनी म्हाका दिसता असलें कितें तरी आमी एक लेजिस्लेशन जावं कितें तरी आमी रूल हाडपाक जाय, टास्क फोर्स कितें तरी इम्प्लिमेंट करपाक जाय, जे करून कंट्रोल उरतलो. आतां कंट्रोल कांय जायना. तो जो सांगता आयज खुबशे मायग्रंट येता, इन्फ्लक्स वाडत चल्लेलो आसा, हें आमी कितलो तेंप जालो सांगता. आनी ताका लागून आमी पोगो बिल, पर्सन ऑफ गोवन अर्जंट बिल हें इंट्रोड्यूस केल्लें. हें तुमी सरकारान तरी घेवंक ना, पण हांव तो सांगतालो तशें हेच्या पयलू आमी सांगलां, हेच्या फुडेंय सांगतले. नियंत्रण समज आमी धरना जाल्यार गोंयकार उरपाचें ना, गोंयकार सोंपतले आनी खंय ना खंय आमकां नियंत्रण धरचें पडटलें. कारण अशें आसा की कोण येता, सेल्फ डिक्लेरेशन, हें पयलू आमी सांगलेलें, सेल्फ डिक्लेरेशन करता, इलेक्शना कार्ड करता, आधार कार्ड, रेशन कार्ड सगळें करता आनी मागीर मतां हांगा मारता. मतां मारली म्हणटा तांकां रायट येयलो. जशें तेणें सांगलें 8 लाख उरतले, 5 लाख उरतले, 2 लाख उरतले, वॉट एवर इट इज, ते कमी जायत रावतले. गोंयकार कमी जातले, भायले वाडत चलतले. ही सत्य परिस्थिती आसा आनी म्हाका दिसता हेजेर नियंत्रण हाडपाक कितें तरी लेजिस्लेशन जावपाक जाय. जशें तेंच्यांनी सांगलां, कोणूय येतलो हांगा आनी वोटींग मारतलो अशें जावपाक जायना. फाल्यां हांगा आमदार बसून बसले पळय, ते भायले येवन हांगा आमदार बसतले. आतां ती परिस्थिती जावना, ही फुडें जातली. सो जे रेजोल्युशन तेंच्यांनी घातलेलें आसा, म्हाका दिसता पूर्णपणे हें बरें रेजोल्युशन आसा आनी हें रेजोल्युशन पास जावपाक जाय. सीएमानूय म्हाका दिसता हेच्या बाबतींत चिंतपाक जाय. आनी जो कोण येता तो कामा खातीर येता, आनी कित्याक ना, वोटींग मारपाक येना, तें काम करपाचें आनी आपणाच्या गांवांत वचपाचो. थँक्यू स्पीकर. Delilah Lobo. Speaker, sir, I'm here to speak on the resolution laid by my colleague Lorenzo. It's a very good resolution, very good move. आमचे शोली कॉन्स्टिट्युएन्सीनी हे भाड्या करून खूब दिल्ले आहा. And as said by Viresh Borkar, at 2 places these tenants, the owners, तेणी टेनंट व्हेरिफिकेशन फॉर्म दिवंक जाय. एक म्हणटा ते पंचायतीक आनी एक म्हणटा ते पुलिसांक. सो द बेस्ट आय वूड गिव यू अ सोल्युशन. द बेस्ट वूड बी पुलिसांक घरांनी भोंवपाचें. दॅट वूड बी व्हेरी टिडियस वर्क. इन्स्टेड ऑफ दॅट द पुलीस इन्स्पेक्टर comes in the panchayat sarpanch calls the meeting of the entire body, panchayat body, and the police inspector along with the panchayat body or the municipality, whatever it is, within 15 days, because the panchayat member is a person who knows who has rented out in and out of that ward. So he'll be the best person to guide the PI concerned. बाबा ह्या घरान हेणे रेंटाक दिल्ले आहा म्हणून. आनी
within 15 days this can be done. Within another 15 days he can give the details of all the people who have given the rooms on rent, and that's how the details can go to the PI concerned. I think this would be another way of looking at it and preventing thefts and other illegalities happening. Thank you very much, sir. Kedar Naik. स्पीकर सर, आमचे कोलीग श्री एलेक्सो लॉरेन्सो हिने प्रायवेट मेंबर रेजोल्यूशन हाडला, हेजेर हांव उलोवपाक उबो रावला. केन्नाय क्रायम जाता म्हाका दिसता आमी पयली बोट पुलिसां कडेन दाखयतात, पूण म्हाका दिसता गरज आसा की जेन्ना हे भायले लोक येवन आमच्या गांवांनी आमच्या जे गांवकार आसा ते रूम जे आसा ते रेंटाक दिता, तेंची रिस्पॉन्सिबिलिटी जाता की तेंच्यांनी कोण आयलो काय ते व्हेरिफिकेशन फॉर्म पंचायतीक आनी पुलिसांक दिवपाचें. आनी एवरी टायम ते पुलीस जावं पंचायत चॅक करूंक शकना. जर कोण आयलो आनी आयज तो घरांतल्यान म्हणजे रूम सोडून दुसरो जर नवो कोण रावपाक आयलो जाल्यार ते रूम रेंटाक कोण दिता ओनर, म्हाका दिसता तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसपाक जाय. आमी एवरी टायम कितें करता, कितें क्रायम जालो आनी कितें जालें काय आमी पुलिसांक हात दाखयता, पूण एज अ रिस्पॉन्सिबल सिटीजन म्हाका दिसता इक्वली आमची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसा की आमी हे कोण नवो रुमान कोण रावपाक आयलो काय आमी ते व्हेरिफिकेशन फॉर्म दिवपाक जाय. आनी म्हाका दिसता एक कितें तरी कायदो हाडपाचो गरज आसा की एक विदीन 2 days or 4 days वॉट एवर टायम, स्टिप्युलेटेड टायम, तो जर ओनर ऑफ द रूम ते व्हरून व्हेरिफिकेशन फॉर्म दिना जाल्यार ताका कितें तरी फायन जावं ताका कितें तरी एक स्पेशल हें आसपाक जाय, फायन पडपाक जाय. सो म्हाका दिसता हे सगळें करता आसतना एक आमी तें लक्षांत घेवचें की आमी रिस्पॉन्सिबल सिटीजन म्हणून आमचोय हें जाता की आमी ते टायम टू टायम व्हेरिफिकेशन फॉर्म जे आसता ते व्हरून पुलिसाक सबमीट करपाचें. थँक्यू. Yolas Toikar. स्पीकर सर, जे टेनंट व्हेरिफिकेशन जावपा जाय ते आमी खुबदां पळयता की तशें जायना. कारण आमच्या सालसेटीन स्पेशल म्हाज्या नावेली मतदारसंघान लोक पयशे मेळटा म्हणून रूम काडटा इलिगली, आनी ह्या जे कोण लेबर लोक आसता अशा लोकांक रेंटेड दिता. आनी स्पीकर सर कितें जाता, सांजच्या टायमार आमच्या गोंयान सोरो सवाय आनी ते रस्त्याचेरूच सोरो पिता, ते गँग करून उबे आसता आनी तितून खुबशे क्रायम घडटा. आनी त्या खातीर हे जे लोक आसा जे कोण रूम तांकां भाड्याक दिता ते व्हेरिफिकेशन जावपाकूच जाय, पूण तांकां कोण तरी एक विटनेस आसपाक जाय. फाल्यां साकून तो क्रायम करून जर गोंय सोडून गेलो जाल्यार ताका सोदून हाडपाक जाय खातीर इजी पडटलें. त्या खातीर हेंय आमच्या मुख्यमंत्र्यान लक्षांत हाडून हेजे कितें तरी एक कायदो हाडचो अशें हांव मागतां. Nilesh Kabral. I rise to speak on the resolution moved by my colleague Shri Alexio Lorenzo. Speaker sir, I think Honorable CM has been very perfect in his answer yesterday, where he has said that the law he intends to bring is to see that everybody who stays in rented rooms or who comes to Goa, like in the hotels in the past, you could just write your name, sign and you could enter. But compulsory now you have to give a proof of identity, either your Aadhaar card or election card or a passport, so that it is recorded. They remove a print, keep it, because they are accountable. They are accountable that, yes, that if something happens, that if they are not got, they are arrested. On a similar line, Speaker sir, the rooms, je bhadyak dita, whether they are legal, illegal, I will not speak on that. But I think accountability has to be there, and every person who has given his or her room on rent has to be responsible to take all this within a period of few days. Ani na jala, Speaker sir, they should be fined or they should be imprisonment. This is, I think, rule of the law. I mean, kite tari karpak jay, so that sincerely te jawpak jay. Nal ami poita ki every time we speak, ani he fude vasna. I think CM is very well assured. He knows that he is going to do, and I am sure that he will find a solution. Ani teje khatir jo goshti karpak jay, CM ani karche. Kiत्याक आज आमी पळयता की खूब कडेन खुबशे गोष्टी आमचे गोंयकाराचे म्हणजे खंय तरी प्रॉपर्टी जावं ओ मर्डर जावं नाल्यार आनी कितें जावं हें मागीर ट्रेस जायना स्पीकर सर. आनी तेजे खातीर हे टेनन्सी जे आसा जशें CMन सांगला PWD लास्ट टायम आसतना
जे टेनंटेड रूम आसा आनी उदक जेन्ना यूज करता तांकां एक रूमा फाटल्यान 300 रुपया लायल्या सो दॅट इट कम्स टू बिकॉज इट इज अ कमर्शियल यूज 5,000 रुपया 10,000 रुपया 6,000 रुपया 3,000 रुपया रेंट घेता आनी ताका कांयच हें करना केन्ना केन्ना एग्रीमेंटूय करना स्पीकर सर कित्याक एग्रीमेंट करना आसतना लोक रावता आय थिंक एवरीथींग हॅज टू बी प्रोसेस एग्रीमेंट करपाक जाय इट शूड हॅव प्रॉपर सगळें बायंडींग आसपाक जाय बिकॉज कितें जाता सर इट इज अ लॉस टू रेवेन्यू ऑफ द म्युनिसिपालिटी आनी पंचायत ऑल्सो कित्याक एक म्हयन्याचें भाडें तांकां दिवपाक जाय सो हे सगळें करता तेन्ना वॉट एवर रिजन्स मेन मुद्दो जो आसा that we should see that the security of the people of Goa and Goans is protected by taking this into action. So Honorable CM म्हाका काल सांगलेलें आसा and I'm sure that he will do just for this. Thank you. Cruz Silva. Because a private member resolution, Sri Alex Lorenson move केला हांव सपोर्ट करता आनी वेरी इम्पॉर्टंट रेजोल्युशन कित्याक आतां ह्यो केसीस ह्यो टॅनंट सगळे विलेजीन जाल्ल्या पयलीं कोण जालें टॅनंट एक रूम काडून दितालो आतां आमचे विलेजी आमी चोयलो एकूय प्लॉट कितलेशे रूम काडून दिले आय आनी वर्स्ट थिंग जाल्लें कितें दिसाचो कोण दिसती पडना रातचे 9 जालें म्हणटा ते रुमान दिसती पण सकाळीं 6 जाता म्हणटा तीं कोण आसना सो कोण येता कोण वयता कोणाक खबर आसना हांव म्हाका हें रेजोल्युशन पास करचें Anton Was. स्पीकर सर हांव सपोर्ट करता जे प्रायवेट रेजोल्युशन बील आमचे कलिगान हाडला इलेक्शन रिजनल स्पीकर सर जे टेनंट जे व्हेरिफिकेशन जे आमचे करतालीं कॉन्स्टिट्युन्सीन जावपाक जाय कित्याक आमचे जी मेजर जी आमचे IDC जी वेर्ना आसा तशेंच सांकवाडे वेर्ना IDC आसा हांगासर आनी जुवारीनगर जे तो आमचो आवटसायडर जाय तो आमचो लोक आसा हांगासर आमकां भरपूर प्रॉब्लम जाता कित्याक हें व्हेरिफिकेशन मास जावपाक जाय कित्याक हे सगळे जे आमचे पंच जावं सरपंच हाका घेवन जे पुलिशेक घेवन हें व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय कित्याक हांगासर जायते गँग रेप जावं बाकीचे कितें क्रायम बी जाता हांव मागतां जाता तितले बेगीन हें व्हेरिफिकेशन काल हांव 2 दिसां पयलीं हांव जुवारीनगर आउटपोस्टार गेल्लो आनी तेन्ना आउटपोस्टार वचून हांवें पुलिशेक विचारलें व्हेरिफिकेशन तुमी करता काय म्हणून तो म्हणपाक लागलो आमी करता पूण तेन्नाच 2 जाण कोण व्हेरिफिकेशनाक येयल्लीं ती म्हणपाक लागली येता म्हूण जावपाक जाय न्हू घरा कडेन वचोन तिका व्हेरिफिकेशन जावपाक जाय आनी हें करून दिवचें म्हणून हांव मागतां थँक्यू Praveen Aligar. स्पीकर सर जे आयज आमच्या कलिकान अलेक्स आनी प्रायवेट रेजोल्युशन मांडलेलें आसा कारण खूब बरें आसा आनी खूब बरें दिसता कित्याक आयज जे पेडण्या सारके गांवांत खुबशे आमचे लेबर्स रावतात जाल्यार हांवेनूय बी हें केल्लें कितें पुलिसांकूय त्या टायमार जे लेबर्स आहा पळय तेंचे व्हेरीफाय करचे आनी तांकां कार्ड करचें म्हणून ताका लागून म्हाका दिसता जे पळय पंचायतीकूय कॉन्फिडन्सान घेवन आनी तशेंच मेंबर्स तांकां कॉन्फिडन्सान घेवन कित्याक हें काम करपाची खूब गरज आहा कित्याक हालींच एकदां आमच्या पेडण्यानूय इन्सिडंट जाल्लो आमचो एक बरो भाव ताका मर्डर केल्ली तेची अशेंच भायले लेबर येवन ते लोकांच्या हितून रावन मागीर आमच्या सगळे पेडण्याचे आमचे ड्रायव्हर्स आनी तेंच्यांनी ताका धरून कसो तरी दिलो पूण अशें इन्सिडंट फुडें घडचें न्हू ताका लागून हांव हे रेजोल्युशनाक सपोर्ट करता आनी जाता तितली बरी एक्शन घेवची हेजी थँक्यू Shri Rudolph Fernandez. Because ऑनरेबल MLA रिजनल तेणें बरें बरें हे रेजोल्युशन जे हाडलेलें आहा तेजेर म्हाका थोडेंच उलोवपाचें आहा जे टॅनंट जेन्ना आमच्या घरांनी रावपाक येता आमचे लोक गोंयचे सादे लोक आनीक चडशे आमचे गोंयान भाड्याक दोता आनी जियेता थोडे लोक फकत तेजेरूच जियेता आनी जाता कितें जेन्ना एक टॅनंट येता रावपाक तेंच्या घरांनी ते जे एग्रीमेंट कोता एक पाट कसोय एग्रीमेंट कोता आनी मागीर 11 मंथ्साचो कोता आनी मागीर कितें जाता ते मागीर भायर सरपाक त्रास कोता आनी आमचे लोक त्रासान पडटा ताका लागून गोवोरमेंटान कितें एक स्ट्रिक्ट कायदो काडूंक जावो की जेन्ना एक मनीस एकल्या कडेन एग्रीमेंट कोता आनी 11 म्हयने तो रावता आनी जावं ताका नाका ओनरान रावलोलो जाल्यार ताका काडपाक गोवोरमेंटान स्ट्रिक्ट कायदो हाडूंक जावो एक जावं कलेक्टराक जावं कोणाक इनवॉल्व करून ताका आनी चान्स पडोवंक ना कोर्टान हो स्टे हाड आनी तूं जाणा जेन्ना कोर्टान गेले जाल्यार 20 वर्सां केस चलता आनी आमचे लोक त्रासान पडोवंक ना ताका लागून इम्पॉर्टंट एक कायदो असो जावंक जावो
की एक फॉर्मेट आसूंक जाय, एक एग्रीमेंट करपाचें फॉर्मेट. ते फॉर्मेटा प्रमाणे जेन्ना एका भावा कडेन ते एग्रीमेंट केलो आनी फाल्यां दुसऱ्या भावान ताका सांगलो राव, ज्या मनशा कडेन एग्रीमेंट केला त्याच मनशाचें आयकोपाचें आनी ताका काडपाचो आनी ताका टायम बा दिवप ना. अशें भायल्या गांवांत दुसरे कडेन अशें चलता. जेन्ना भाड्याक रावता लोक फ्रिली भाड्याक दिता. आतां हिंगासर लोक भिता भाड्याक दवरपाक. तेंची फ्लॅटां आसता, थोडे आपल्याची ओन फ्लॅटां भाड्याक दिवन स्वाय भितर भोंवता. आपणाक एक पाट हुमटीनी बार रावता लोक थोडे पयशे नासलेल्या कारणाक लागून. ताका लागून असले मनीस आमचे त्रासान पडलेल्या गोंयान. हे सगल्याक अशें गोंयान आख्खे खूब कडेन हें घडटा. ते घडोवंक दिवं उपकारना. एक फॉर्मेट रेडी करपाचें गोवमेंटान हें मातशें सिरियस घेवंक जाय CMांनी. आनीक हे आमच्या लोकांक सगल्यांक सांबाळूंक जाय. थँक्यू स्पीकर. Honorable Chief Minister. स्पीकर सर, बाब एलेक्स रेजिनाल्ड हांणी जो रेजोल्युशन ह्या हावजा मुखाचेर दवरला ताचेर बरेच जाण उलयले आनी बऱ्याच जाणांनी म्हणजे आपल्या घरांत रुमांक भाड्याक दवरल्या उपरांत ज्यो समस्या क्रिएट जाता त्यो वेगवेगळ्यो आसा. ताचेर सगळ्या जाणांनी वेगवेगळे विशय मांडले. हो प्रॉब्लेम त्याय फॅमिलीक जावं शकता, शेजाराच्या फॅमिलीक जावं शकता आनी इन लॉंग रन तो स्टेटी गांवाक आनी परत आसा तसो डिस्ट्रिक्ट आनी स्टेटीकूय जावपाक शकता. पण ताकाच लागून स्पीकर सर, एक्चुअली खरें म्हटल्यार डिस्ट्रिक्ट कलेक्टर हॅव प्रोमुलगेटेड द नोटिफिकेशन अंडर द सेक्शन 163 ऑफ द भारतीय नागरिक सुरक्षा संहिता जी नवीन 2023 BNSS either section of 144 of the CRPC to make the mandatory on a landlord to provide the details of the tenant and who are occupying these premises. Further, under 223 of the Bharatiya Nyay Sanhita 2023, section 188 of IPC, there is a punitive action for non-adherence to the promulgative provided, and the complaint is made by an authority and who is promulgated to this notification. पण हे सगळें जाल्या उपरांत सुद्दां स्पीकर सर आमच्या लक्षान आयलां की लोकांक कितले जरी म्हटले आसत जाल्यार लोक रजिस्ट्रेशन करून घेयना. जो मनीस आसा तेजे आपल्या कडेन प्रूफ कांयच दवरून घेयना. तो खंयसून आयला हेंय पळयना. फाटल्या दिसांनी व्हेरीफाय करता आसतना म्हणजे वेगवेगळ्यो स्लम्स, वेगवेगळ्यो बस्ती हें करता आसतना थोड्या जाणां कडेन कांयच ID प्रूफ मेळोंक नाशिल्लो. ताज्या उपरांत मागीर तेंच्यांनी आपले ID प्रूफ प्रोवायड केले. पुलीस टायम टू टायम हे व्हेरिफिकेशन करपा खातीर सेक्शन 144 लावचें पडटा आनी सेक्शन 144 लावन मागीर तांचे टेनंट व्हेरिफिकेशन करचें पडटा. म्हणजे कलेक्टराक पयलीं ऑर्डर काडची पडटा आनी कलेक्टरान ऑर्डर काडल्या उपरांत त्या कंप्लिटली त्या डिस्ट्रिक्टान व्हेरिफिकेशन सुरवात जाता. आनी व्हेरिफिकेशन सुरवात जाल्या उपरांत परत मागीर 144 ऑर्डर कित्याक काडला किंवा एकदां जर ती मिस जाली जाल्यार परत तेंचें व्हेरिफिकेशन करूंक मेळना कायद्यान. ह्यो सगळ्यो गजाली आसा. हे सगळें कन्सिडर्ड करून म्हणजे गव्हर्मेंट इज कमिंग अप वीथ द बील, द गोवा व्हेरिफिकेशन ऑफ द टेनंट बील 2024 वीच इज प्रेजेंटली अंडर द एग्जामिनेशन सुरू आसा आनी कमिंग असेंब्लीकूच आमी तें बील इंट्रोड्यूस करता. जेणे करून तितून एक 2-3 क्लॉजूय घातलेले ते हांवें डिलीट करपा. म्हणजे लोकांक भंय आसचो, फायन पडटली हेजी तितकी ताकीद आसची. म्हणजे गोंयकार तो भितर पडत जाल्यार परत आमकांच कितें म्हणूंक म्हणून ताका एक ना कोणूय वगीत दवरलो जाल्यार 10,000 रुपया तरी फायन पडोंक जाय. बेस्ट व्हेरिफिकेशनाक कांयच ना, सिंपल. कोणाक जर दवरूंक जाय जाल्यार ताकाच सांगतो तूं पुलीस स्टेशनाचेर चल, तुजो व्हेरिफिकेशन रिपोर्ट थंय दी आनी एक कॉपी घेवन आपल्याक यो. पुलीस व्हेरिफिकेशन फॉर्म भरतले आनी ताजीच झेरॉक्स मारून दितले. ते हाडून जर सिंपली आमकां त्या टेनंट म्हणजे घर मालका कडेन जर दिली जाल्यार सुद्दां डॅट इज इनफ. मागीर तेच्यान दवरूं येता कारण तो पुलीस व्हेरीफायड आसा म्हणून. तें दवरलें जाल्यार एट इज अ सेफ्टी. वी आर ऑल्सो म्हणजे हांवें पयर सांगलें तशें लेबर कार्ड इश्यू करपाकूय सुरू केला. आमी विजिटर कनेक्ट सर्कलो हें करपाकूय सुरवात करता जेणे करून एक विजिलन्स जें आसा पळय न्ही हें सगळें अशा पद्दतीन म्हणजे ट्युरिस्ट म्हणून कोण हांगा येता, लेबर म्हणून कोण येता, थोडे जाण चोरपाक म्हणून येतात. म्हणजे ठरोवन आमी पळयता की गोंयांत तशें सुशेगाद आसा म्हणूनय थोडे जाण ह्याच विचारांनी हांगासर येवपाक शकता. हे सगळे विचार करून कारण डे टू डे मायग्रंट लेबर फोर्स हो गोंयांत खूब मोठ्या प्रमाणांत वाडटा. कारणां वेगवेगळीं आहा, त्या कारणान हांव वचना कारण आमी जर पळयत सगळ्यांक खबर आसा की कित्याक येतात आनी कशा पद्दतीन येता हें खबर आहा. बट ताजेरूय ओवरकम करपा खातीर आमी काम करपाक जाय. गव्हर्मेंट आपल्या लेवलाचेर स्किल्ड मॅनपावर किंवा आमी जाका म्हणटा की आमी काम कशें म्हणजे वर्क कल्चर कसो डेवलॉप जावचो
गोंयचे भुरगे कशा पद्दतीन, कारण शेवटी ह्या इंडस्ट्री आनी बाकीच्यांनी जर त्या पद्दतीत कामाक गोंयचे भुरगे गेले जाल्यार ऑटोमॅटिकली भायले. म्हणून टुरिजमान सुद्दां गोंयचे भुरगे येवपाक जाय म्हणून आमी नवीन हॉस्पिटॅलिटी सॅक्टर ITआयत इंट्रोड्यूस केलो. पयलीं सगळ्या हॉटेलांनी जर मॅक्झिमम पळयत जाल्यार सगळे म्हणजे नॉर्थ इस्ट सायडींतले भुरगे खूब मोठ्या प्रमाणात कामाक येताले. दॅट इज एक्चुली द व्हायट कॉलर जॉब. तसो पळोवं, इट इज नॉट अ लेबर ओरिएंटेड वर्क. त्या कामाक सुद्दां आतां आमी हॉस्पिटॅलिटी ITआय इन हॉस्पिटॅलिटी नवीन कोर्स इंट्रोड्यूस केला. 6 म्हयने फक्त थेरी 10वी शिकलेल्या भुरग्यांच्यान सुद्दां वचूं येता. 6 म्हयने ताका ट्रेनींग दितले हॉटेलांनी आनी दे एंगेज 100%. तांच्यांनी म्हटलां की सगळे भुरगे जितके ट्रेन जाता तितक्या भुरग्यांक आमीच एब्जॉर्ब करून घेता विथ गूड सॅलरी. ते अशे वेगवेगळे प्रयत्न स्पीकर सर आमच्या कडल्यान सुरू आसा. बट वी आर कमींग अप विथ अ बील. हें सगळें जरी म्हटलें जाल्यार हो बील जें आसा पळय न्ही, हेजी गरज आसा. हे आमी हाडटा. दीस इज अ हाय टायम. कारण हाज्या फुडें आनी अशा पद्दतीचे आमकां चड मोठ्या प्रमाणांत जे येता ते व्हेरीफायड जावनूच दवरचे पडटले. म्हणजे गोवा व्हेरिफिकेशन ऑफ द टॅनंट बील 2024 आमी इंट्रोड्यूस करता. हें कन्सिडर करून म्हाका दिसता बाब एलेक्स रेजिनाल्ड हाणें फाटीं घेवचो, जेणे करून आमी ताका इंट्रोड्यूस करता. Honorable member, is it your pleasure to withdraw the resolution? लागलो उलय तूं जालो येयलो. Because, sir, with the assurance given by the Honorable Chief Minister that he will bring a very comprehensive bill and taking everybody into confidence and looking after the interest of the state and the people, I may be permitted to withdraw the resolution. The question is that leave be granted to withdraw the resolution. Those in favor may say aye. Yes. Those against may say no. The ayes have it. The ayes have it. The resolution is withdrawn. Resolution number 4, Shri Vijay Sardesai may move the resolution. Speaker sir, the House unanimously resolves to urge the government that in the interest of promoting football at the local level, the government relax, simplify and expedite the procedures and processes for renewal of registered societies of over 60 football associations who have been given a deadline of up to August 2024 to renew their registrations or else face derecognition, and also to expedite the registration of new football associations that are pending with the Register of Societies. The resolution is before the House. Speaker sir, I stand before you to address a matter of significant concern that threatens the fabric of our beloved state. Football म्हणतो आमचो स्टेट स्पोर्ट आनी गोंयांत 60 फुटबॉल क्लब्स आर फेसिंग द ग्रीम prospect of derecognition by the Goa Football Association due to challenges in complying with the Societies Registration Act 1860. Speaker sir, हे फक्त क्लबांकूच थ्रेटन जायना, पूण फुटबॉल कम्युनिटी जी एक वायब्रंट आसा, which is the source of our pride and unity of our state, that is also threatened. Football, Speaker sir, Goyan फक्त sport नी, it is a way of life. And the current mandate by the Goa Football Association and the Sports Authority of Goa for all football clubs to register under the Societies Registration Act may be well intentioned, but has created substantial hurdles for many clubs. Speaker sir, एक क्लबांक आतां डिफिकल्टी येता कित्याक तें एक्सटेन्सिव डॉक्युमेंटेशन आसा आनी ताजे खातीर which includes audit details, election records, minutes of annual general body meetings. So हें जर सगळें पळयलें जाल्यार खूब क्लबांनी they have expressed their frustration over delay and technical scrutiny by the registrar of societies. आनीक कोंत अशें की 65 clubs are facing derecognition and they will be unable to organize tournaments or hire referees affiliated with the GFA, thereby threatening their existence. Speaker sir, GFA president and statement काढला की football clubs failing to register will face problems. We are urging football clubs to register. There is no deadline. We have requested everyone that all clubs who are associated with the All India Football Federation and GFA should register under the Societies Registration Act and Sports Authority of Goa. This is compulsory. Speaker sir, gravity of this mandate is clear. 3 महिन्याचे extension दिला आसतलें. No fixed deadline had been announced, but clubs are in uncertainty. GFA दिला मरे ते. Ah? GFA दिला, गोवा फुटबॉल असोसिएशनान सांगला. आणि स्पोर्ट्स ऑथॉरिटी.
सो गव्हर्मेंट येता आय थिंक द लॉ मिनिस्टर इज ऑल्सो अवेर 40 क्लब ताका मेळिल्ले आहा हे पेपरार हांवें वाचलां. लेट मी कंप्लीट. स्पीकर सर, तांणी मेमोरेंडम लॉ मिनिस्टराकूय दिलां, हें हांवें पेपरार वाचिल्लें आहा. GFA कडेन 180 क्लब आहात आनी तातूंत एक 20 सुमार टेम्पररी स्टेटसाचे आहा, पूण हे एफेक्ट दोगांकूय परमनंट आनी टेम्पररी लोकांक एफेक्ट जाता. स्पीकर सर, फुटबॉलाक गोंयांत व्हडली लेगसी आहा आनी वी शूड नॉट अलाव इट टू बी जिओपायडायज्ड. सो द मेजर्स लायक एक स्पेशल एसिस्टंट सेल म्हळ्यार रजिस्ट्रार ऑफ सोसायटीजान एक एसिस्टंट सेल करचें which is dedicated to helping them in the registration and renewal. एक temporary relaxation of stringent documentation हें जावचें, awareness and training program जावचो, extension of deadline officially extend करची आनी सरकाराचें डायरेक्ट इंटरवेंशन आसचें म्हणून हांवें हो हांगा हाडिल्लो आहा. स्पीकर सर, गोंयांत फुटबॉल क्लब म्हणटी दे आर नॉट जस्ट इन्स्टिट्यूशन्स, दे आर द हार्टबीट ऑफ अवर कम्युनिटीज. स्पीकर सर, म्हजे कडेन अशें हें आहा की GFA जें आहा, GFAनूच पयलीं आपलें रिन्यू करूं ना. फ्रॉम 1977 till 2018 they themselves had not renewed their registration. So how can they give deadlines to their members? This is a common man's issue. So तांकां अशें दिसता की do they have the powers to give us deadlines when they themselves have not this thing. सो स्पीकर सर, फुटबॉल म्हणटा तें म्हाका दिसता फुटबॉलाक तुमी भर दिवंक जाय. हांव म्हणना तुमी दिना म्हणून, पूण भर दिवंक जाय आनी गोवा दीस फुटबॉल क्लब्स आर द नर्सरीज बाय वीच यू कॅन गेट टॅलंट. आनी क्लब डिरिकॉग्निशन म्हणटा तो एक फियर आहा. स्पोर्ट्स मिनिस्टरूय हांगा आसा म्हणटकच सोशल सेक्युरिटी ऑफ दीस फुटबॉल प्लेयर्स इज ऑल्सो इम्पॉर्टंट. आय एम जस्ट गोईंग असायड बिकॉज यू वर डिस्कसींग विथ द चीफ मिनिस्टर. स्पीकर सर, जॉब्स आनी पेन्शन आज जो कोण फुटबॉलान वता ताका दिसूंक जाय की बाबा आपूण फुटबॉलान वचून करतलो कितें, फुडार कितें आहा आपल्याक. फाल्यां जर ताका इफ यू इन्सेंटिवायज फुटबॉल देन ओन्ली फुटबॉल वील रिमेन अलायव. स्पीकर सर, हांव जाणा यू वील से दॅट आय एम डिविएटिंग. ना पॉयंट असो आहा, हें डिविएशन कित्याक करता तें सांग तुका. पयर नॅशनल गेम्साक तुज्या मंत्र्यान सांगलें की ताणें पयशे घाल्या म्हणून एडवर्टायज करपाक नॅशनल गेम. गोंयचो स्टेट स्पोर्ट फुटबॉल क्लब आर फेसिंग डिरिकॉग्निशन. तुजो जर एक मंत्र्या कडेन इतले पयशे आहात थंय घालपाक, जाल्यार फुटबॉलाचेर ते पयशे घाल म्हणटा हांव. आय डोंट मायंड दॅट यू वॉन्ट टू गिव वन क्लब. आय एम नॉट फायंडींग ताजे भितर राजकारण करपाक हांव येवंक ना हांगा. पूण एकूच तुका सांगूंक सोदता की तुमचेय पयशे फुटबॉलाक खूब देणे आहा, तुमी दिवपाचे आहा ते तुमी दिवंक ना. तो वेगळो विशय रे. अरे वेगळो विशय तो स्पोर्ट्साक काडटा हांव, स्पोर्ट्साक काडटलोच हांव. बट ओवरऑल फिलींग इज गोंयच्या फुटबॉलाचेर जे निश्ठेन आमी उलयतात ती आमची अस्मिताय जाता. जितलो ओपिनियन पोल तितलो फुटबॉल. सो आमचो कितें गिली दांडा हें न्ही, हो कबड्डी आमी गोंयकार फामाद न्ही. फुटबॉल इज अवर स्टेट स्पोर्ट अँड टील इट इज अवर स्टेट स्पोर्ट इट इज माय रायट टू स्पीक ऑन दीस अँड प्रेस फॉर दीस. स्पीकर सर, दर क्लब डिरिकॉग्नायज जाता म्हणून तांकां भंय दिसता आनी ते पेपरार येता आनी हांव ते रेज करचें पडटा जाल्यार समथींग इज रॉंग. इमिजिएट सो यू ऑल शूड हॅव गिवन असिस्टन्स टू देम. This is not a yesterday's news. This is a news I have read 2 months in the papers and then moved this resolution. This resolution just doesn't come like this overnight. It comes after a lot of thought to it also, Speaker sir. So हांव मागतां की ते क्लबांक हॅरेस जावचें न्ही, सरकाराचें इंटरवेंशन आसचें. आतां मुखेलमंत्र्याकूय इशू समजला. So declare that you all will assist them, help them in ways that I have suggested. Thank you, Speaker sir. Shri Viresh Burkar. Speaker sir, I stand to support the resolution moved by MLA Vijay Sardesai. Speaker sir, सर एकूच मिनिट. स्पीकर सर, ते फक्त रजिस्ट्रेशन जे तो म्हणटा पळय न्ही तितक्याचेरूच उलोवपाक लाय, बाकीच्या स्पोर्ट्साच्या डिमांडाक उलोवपाक लाय. कांयच म्हणलें ना. जो रजिस्ट्रेशनचो पार्ट आहा पळय न्ही तितकोच उलय म्हणून सर. बरें. स्पीकर सर, जो रजिस्ट्रेशनाचो पार्ट आसा, आतां फुटबॉल आमचो स्टेट स्पोर्ट्स आसा आनी फुटबॉल आमचो सिंबलूय आसा. सो फुटबॉल खंय ना खंय राखपाक जाय. म्हाका दिसना की सरकार ह्या फुटबॉलाचेर राखपाक सोदता, हेंकां काबार करपाक सोदता काय कितें. फुटबॉल जे प्लेयर आसा, फुटबॉल क्लब्स आसा, काबार करपाक सोदता काय कितें. कित्याक जेन्ना म्हणल्यार फुटबॉलाक खुबसो प्राधान्य दिवपाक जाय, खंय ना खंय आमी फाटीं उरता. आनी तेकाच लागून स्पीकर सर
स्पीकर सर हांव सांग स्पीकर सर मातशें तांकां उठोनाका म्हूण सांगू स्पीकर सर He has made a statement that सरकार फुटबॉल काबार करूंक सोदता. Resolution is before the house about registration. उलयता मरे, तूं I am also part of बटन football. माराक Speaker, मागीर उलय मरे तुजें sir. I am also discussion part of football. I am part हांवूय of खेळटा a तूंय professional खेळटा team. सीएमूय That is खेळटा not the way to speak. सगळे खेळटा Honorable member, मिनिस्टरूय खेळटा honorable member, Yes, sir. please Ah, speak related sir. to the resolution. Do not Speaker, waste the sir. time of the स्पीकर house. सर सर आमचो ऑनरेबल मेंबर निलेश काब्राल जो उलयलो पळय न्ही इट इज ट्रू ताका सांगता एक्सपंज कर सरकार खंयसरूच फुटबॉल काबार करूंक सोदिना ते एक्सपंज करात कित्याक सांगता वगीत खंयच्या खंय वयतलो स्टेटमेंट तूं कशा सांगता पळय तेणी विशय मांडला रजिस्ट्रेशनाचो रजिस्ट्रेशन बी कोणाचे आयक सांगता परत हांव क्लबांचे हांवें वाचला रजिस्ट्रेशन हांवें वाचला 60 क्लब आसा 60 क्लबांचे रजिस्ट्रेशन आनी तितून Renew आमचे करून मतदारसंघ म्हटला स्पीकर सर आमच्या society कडल्यान. मतदारसंघाचे क्लब आसा तितून म्हाका खबर आसा विशय कितें आसा तो स्पीकर सर हे अशें घुवणोवन स्पीकर सर अशें घुवणोवन हें करपाक सांगू नाका म्हाका खबर आसा हांवें विशय वाचला स्पीकर सर हांव बेश्टो विशय मांड. स्पीकर सर हांव म्हणटा कितें की जेन्ना आमचे क्लब्स आसा आयज क्लब तुमी पळयता आसतले क्लबांची हालत सामकी वायट जाल्ली आसा खूब वायट जाल्ली आसा आनी ताकाच लागून हांवें म्हटलां की बाबा त्या क्लबांक सपोर्ट मेळोवपाक जाय आयज अशें स्पीकर सर क्लबांक सपोर्ट मेळोवपाक जाय आनी जें रजिस्ट्रेशन आसा हें टायमली जावपाक जाय आनी ताका लागून खंय ना खंय आमकां जे क्लब जे आसा तांकां सपोर्ट मेळोंक जाय आतां जशें हे सांगता काबार करता काबार करना हे दॅट इज अ डिफरंट सेक्शन बट तो सेक्शन कित्याक लागून लागता मेन लागता तो म्हणजे क्लबांक खंय ना खंय फंड दिवपाक जाय क्लबांक फंड एलोकेट करपाक जाय आयज 60 क्लब Honorable member, Honorable Speaker, honorable Speaker, this is member, not relevant to the resolution about giving funds to clubs. honorable minister. We are discussing only registration. Please speak about So you don't bring registration. funds No, to this is clubs. the point. No, this is not a point. This is not about the irrelevant. fund. You speak about the registration. बरें स्पीकर सर जसो आमच्या आमदारान सांगलें आनी ताणें चडशें एक्सप्लेन केल्लें आसा की जे क्लब आसा तांकां फास्ट ट्रॅक खंय तरी रजिस्ट्रेशन करपाक लागून प्रोसिजर जावपाक जाय आनी तेंच रेजोल्युशन म्हाका दिसता हें पास करपाक जाय सीएमान जावं मिनिस्टरान हितून दखल घेवपाक जाय देव बरें करूं Alicia Lawrence. सर हांव कांय उलयना फकत रजिस्ट्रेशनाचे एकू पॉयंट जस्ट वन पॉयंट इज एके पाटी दोन क्लबूच आनी एकल्यातान रजिस्टर करतात सडनली कोण चोग एकठांय जाता आनी क्लब रजिस्टर करतात सोसायटी एक्टाचेर सो दॅट फॅक्टर हॅज टू बी जस्ट जस्ट टेकन केअर दॅट्स ऑल ओनली वन पॉयंट Cruz Silva. स्पीकर सर प्रायवेट मेंबर रेजोल्युशन मूव केलो जे आमचे विजय सरदेसायन हांव सपोर्ट करता स्पीकर सर जे आमचे फुटबॉल क्लब आहाय जाय ते पोन्ने क्लब ते आनी जे क्लबां मेंबर्स आहाय ते तांकां पेमेंट आसना ते सोशल वर्क करता फुटबॉलाच्या मोगान करताय सो जायते पाटी कडेन ते फॉर्मेलिटी करपाक पावलो न्हय आनी तेंचे क्लब आज रेजिस्टर्ड जालो नासता परत रिन्युवल जालो नासता सो हांव मागता गोवोरमेंटा लागीं एक सिंगल विंडो करचो हे क्लबां रेजिस्ट्रेशन फॉर्मेलिटीज करपाक आनी जरी तो तेंचे डॉक्युमेंट कितें चुकल्या जाल्यार वन टायम एक्झॅम्पशन दिवचें एक्झॅम्पशन जावन तेंचे रेजिस्टर करचें हेजे मुखार ते स्ट्रिक्टली ते फॉलो करतले थँक्यू Just, Speaker sir, I would like to add, I understand that the registration under the Societies Registration Act is made compulsory and later they need to register with the Sports Authority of Goa. Okay, so Speaker sir, the deadline provided, I believe if you could extend it or Speaker sir, je non-registered clubs hai to re-register जावपाक आणि जे if there is a submitted application already then for registration under the Societies Act, it may be deemed for as registration for a temporary period. If you can look at it because you know what football means to Goans. Speaker sir, with permission of my colleagues, I'm not going to go into a very detailed answer, but I will briefly cover all the points you have mentioned. In the first place, registration of societies and renewals are governed under the Societies Registration Act of 1860. The state on its own does not have the powers to amend this act. The act stipulates many conditions for renewal of the registrations. It is sad to inform this House that till date we do not have a single application for renewal pending with the notaries or with the sub-registrar or the registrar of the district. Not a single application. My colleague, Mr. Vijay Sardesai, has rightly said
that a delegation met me around 3-4 months ago. We've had a meeting with the authorities of the law department, under whom the notaries come or the registrars come. We tried to explain to them our limitations. We also assured them that whatever cooperation is required from the government side will be given, because we are as sensitive to football as you all are. Unfortunately, there's been no one forthcoming. As far as this time ban that is, time limit that has been put in place, it is not the government of Goa, it is the Goa Football Association. However, I promise on behalf of all in this house to speak to the GFA and seek an extension to this time limit. I would request all my colleagues in this house, if there are clubs in your areas that seek renewal, please ask them to apply, and whatever support is required from the government within the stipulated rules will be given to them immediately. Let speaker respond. Okay, can I request the honourable member to withdraw his resolution? मान्य आमदार विजय सरदेसाई तुम्ही विड्रॉ करतात? मंत्र्यान सांगलां की आपल्या मनान डेलिगेशन आयिल्लें. ताजे मागीर मंत्र्यान हें सांगलां की कांय एप्लिकेशनां पेंडींग ना म्हणून आपल्या मनान. मंत्र्यान ते डेलिगेशनाक कॉन्टॅक्ट केलो परतो? केल्लो बी? तूं चॅक केला? मंत्र्याचें काम न्ही तें. आयिल्लें डेलिगेशन. ते ताकाय वळखतात, ते म्हाकाय वळखतात, आनी आमी थंयचेच ते सगळे लोक. हय, रजिस्टरा कडेन कांयच एप्लिकेशन पेंडींग ना. 40 क्लबांचें एक डेलिगेशन ताका मेळ्ळें. ताणें थंय चॅक केलें, ताणें एक आन्सर अशें दिलां की आपल्या कडेन कांय पेंडींग ना. आतां जे कोण मनीस आयले ते ताजे वळखीचे, ते कांय जगा भायले न्ही. सो ताका ताणें कॉन्टॅक्ट बी केले काय म्हणून की बाबा तुमी न्हिदल्या काय तुमी. No. I have contacted the people some of the people who came, not all the 40. Yeah. So what they saying? They are sleeping. What else to say? Anyway, we'll try to awaken them. You also try to awaken them, and we'll do it for the sake of football. कितें म्हणटा शाहजान? He also has to do. मिनिस्टर ऑफ स्पोर्ट्स, तुवें करूंक जाय तें काम तुजें तें. हें फुटबॉल जागोवपाचें काम तुजें. स्पीकर सर, थँक्यू. हें करता, हांव विड्रॉ करता. ओके. होय जागयतलो, आमी सगळे जागोवया तांकां न्हिदल्या जाल्यार. तो सुदीनूय न्हिदिल्लो टाक जावपाचो मातसो. प्रश्न असो आसा, थाराव फाटी घेवपाक अनुमती दिवची काय कितें? जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें, जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें. हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें, थाराव फाटी घेतलो. वेजी वेगस ना, एबसेंट आसा. फुडें वचया आमी. 24-25 वर्सां खातीर सकयल दिल्ल्या अर्थसंख्या अनुदान मागण्यो. पयली भासाभास आनी मतदान. दुसरो दीस. आमी आतां ह्याच्या दिसाच्यो अनुदानीत मागण्यो एकत्रीतपणान घेवया. नुस्तें वेवसाय मंत्र्यान मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 सभाघरांत म्हाका मांडच्यो. मंत्री. Speaker sir, on recommendation of the Honorable Governor, I would like to move the demand number 59, 65, 64, 66 for passing. मागण्यो सभागृहा मुखार आसात. सकयल दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 2 संबंधीत मागण्यो सर्वश्री श्री आमदार युरिया लेमाव, आमदार क्रूज सिल्वा, आमदार वेंझी वेगस, आमदार श्री विजय सरदेसाई, आमदार श्री कार्लोस फेरेरा आणि आमदार श्री विरेश बोरकार हांणी आपल्यो कपात सुचोवण्यो मांडच्यो. Speaker sir, I would like to move cut motions listed against my name in the circulated list number 2. Yes. Next. Speaker sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 2. Speaker sir, I would like to move the court motion listed against my name in the circulated list number 2. Honourable Speaker, I would like to move the cut motion listed against my name in circulated list number 2. Next. Sir, I would like to move the cut motions listed against my name in the circulated list number 2. कपात सुचोवण्यो सभागृहा मुखार आसात. सभात करूया, चर्चा करूया. म्हाका चर्चेक म्हाका दिसता माननीय मुख्यमंत्री तुमकां सत्ताधारी कितली वेळ जाय?
रुलिंगा कितले वेळ जाय रुलिंगा कितले वेळ नॉट मोर दॅन 30 मिनिट्स. 30 मिनटां भितर सगळे एका मिनटान उलयतले. 30 मिनटां. हय ती 20 मिनटां म्हण. शेरीचा काय ना प्रॉब्लेम बरें चलता. अरे ऑपोजिशन सायडी कितले वेळ जाय आतां बरें चलत म्हणटा ऑपोजिशन सायडी कितले वेळ जाय कांय सदांच भाशेन हांवें दिलंय तेंच न्हू. सदांच भशेन म्हणजे आतां दादतले मरे नाल्या सदांच भशेन कर. हय आज फॅक्ट आतां डिमांड न्ही रे. तुझे 30 मिनटान जाले आमचे आनी कितें एक देड हां चला स्टार्ट करा कोण करता रोखडे करूया. विरेश. निळकंठ आमचो विरेश बाब. फकत निळकंठाक डायरेक्टर ते सेक्रेटरी बी म्हणजे उलय तांचे कडेन ते लजेन घालता तुका आनी तूं मागीर तांचे खातीर कितें डिफेंड करता. श्रीमती जेनिफर मनसरात. एका मिनटान सगळे जाण आमचे वांगडा चड वेळ उलोवचे ना. एक दोन मिनिट. Let them, he's taken his name. हां एक जस्ट 1 मिनिट कट कोण करता क्रुसिलो कालू सर. Honorable Speaker, I rise to stand in support of my cut motions in respect of demand numbers 59, 65 and 66 and oppose the demands. Honorable Speaker, आमी केन्ना उलयतात तेन्ना आमचे infrastructure is a foundation of any department. And infrastructure बरें आसा तेन्ना आमकां केन्ना problem ना because you can give good service. Honorable Speaker, I want to point out the first thing is that in respect of our veterinary hospital which is in Tonka Miramar, Panjim, I want to just show this, I will just pass this out. I've sent one copy for Speaker, one for Chief Minister and one for the Minister. Honorable Chief Minister, I would like you just to see this. Michael, I just want you to see this in Dalda Tuka. Dalda dile, 4 dile, 3 dile. This is the condition of the veterinary hospital which is in Tonka. So I think it is within your domain to make sure that you miss. Otherwise, could ke padle jale local damage zatla. Some people may die also with this thing. Yeah. Honorable Speaker, we don't have an animal mobile medical ambulance. This is a need of the hour because there is a accident आणि आमचे सुणे ओनाल्या गाय कितें रस्त्यार आहा जाल्यार तांकां ambulance जाय पडटा. There is a mobile medical ambulance which is available outside Goa. In other states केलो आसात. So I would recommend that we should have this because otherwise you cannot effectively function with your department if you don't have these facilities given for these animals which meet with these accidents or require to be hospitalized. There was a helpline which was also made, which was supposed to be available 24/7. Initially, the helpline, आमचे board आशिल्लो meeting तेन्ना सांगलोले की आता एक from 8 o'clock to 5 o'clock timing दिले, 10 to 5, and then even now that is not functioning, and it should have been 24/7 because you can't say that animals will get hurt or you need a helpline only between certain timings. They don't have timing, we can't have timing even if we are sick. We come to rehabilitation centers which are needed in the veterinary dispensaries or in the hospital. Sometimes you have to keep these animals there under observation. Suppose you do a surgery, you can't send them off. So a rehabilitation center for these injured animals, like an inpatient section for them, if that can be made by the government, that will improve the system for them. As far as neutering is concerned, sterilization muntatte, in the notification in the government gazette, official gazette
of 25th August 2022, when these rules, when the scheme was amended, Goa Small Animal Rescue Management Scheme 2014. Under paragraph 3, this is what the government has said. Presently, there is an exponential increase in the number of small animals in the state of Goa, amounting to more than 1,50,000. Again, 2022 ache. Small animals ache definition gaila means stray dogs and cats. So आता 1.5 lakh झाल्या 2022, surely ते वाढले आसतले. So therefore, if you are talking about neutering, sterilization, I think we need to move faster so that you can work with relief. I also want to make one comment. आमगे कोर्ज्या वयता आसतना आमगे पुला कोडे म्हाका सांगला एक हें आसा म्हूण थिंगा एक माजोर आहा आनी माजराक 3 पाटी स्टरलायझेशन केलां आनी सगळे पाटी स्टरलायझेशन कोतरी परत परत पिल्ल काडटा. सो इट इज व्हेरी फनी बट इट इज अ फॅक्ट. तेगे कान पासून काट करून हें केलां सामकें ल्हान केलें तेजे कान. So I don't know whether what medication is being done, what treatment, what is being done, because there has to be an effectiveness. माझी बेश्टे एक रिपोर्ट गायला आनी कोणा फारी केली म्हूण आनी केली म्हूण कसलो फायदो ना. This scheme itself, which has been notified by the government for animal rescue management scheme, fully implement zalna. Because if you implement it, I think what is done as per the Supreme Court directions, it will work in the long term. And you all are giving grants, but the grants must be available with speed because the grants na zele best promise ke liye kon ish na left for helping you. In Tonka, there's one thing I want to point out. They don't have proper facilities. Oxygen ache facility na, and they refer the dogs to other places. What is the scheme which the government is doing in this thing for neutering them? Kita tumhi ek scheme kadla. In practicality kit kottat tumhi. I aikla kenna ek kit accident zal jalyar your helpline look from your helpline number they are calling NGOs. They are not doing anything. They are calling NGOs and asking NGOs, please help us to take them. Please help us to take them to your shelters. And NGOs cannot do so much because they have their own limitations, they have their own space constraints. So I would request that the government should call, I think that board meeting, last time gelo te mage upran board meeting zalna, Animal Welfare Board. So I think that we should work on this so that it is not you or me, it is just that everyone should work together to finding a viable solution which will be in interest of the state. I'm obliged. Next. Shrimati Jennifer Bansarat. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motions placed for today. Speaker sir, first I would like to thank the Honourable Minister for increasing the sanctioned amount towards sterilization of dogs from 975 to 1,800 and also for including payments towards sterilization of cats for the first time at rupees 1,000. Speaker sir, in addition to this, there is a need to enhance the amount that is paid to the rescue of dogs for NGOs. Now, I'm talking specifically about PAWS. So currently, the amount that is paid to them is 2,500. That is for dogs who are injured and dogs who are unwell or dogs who have maggots. So they are picked up and they are placed at PAWS. Now, the amount that is paid to them is 10% of that 2,500. Which includes like X-rays and surgeries and medications. And sometimes the dog has to be kept there for a certain amount of time to recover. So from what I have heard from PAWS is that this amount is insufficient. The Honourable Minister may like to check on this and increase it if he feels that if PAWS is doing a good job, then if he feels like he can increase that amount so they can, cater to a whole lot of constituencies. So right now they are doing Talegaon and Santa Cruz, Mauritius, Goa Vela. So I think they are a little overloaded.
And also, the files take about sometimes 8 to 10 months to clear. You may please check on that and correct me if I'm wrong, because this is the information that I've got from PAWS. So according to the NGOs and how much they handle, maybe you could consider increasing that amount. And another point is upgradation of the Tonka Veterinary Hospital. I think I brought up the same issue for the last session. Minister, may please look into it. I also would like to make a demand for a mobile squad for North Goa and South Goa, which would be equipped with one vehicle, maybe one doctor, and trained dog catchers, because right now Goa has no trained dog catchers. Most of them are from out. So this can would subsequently help with sterilization of dogs. In terms of size, Goa is quite a small place, so I think this can be done very judiciously. If, especially the sterilization, I think it should start from one village and then to carry on to the next village, because there are always these dogs which are on the periphery which do not get caught and sterilized. There's also one more demand that I would like to make. If the government could consider bringing an incinerator, because there's a lot of times when people have, if it's okay if you have a pet dog and you have a place, your own place, you can bury the dog. But there are lots of instances where there are dogs or even cattle which are dead on the road. There is no place to bury them. I would also like to, I mean, if there's place for a burial ground, it would be good. But for hygienic disposal of animals, you could think of an incinerator. And also, there's an option for having a mobile incinerator, which can actually move around. I can give you the number and the address of the person who makes this. It's in Bombay. So I think that would help a lot. Even for people who have pet dogs but no place to bury them, it could be disposed of in a very hygienic manner. Coming to fisheries, I would request the Honorable Minister, there is an amount of petrol subsidy which has not been released for the year 2022. That is for Tiswadi. So Minister may kindly look in this, and this comes under the ST category. And also in addition, the petrol subsidy for the year 2023 is also yet to be released. Minister may kindly consider the same. Thank you, Speaker. Yes. Sir. Dr. Janaka Shetty. Kedar Naik, yes. Kedar Naik. Speaker, sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion placed in the House. Demand number 66. Speaker, sir, एक important issue हांव आमच्या हावजान मांडूंक सोदतां. आमचे जे बोटीकार भाव आसा जे फिशींग बोटी चलयता आनी ते फिशींग बोटी चलोवपाक लागून जे त्रास त्या लोकांक जाता ते आमकां खबर आसा. एक इम्पॉर्टंट इशू की वेट सबसिडी, डिझलाचेर हेज्या पयलीं वेट सबसिडी मेळटाली आनी ही स्कीम आमचे ऑनरेबल एक्स चीफ मिनिस्टर श्री मनोहर भाईन ही स्कीम हाडलेली स्पेशली टू सपोर्ट द फिशींग इंडस्ट्री. आनी म्हाका दिसता तेन्नाच्यान ह्या फिशींग इंडस्ट्रीक एक आदार कसो मेळटालो. स्पिकर सर, जेन्ना कोणूय एक बोट आपली भायर धाडटा तेन्ना म्हाका दिसता हेजो मेजर कॉस्ट जो आसा हे डिझल जावन आसता. म्हणजे 60% जर 10 रुपया बोट धाडपाक भायर जाय जाल्यार 6 रुपया डिझल हेजो खर्च जाता. आनी उरलेले सॅलरीज, मेंटेनन्स, आयज, फूड हे सगळें धरून 40% जाता. आनी स्पिकर सर, जर एक बोट भायर गेली आनी बोटीचो आसता हो असो रिस्की बिझनस आसता की सदांच त्या बोटीक कॅच मेळना. आनी जर एक बोट भायर गेली आनी जर ती बोट एम्प्टी आयली जाल्यार जे सादारण बोटीकार आसा हेका बोट परती डिझल घालून भायर धाडपाकूय त्रास जाता. सो हेका लागून ही स्पेशल स्कीम म्हाका दिसता आमचे देन चीफ मिनिस्टर मनोहर भाई पर्रीकरान ही स्कीम हाडलेली. जेन्नाच्यान ही स्कीम बंद जाल्या तेन्नाच्यान आमच्या बोटकार भावांक भरपूर त्रास जाता. आनी ही स्कीम रिएम्बर्समेंट फक्त म्हणजे सबसिडी न्ही, वेट जो आमी डिझल घेता आनी वेट जो आमी फारीक करता, पार्ट ऑफ दॅट वेट हें आसा जो अमावंट आसा हो पार्ट ऑफ दॅट अमावंट इज गिवन बॅक टू द फिशरीज हे आमचे नुस्तेकार भावांक. सो हे इम्पॉर्टंट एक गजाल आसा, कंटिन्युअसली आमी मानत आसा, हेजेर गरज आसा
की ही वेट सबसिडी जी आसा आमकां परती हाडपाची गरज आसा आनी जर आमी फिशींग इंडस्ट्री आमी बूश करतले जाल्यार इम्पॉर्टंट ही आमकां ही जी स्कीम आसा ही कंटिन्यू करची पडटली. आमचे नेबरींग स्टेट आसा कर्नाटका सारके स्टेट आसा हे सुद्दां डिझल सबसिडी दिता म्हणजे नॉट रिएम्बर्समेंट पूण डिझल सबसिडी आपल्या बोटीकारांक हे नुस्त्याचो धंदो प्रमोट करपाक लागून दिता आनी ताका लागून हांव ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की हेजेर तेंच्यांनी लक्ष घालचें आनी जाता तितले बेगीन ही वेट रिएम्बर्समेंट जी स्कीम आसा ही परतून सुरवात करची. तशेंच स्पिकर सर आमचे जेटीज ज्यो आसा म्हाका दिसता हे जेटी गरज आसा की ड्रेजींग करपाची. चडशे जेटी आसा जेन्ना बोटी लागता लो टायड जेन्ना आसता बोटी तेंकता आनी लो टायड आसता तेन्ना बोटी जेटीर हाडपाक मेळना. सो ड्रेजींग करपाची फॉर एग्जाम्पल मालीम जेटीरूय त्या आमच्या भावांक भरपूर त्रास जाता. सो हेजेरूय मातशें लक्ष घालपाची गरज आसा. स्पिकर सर एक एप आमकां डेवलप जर केलो जेन्ना स्ट्रॉम आसा जेन्ना बॅड वेदर आसा चॉपी सी आमी म्हणटा जेन्ना बोटी डीप सीन वेंचर करूंक जायना तेन्ना एक एप काडपाची गरज आसा की इंडिविज्युअल ओनर्स जे आसता बोटीकार तेंच्या हेजेर एक एडवान्स मॅसेज वचची की बोट 30 सेकंडांनी घेता बोट भायर चडच्या पयलीं एक मॅसेज वचची तांकां. स्पिकर सर आनीक थोडेशे म्हाका दिसता मॉडर्न टॅक्नॉलॉजी आमच्या जेटींचेर येवपाची गरज आसा. आफ्टर टुरिजम म्हाका दिसता फिशींग इंडस्ट्री एक अशी इंडस्ट्री की गोंयान भरपूर आमची इकॉनॉमी सपोर्ट करता. सो हेका लागून लेटस्ट टॅक्नॉलॉजी जी जेटीर आमी इंट्रोड्यूस करूंक शकता ही करपाची गरज आसा. स्पिकर सर आय वूड लायक टू कॉंग्रेच्युलेट ऑनरेबल फिशरीज मिनिस्टर फॉर अ ब्युटिफूल कॉन्सेप्ट ऑफ एक्वा फिश फेस्टिवल which has given a separate identity to the state of Goa. Fish Festival showcases the variety of fish and marine life which attracts many people, especially children, who earlier saw this species of fish only on the television and books. So was Honorable Minister novo concept सुरवात केला. हेका लागून हांव Honorable Ministerak congratulate करता आनी एवरी इयर हो बऱ्या तरेन आनीक तुमी सेलिब्रेट करचे आनीक लोकांचो उत्साह वाडोवपाचो इतलें सांगता म्हजी 2 उतरां खबर करता. देव बरें. श्री डॉक्टर जनगा शेट्टी. सर आज जो उबो रावल्लो आसा आजचे जे डिमांड आसा डिमांड नंबर 59, 65 आनी 66 ताका सपोर्ट करपाक आनी अपोज द कट मोशन. स्पिकर सर आमच्या गोंयचे जे आमची दिसाक जे आमकां दूद जाय म्हणजे म्हाका ते डिपार्टमेंटाच्या कडल्यान मेळ्ळेलो आसा रिपोर्ट की पर डे 4 लाख लिटर पर डे जाय आनी आमचे प्रोडक्शन जाता ते गोंयचे प्रोडक्शन जाता ते अरावंड 1,75,823. सो देर इज अ बीग गॅप. 4 लाख आमकां गरज आसा आनी 1,75,000 जाता. म्हजी मिनिस्टराक रिक्वेस्ट आसा हांव जाणा मिनिस्टर खूब भाशेन प्रयत्न करता डिपार्टमेंट प्रयत्न करता हो जो गॅप आसा तो कमी जावपाक जाय. आमचे मुख्यमंत्री सदांच म्हणटा स्वयंपूर्ण गोंय. जर स्वयंपूर्ण जातले जाल्यार प्रत्येक गोष्टीन ती भाजी आसूं दूद आसूं ही आमी गोंयच्या गोंयच प्रोड्यूस करून करपा जाय. हाचेर आमकां शिकपाची गरज आसा. आज जर तुमी पळयशात स्पिकर सर आमचे हे जे कोण हे गोरवां सांबाळटात जे भाव आसा आज दिसान दीस कमी जाल्ले आसा. म्हज्या साळ गांवांत एक नॅश्विन वेगस म्हणून आसलो तो दिसाक 250 ते 300 लिटर दूद करतालो. तांणी दुधाचो धंदोच बंद केलो कित्याक तर परवडना म्हणून. तुमचे डिपार्टमेंट इन्सेंटीव जे दिता तुमीच म्हाका जे रिप्लाय दिला ते अरावंड 30 कोटी वर्साक दिता. तुम्ही इन्सेंटीव 30 कोटी दितात खूब बरी गोष्ट आसा पूण ते टायमार गावना. हांव जाणा मिनिस्टरा कडेन एक दीस फायल दवरिना पण खंय तरी ती अडकता. ते शेतकरी भाव असतात आतां तांकां सांगतात ते कितें म्हणटात असेंब्ली टू असेंब्ली आमकां पयशे मेळटा. तुमी असेंब्लीन बोवाळ घालता जाल्यार फुडल्या 2 म्हयन्यान मेळटले. लास्ट तांकां आतां ऑक्टोबराच्या पासून तांकां अजून पयशे मेळोंक ना. सर तुमी मातशे पळयात भितर तुमच्या कडल्यान रावना हांव जाणा केन्ना केन्ना तांची ती रिसीव करची पडटा गोवा डेरीन पण कितें आसूं तुमी मंत्री आसात यू कॅन टेक अ एक्शन. तुमी नोडल ऑफिसर दवरात आनी तांकां जर आतां विचारशीत प्रॉब्लेम कितें ते म्हणटा प्रॉब्लेम कांय ना म्हणटा पयशेच दियात आमच्या टायमार. आमचो एक सरपंच आसा अडवलपालचो गजानन पालकर तो लास्ट 25 वर्सां हेचो दुधाचो धंदो करता. राती हांव ताच्या कडेन खूब वेळ उलयतालो. हांव म्हणटा तुका कितें दिसता रे लास्ट 25 वर्सान कितें वाडला बी. ना दोतोर आतां कोण धंदो करूंक पळयना. कित्याक पळयना प्रॉफिटेबल ना. पयलीं म्हणटालो तो आमकां 10 रुपया दिले कित्याक तुमच्या हॉस्पिटलान गेलो काय 10 रुपयाची सगळीं वखदां मेळटालीं. आतां ते म्हाका दिसता MRPच्या 50% पयशे घेतात. पयलीं म्हणटालो आमी सांगता ती वखदां दितालो. आतां कितें तरी चेंज केला म्हणून तेणी म्हाका नांवां सांगलें डॉक्टरान म्हाका नांवां लक्षांत येना.
म्हणजे हे बारीक बारीक गोष्टी तुम्ही जो गॅप आसा हो फील करच्या खातीर सगळ्या स्टेक होल्डरांक तुम्ही घेयात. हांव आमचे एक्स मुख्यमंत्री मनोहर भाईंचे हांव खरेंच अभिनंदन करता. तांच्यानी ती कामधेनू स्कीम हाडली. परत हांव अभिनंदन करता आमचे प्रेझेंट मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत, आमचे मंत्री निळकंठ हळर्णकारांचे. तांच्यांनी ती हे सुदारीत ती स्कीम सुदारीत केली. पण तरी तांकां ते स्किमीन कितें तरी प्रॉब्लेम गावता. म्हाका दिसता तो गोठो बांदपाक तुमकां परत ती जागा त्याच्या नांवार जायी नाल्यार कितें आनी कितें जाय. हे मातशे बारीक बारीक गोश्टी पळयात. एक सांगता, तुम्ही जर सर्वे करा डिपार्टमेंटान लास्ट 5 वर्सांत कितले भुरगे ह्या धंद्यान आयले. आणि एक लक्षात दवरा, ह्या जर 5-10 वर्सांत हे जर भुरगे कोण धंद्यान येवंक ना न्ही, हे तुमचे 1,75,000 जे दिसाक दूध तयार जाता तो हळूहळू नंबर कमी जायत वतलो. मार्क माय वर्ड. आता जे ह्या धंद्यान आसात ते कोण आसात? हांव गांवांनी भोंवता, हांव गांवांत रावता, म्हाज्या शेजाऱ्याक फाटल्यान फुटल्यान गोठे आजून आसात. हांव जर पळयलो आमच्या वाड्यार कोणूच ना, एकूय भुरगो ना. नाका म्हणटात दादान, दोतोर परवडना म्हणटात ते. म्हणजे सदांच इश्यू आसता. ताचेर मातशी तुमी स्टडी करात तुमी. हांव तुमकां कोणाक ब्लेम करना, बट फायंड आउट द रिजन फॉर दीस. आणि मागीर म्हणटात आमी एम्प्लॉयमेंट ना बी म्हणटात. कशें जातलें एम्प्लॉयमेंट? परवाच आमचो एक भाव, ताचे 12-24 म्हशी असले, तितले 12 ते पूर येयले न्ही शेनवार आयतार बाबडे गेले व्हांवान. सुधाकर कलांगुटकर म्हणून. आमी आमदार म्हणून पर्सनली कितले हेल्प करतले? तुमच्या डिपार्टमेंटान ताका मातशी, हांव सगळो रिपोर्ट बी करून दिला, डिपार्टमेंटान ताका बाबड्याक मातशी हेल्प करात. नाल्यार ताका कशें जातलें, ताचो आतां संवसार 12 म्हशी गेले म्हणजे संवसार ऑलमोस्ट ताचो हाचेर रस्त्यार आयिल्ल्या भशेन आसा. हे म्हाका दिसता मेन जो प्रॉब्लेम आसा जे तुमी फॉडर दितात ते हांकां, ते म्हाका दिसता ताचो कॉस्ट आनी ते दूद मेळटा हेतून म्हाका दिसता हें आसा डिफरन्स जाता. म्हणजे यू ऑल नो बेटर. हांव एकदम डिटेलान वचना कित्याक खूब लोक उलोवपाचे आसा. दुसरें एकूच सांगता, ते दीस आमी कुत्र्यांचेर उलयले, स्टरलायझेशन ऑफ कुत्रे. सो तांच्या खातीर हांव कितें म्हणटा, स्पेशली मायनींग बेल्ट एरिये मिनरल फावंडेशनाचो खूब हें आसा, MFGचो खूब फंड आसा. तो फंड युटिलायज करून जर तुमी एक परमनंट एन्युअल बर्थ कंट्रोल जर सेंटर घालशात जाल्यार खूब बरें जातलें. NGOज बाबडे बरें काम करता, पण ते कितें जाता त्यांच्या कामाचो तितलो इम्पॅक्ट दिसना. आनी लोकांक आमच्या आज खबर आसा, जो पर्यंत इम्पॅक्ट दिसना ते आमचे कांय आयकनात ते. सो त्या खातीर तो फंड जाता जाल्यार वापरात. म्हाका दिसता तुमच्या डिपार्टमेंटानूय खूब पोस्ट वेकंट आसात. अरावंड 20 वेटनरी ऑफिसर पोस्ट वेकंट आसात. ते यूज करात. म्हणजे ते जाता तितले बेगीन भरात, कित्याक तांकांय दे आर ऑल्सो गेटींग, द प्रेझेंट ऑफिसर्स आर ऑल्सो गेटींग आवर बर्डन. प्लस म्हाका दिसता तुमी लोकल बॉडीज, पंचायत, म्युनिसिपालिटीक फंड दितात स्ट्रे कॅटल मॅनेजमेंटाक. तांकां सांगात तो फंड जाता तितले कोण जी म्हणजे स्ट्रे कॅटल मॅनेज करतात तो तांकां पास ऑन करूंक सांगात. तुमचें सुपरविजन दवरात. समटायम म्हाका दिसता हे NGOज जेन्ना वतात लोकली म्हणजे हे करपाक, ते स्ट्रे कॅटल बी धरपाक, तेन्ना म्हाका दिसता लोकलय केन्ना त्रास करता जाल्यार तांकां पुलीस प्रोटेक्शन दिवपाचें. हांव सगळ्याचेर उलयना, म्हणजे बारीक बारीक गोश्टी सांगता, पण हे इम्पॉर्टंट आसा. नुस्तें एकूच सेकंड, नुस्त्याच्या हेतून सांगता. नुस्त्या खातीर नुस्तें आनी गोंय हे पॅरलल वता. नुस्तें ना जाल्यार आमकां जेवण चलना. सोमार म्हटल्यार व्हडलो टेन्शन येता. सो त्या खातीर हे नुस्तें जशें हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन जालें तशें फिश कॉर्पोरेशन करपाचें, सो दॅट एकदम सकयल्या मनशाक, गांवांतल्या मनशाक सुद्दां बरें नुस्तें मेळपाचें. आनी त्या खातीर एक कितें जातलें, तांकां आमी जर हॉर्टिकल्चर कॉर्पोरेशन फिश कॉर्पोरेशन कडेन जर आमी तांकां स्टॉल घालूंक दिले, आमच्या भुरग्यांक जॉब गावतले, लायसनायज प्रॉपरली जॉब गावतले, लोकांक नुस्तें बरें गावतलें. आनी हांव आयकलां की हे नुस्त्याच्या हेतून मोनोपोली आसा धंद्यान, ती कमी जातली. म्हाका मोनोपोली कमी जावपाचें चड इंटेन्शन ना. इंटेन्शन आसा आमच्या गांवांतल्या लोकांक बरें फ्रेश नुस्तें एट रिजनेबल रेट गावपाचें, सो दॅट आमकां सगळ्यांक नुस्तें मेळपाचें सगळ्यांची इच्छा आसा. आनी दुसरो जॉब क्रिएट करपाचें. थँक्यू. नेक्स्ट श्री संकल्प लोमणकर. Speaker sir, I rise to support the demand and oppose the cut motion listed for today. Speaker sir, speaking on demand number 66 fisheries. Speaker sir, आयज म्हज्या मुर्मगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन खुबशे प्रपोजल आमी डिपार्टमेंट फिशरीज डिपार्टमेंटाक दिल्लेले आसा. स्पेशली जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा, जे आमचे देस्तेरो बागान आनी बायणा
ह्या 2 जाग्याचेर आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंचे खुबशे प्रपोजल आमी आमच्या डिपार्टमेंटा कडेन दिलेले आनी मिनिस्टर इज अवेर. हांव म्हणटा कितें मिनिस्टरान सदांच आमकां कॉपरेट केल्लेलें आसा एंड ही हॅज बीन व्हेरी कायंड टू सपोर्ट अस. कित्याक जेन्ना जेन्ना आमी मिनिस्टरा कडेन आमचे डिमांड्स घातलेले आसा, प्रपोजल घातलेलो आसा, इमिजिएटली तेजे इन्स्पेक्शन जाल्लेलें आसा, तेजी सर्वे जाल्लेली आसा, तेंचे फिशरीज डायरेक्टर डिपार्टमेंटाचे डायरेक्टर येयलेले आसा, बाकीचे तेंचे ऑफिसर येवन ते सगळे प्रपोजल घेवन गेल्लेले आसा. तेज्या लागून हांव खरेंच तेंचे आभारी आसा. स्पिकर सर, आमचे जे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे जे इश्यू आसा जे बायणा बिचाचे जे देस्तेरो आनी बायणाचे फिशरमॅन हांगा कसलीच थंयसर फेसिलिटी ना ते फिशरमॅनाक. आमी प्रपोजल घातलेले आसा. आतां कितलीशी एवरी असेंब्लीक हांव हो विशय एवरी टायम मांडटा बट आजून पर्यंत तेजेर म्हाका सोल्युशन मेळ्ळें ना. कित्याक ते कन्स्ट्रक्शन ऑफ नेट बायंडींग शेड ही आजून पर्यंत थंयसर पेंडींग आसा. मागीर रॅम्प आसा मागलेलो, ऑक्शन हॉल, फिशींग लोडींग अनलोडींग पॉयंट, स्टोरेज रूम आनी ब्रेक वॉटर अशे खुबशे प्रपोजल घातलेले आसलेले बट आजून पर्यंत ते पेंडींग आसा. म्हाका दिसता खंय तरी म्हाका दिसता MPDचो रोल येता तेज्या लागून म्हाका दिसता फिशरीज डिपार्टमेंट मातसो थंयसर अडकून उरलेलो आसा. हांव मागता आमच्या मंत्र्या कडेन कितें तेंच्यांनी MPA वांगडा बसोन तेंची NOC घेवन कितें हे खंयच्या डिपार्टमेंटाक हे फिशरमॅन जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तांकां खंय तरी रिलीफ दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे स्पिकर सर हांव मुद्दाम सांगपाक सोदता हांगा हावजान रेग्युलरायझेशन ऑफ हावजीस ऑफ दीस ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा तेंचो धंदो करपाक लागून तेंची घरां आतां न्हू पयलींसून आसा ती बायणां आनी देस्तेरो हेंची ती रेग्युलरायज करपाक लागून हे सजेशन हांवें एवरी टायम मांडलेलें आसा. हेवूय हेजेर लक्ष दिवपाची गरज आसा. आमकां खबर आसा आमचो मिनिस्टर लास्ट टायम आमच्या मुर्मुगांव कॉन्स्टिट्युन्सीन 2-3दां येयलेलो आसा आनी एकदां आमचो युनियन मिनिस्टर फॉर फिशरीज येयलेलो रुपालाजी, तेज्या बरोबरूय आमचो मिनिस्टर सर निलकंठ हळर्णकर येयलेलो बरोबर जी बायणा बिचाचेर आनी देस्तेरो तेंच्यांनी स्वता पळयलेले आसा. आनी तेन्ना सुद्दां तेंचो विजीट आसलो तो 19 मे 2023 आनी तेन्ना सुद्दां तांकां प्रपोजल दिल्लो कितें हे जे आमचे डिमांड्स आसा ते मातशे खंयसर तरी आमचे फुलफील करचे कित्याक हे लॉंग पेंडींग डिमांड आसा, हे आतांचे डिमांड न्हू. त्याच प्रपोजल आमचो एक प्रपोजल आसलेलो मुर्मुगांवचो हे फिशरमॅनाक लागून स्ट्रीट सोलर लायट्स दिवचे म्हणून. हेज्या लागून इन्स्पेक्शन जालां, सर्वे जाल्लेली आसा बट आजुनूय ती पेंडींग आसा. आमचे सायडीच्यान आमी कॉर्डिनेट करीत आसता बट सर हांव मागता आमच्या मिनिस्टरा कडेन कितें ह्यो तरी बेगीनच्या बेगीन मातशें क्लियर करून दिवची म्हणून. स्पिकर सर, स्पिकींग ऑन डिमांड नंबर 66 सेम डिमांड ऑन फिशरीज हांव मुद्दाम हांगा हावजान नजरे काडून दवरपाक सोदता आनी आमच्या मिनिस्टराक सांगपाक सोदता देर इज नो इन्शुरन्स कवर फॉर कॅनोज, आउटबोर्ड मोटर्स एंड नेट फॉर द फिशरमॅन. जे मेन तेंची जी आमी पोनय म्हणटा, होडयो म्हणटा आनी जे मोटर ते आतां यूज करता आनी जे तेंची नेट आसता जेका आमी जाळ म्हणटा तांकां कितें फाल्यां सकाळी तुफान येयलें, तेंची बोट बुडली, मोटर बुडलो, कॅनो बुडले, तेंचे नेट बुडले जाल्यार हांकां इन्शुरन्स मेळना. हांकां खंय तरी फाल्यां सकाळी खंयसर नेट दवरलेले कडेन कोणान उजो लागलो, म्हाज्याच कॉन्स्टिट्युन्सीन जालें लास्ट टायम कितले एक चुकोन थंयसर उजो लागलो आनी तेजे आख्खे जाळ लासून गेले बट ताका कसलोच बेनिफीट मेळना कित्याक ते इन्शुरन्स कवर जायना. खंयचोच मनीस जो धंदो करता तो मुद्दाम आपली बोट काय बुडोवपाना, आपली जाळ काय वचून तो बुडोवपाना. सो हांव मागता गोवोरमेंटा कडेन हेंचेर हांकां इन्शुरन्स दिवपाची गरज आसा कित्याक हांकां जर इन्शुरन्स मेळना जाल्यार फाल्यां हांकां कसलो इन्सिडंट जाला हांकां कसलोच बेनिफीट मेळना. त्याच प्रमाणे मिनिस्टराचे नजरेक हाडपाक सोदता जे पयलीं जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसले तांकां पेट्रोल सबसिडी मेळटाली 50,000 मेळटाली, ती आतां खंय तरी कमी करून ती 30,000चेर हाडलेली आसा. हांव मागता ह्या हावजान कितें एटलिस्ट तेंचे बाबा 4,500 लिटर इयरली तांकां पेट्रोल दिवची, 4,500 लिटर्स इयरली तांकां दिवची. आनी त्याच प्रमाणे जी सबसिडी दिता पळय ती कशी पयलीं कशी दिताली, एवरी रेजिस्टर कॅनोक दिताले. जे कॅनोस रेजिस्टर आसा पळय तांकां सगल्यांक ती सबसिडी मेळटाली बट आतां तो कायदो चेंज करून एवरी फॅमिलीक मेळटा. म्हळ्यार फॅमिलीन दर एक 2 भाव आसा आनी तेंचे रेजिस्टर आसता जाल्यार ते दोनूय कॅनोवांक मेळना. एका फॅमिलीक म्हळ्यार एकट्याच मनशाक मेळटा, एकाच भावाक मेळटा. तशें ना करता एवरी कॅनो जी पयलीं चलताली तशी ही फॅसिलिटीज म्हाका दिसता दिवपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आसा जे म्हाज्या एरियेचे स्पेशली बायणा आनी देस्तेरोचे जे आमचे SPDA मार्केटान वयता, आमचो चॅरमॅन आसता हांगा SPDAचो बाब दाजी सालकर, तेजे कडेन हांवें हो विशय मांडलेलो. तो स्वता म्हाज्या ऑफिसान येयलेलो तेन्ना मिटींग सुद्दां घेतलेली. जे आमचे ते लोकल
जे नुस्तें धरून पोन्यान हाडटा आनी ते विकपाक एसपीडीए मार्केटान वयता. जेन्ना ते एसपीडीए मार्केटान वयता थंयसर जाल्यार तांकां थंयसर चार्जीस करता. आतां ते चार्जीस कशे करता, हे आतां कितें करता, थोडे जाण नुस्तें मारता, एक रिक्षा घेता, 4-5 जाण एकी कडेन येता आनी वयता. बट थंय गेल्या उपरांत एवरी मनशाक, आतां थंय एक रिक्षा गेली काय ते एक रिक्षाक चार्ज करूंक जाय. बट तशें ना, थंयसरले जे लोक कलेक्शन करपी आसा ते एवरी मनशाक 150 रुपया पर आवर घेता. म्हणजे एक मोशन कर. Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that duration of sitting of the House extended by 1 hour. Those in favor, aye. The motion is, those in favor, aye. Yes, those against say no. I say it, I say it. Motion is adopted. The duration of sitting of the House extended by 1 hour. स्पीकर सर, हे जे थंय लोक वयता पळय तांकां 150 रुपीज पर आवर चार्ज करता आनी बाकीचे जे लोक येता पळय थंयसर तांकां 300 रुपया पर डे चार्ज करता. सो हे थंयसर 4 वरां सर रावलेल्या एका मनशाक कांय ना म्हटल्यार 600 रुपया दिवचे पडटा आनी एका रिक्षान 4-5 जाण गेले जाल्यार 3000 रुपया भरचे पडटा. ते एका रिक्षाक घेवचे. हो प्रश्न मागलो आसा, हांव डिपार्टमेंटा कडेन सांगता आमच्या फिशरीज मिनिस्टराचे हेजेर लक्ष घालचें म्हणून. स्पीकर सर, म्हाज्या कलिगान ऑनरेबल MLA केदार नायकान हो विशय मांडलेलो आसा. हांव तेजे भितर चड डिटेलान वचना. बट हे देर इज अ नोटिफिकेशन बाय गव्हर्मेंट ऑन डिसकंटिन्युएशन ऑफ व्हॅल्यू एडेड टॅक्स बेस्ड सबसिडी ऑन AHD ऑयल कन्झम्पशन बाय फिशींग वेसल. ही खरीच परत म्हाका दिसता रिव्यू करपाची गरज आसा आनी सबसिडी स्टार्ट करपाची गरज आसा. त्याच प्रमाणे आमचे वास्को जो आमचो दाजीबाब तेजेर उलयतलो, जे आमची वास्कोची जेटी आसा ती खंय तरी रिपेर करून ती प्रायोरिटीचेर घेवपाची गरज आसा. कित्याक खरेंच तिजी परिस्थिती जी आसा पळय ती खरेंच बिकट परिस्थिती आसा. स्पीकर सर, स्पीकिंग ऑन डिमांड नंबर 65 हेजेर ऑलरेडी हांवें कॉलिंग अटेन्शन हाडिल्लें आसा, तेजेर हांव चड वचना. बट डॉग केअर शेल्टर, हांव वर्ड यूज करता, डॉग केअर शेल्टराची गरज आसा. आनी त्याच प्रमाणे जशें आमकां मंत्र्यान सांगलेलें की जे तेंचे आसा ते लोकल बॉडीसाची जबाबदारी आसा ती लोकल बॉडीचेर जबाबदारी ना दिता डायरेक्टली MOU जे आसा ते आमचे NGO वांगडा आनी एनिमल वेलफेअर ऑर्गनायझेशन आसा पळय तेंचे कडेन सायन अप करून ग्रँट्स इन एड डायरेक्टली तांकां दिवचे, जे लोक हे आमचे डॉग केअर शेल्टर केअर घेवंक शकतले. कित्याक आयज आमी पळयता तांकां जेवणाक लागून हे त्रास जाता, तांकां वखदाक लागून कितें ती खुबशी आमी पळयता कुत्री जी हे आसता रोगी जाल्लेली आसा, थोडी जाण बिमार आसता, तांकां खंय तरी आसरो दिवपाक लागून म्हाका दिसता हेजी गरज आसता. त्याच प्रमाणे हांव चड टायम घेयना कित्याक आनी खूब उलोवपाचें आसलेलें. हांव मागता आमचे ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन कितें हेजेर लक्ष दिवचें म्हणून. थँक्यू सर. श्री उल्हास वेकर. स्पीकर सर, डिमांडाक सपोर्ट करपाक उबो रावला, कट मोशनाक ओपोज करपाक. डिमांड नंबर 65 पशु संवर्धन आनी पशु चिकित्सा विभाग. स्पीकर सर, आमी पळयता जशें मनशाक जगपाचो हक्क आसा तसो जनावरांकूय जगपाचो हक्क आसा. आमी पळयता की स्ट्रे कॅटल्स जे रस्त्याचेर गोरवां आसता, केन्ना केन्ना तांकां गाडी तेंचेर मारता, एक्सिडेंट जाता, तेंचे पांय इंजर्ड जाता. आनी अशा जेन्ना आमकां कळटा तेन्ना आमी जेन्ना एनिमल हजबंडरीक जेन्ना आमी कळयता की तेंचे कडेन तशी एम्ब्युलन्स आसना तांकां येवन व्हरपाक, ही एम्ब्युलन्स दिवपाची गरज आसा. मिनिस्टर बरें काम करता पूण कांय सुदारणा मिनिस्टरान ह्या करपाची गरज आसा. एम्ब्युलन्स जर आसली जाल्यार आमी फोन मारल्या बरोबर ती गाडी आयली आनी तांकां घेवन गेले जाल्यार तांकां इंजर्ड जातकूर तांकां मेडिकल करचें पडटा, तांकां मेडिकल केअर करचें पडटा, तांकां पेन मेडिटेशन जावं ट्रिटींग वाउंड्स एंड सर्जरी अशे तरेचे जे तांकां उपाय करपाक जाय ते ह्या आमी एनिमल हजबंडरीन पळोवपाक मेळना. कारण आमच्या गोंयांत टोंका, आकय, म्हापसा, फोंडा आनी सनसोडा आमकां सनसोड हें कुर्तरी हितून पडटा तें आमकां लागता. जेन्ना आमी वयता तेन्ना इवनिंग आफ्टर 6 हें सनसोड ऑफीस बंद आसता. तेज्या उपरांत जर कोणाक कितें जालें जाल्यार आमी कोणाक फोन करतले अशे प्रश्न निर्माण जाता. त्याच प्रमाण आमी पळयता की मॉरड लँड्स ऑर ग्रॅझिंग लँड शूड बी आयडेंटिफायड अँड नोटिफाय in every panchayat as per the High Court Rajasthan guidelines. Such grazing land should not be converted nor to be sold as they come under community land. We must save this grazing land for well-being of cattle. आमकां हें दिश्टी पडना. पयलीं आमी पळयताले की गोरवां
अशी मळार चलपाक वयताली आनी ती बरी सेफ उरताली. आज ते मळां दिश्टी पडना, गोरवांक चरपाक मेळना आनी गोरवां सगळीं रस्त्याचेर येता. त्यामुळे बारीक बारीक एक्सिडंट जाता. लोकूय हे तेंचेर गाडी मोटरसायकल मारून लोकूय खूब जाण मेल्ले कडेन आसा. हें जावपा खातीर हांव मिनिस्टरा कडेन मागता की तेणी ह्या खातीर कितें तरी उपाय योजना करची म्हणून. थँक्यू स्पीकर सर. Yes, Sri Biman Shet. Speaker sir, I rise to support the demands and oppose the cut motion. Speaker sir, हांव सगळ्यात पयलीं आदले मुख्यमंत्री लेट मनोहर पर्रीकर बाईचे हांव आभार मानता, जेंच्यांनी काम धेनू स्कीम गोंयांत चालू केली. त्या टायमार स्पीकर सर खरोखरच एक आमच्या धनगर समाजाच्या आनी इतर समाजांतल्या लोकांक ही एक स्कीम वरदान अशी ठरलेली. पूण आयज स्पीकर सर थोडेशे जे अपग्रेडेशन इन रेट्स ऑफ वेरियस रेट्स ते म्हणजे खाद्याची रेट जी वाडलेली आसा ताका लागून स्पीकर सर हे धंदो चलोवप खूब डिफिकल्ट जाल्लें आसा. आमचे सगळे कलिकांनी आतां म्हटलेलें आसा जी कितें डिफिकल्टीज आसा त्यो सांगलेल्यो आसा. स्पीकर सर, ज्या प्रमाणे ही जर रेट कंपेरेटिवली जर दुधाची रेट वाडली जाल्यार ती थोडीशी रेट कंपेन्सेट जावन हो धंदो चलोवपाक खूब बरें जातलें. आयज स्पीकर सर जी खाणाची रेट वाडलेली आसा ती कंपेन्सेट करपाक लागून हांव ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता की आमच्या गोंयांत अशें खाद्य तयार करपाचे कारखाने खंय तरी आमचे जर हांगासर केले जेणे करून थोडीशी रेट कमी जाली खाद्य तयार करून जाल्यार आमकां ती थोड्या आमच्या फार्मरांक खूब बरी पडटली. तशेंच जे फॉडर जे तयार करता ते लार्ज स्केलान जर आमच्या हांगासर फॉडर तयार करून तेजी जर रेट एफिशियंटली कमी जाली जाल्यारूय स्पीकर सर आमच्या जे फार्मर्स आहा त्या भावांक आमकां खूब सफिशंटली हे काम करपाक मेळटलें. दुसरें सर, आमचे जे वेटरनरी सर्विसीस जे आतां प्रोवायड करपाक लागून आमकां ऑनरेबल मिनिस्टरान आनी ऑनरेबल सीएमान सांगलेलें आसा की जी वेटरनरी हॉस्पिटल हांगा मुळगांव जावपाक जाय तें बेगींतल्या बेगीन करपाक लागून हांव स्पीकर सर ऑनरेबल मिनिस्टरा कडेन मागता. हेजेर मातशें चडांत चड भर दिवन हांव सांगपाक सोदता स्पीकर सर की मयान एक व्हडली सगळ्यान गोंयांतली किंवा हांव म्हणटा देशांतली व्हडली गोशाळा आहा जी गोमंतक गो सेवा महासंघ ही संस्था चलयता आनी हिका जो त्रास जो लागता हे 4000 गायो आयज आमी पोसता मयान. 3 आमचे कडेन गोशाळा आसा आनी ह्यो 3य गोशाळा आपल्या एरियेन जी गोशाळेन पुराय गोंयची जी गोरवां हाडटा ती मागीर ती मोडकी आसूं तोडकी आसूं सगळ्या गोरवांक ते ट्रिटमेंट दिवपाचें काम करता. आतां ही वेटरनरी सर्विसीस जर आमकां बेगींतल्या बेगीन जर जाली जाल्यार आमकां त्या गोरवांक सांबाळपाक लागून खूब सोयिस्कर जातलें स्पीकर सर. तशेंच जे आमकां मानधन मेळटा गव्हर्मेंटाचें की ह्या गोरवांक खाद्य दिवपाक लागून तें खाद्य दिवपाचें मानधनूय वेळेर मेळचें जेणे करून सगळ्या गोरवांक बरी पोसपाक लागून बऱ्या कंडिशनान दवरपाक लागून ती आमकां मदत जातली. स्पीकर सर, चड वेळ न घेता डिमांड नंबर 59 उलोवपाक सोदता. जे फॅक्टरीज एंड बॉयलर आमचे डिपार्टमेंट जें आसा त्या डिपार्टमेंटा कडेन एकूच हांव विनंती करपाक सोदता जे आमचे कारखाने आसतले गोंयांत त्या कारखान्याची वेवस्थीत रित्या देखरेख करपाची जबाबदारी तेंच्या कडेन आसता. एकदां लायसनींग दिलें फॅक्टरी चलता अशें कन्सिडर करून आमचे खुबशे ऑफिसर्स निग्लेक्ट करतात. तशें न करता जे कारखाने चलता ते बरे वेवस्थीत चलता काय ना तेंचे एमिशन जें आसा वेदर इट इज कार्बन इमिशन ऑर एफ्लुएंट इमिशन लेट आउट डायरेक्टली इन द एटमॉस्फियर तशें हें जाता न्हू. ह्यो कंप्लेनी लोकां कडसून वयता तेज्या उपरांत हे कंप्लेंट जे घेता तशें न करता स्वता तेंच्यांनी आपूण तेंचें निरीक्षण करपाक जाय आनी थरोली करपाक जाय जेणे करून लोकांक त्रास जावचो न्हू, लोकां कडसून कंप्लेनी येवच्यो न्हू. अशें हांवें ह्यान पयलीं सांगलेलें आसा जे कार्बन इमिशन आहा ते स्टॉप जावपाक जाय म्हणून. ह्या कारखान्यांचेर लक्ष दवरपाक जाय. काही कारखान्यांनी एक्सप्लोजन जाता, हे एक्सप्लोजन कित्याक जाता हे फायंड आवट करचें पडटलें आनी ह्या डिपार्टमेंटान चडशें हें लक्ष जर दिलें जाल्यार सगळ्यो ह्यो ज्यो दुर्घटना घडटा हे एक्सप्लोजन जातात ते स्टॉप जावंक शकता. स्पीकर सर, जास्त वेळ न घेता आमच्या गोशाळेन जास्त लक्ष केंद्रीत करून जी व्हडल्यांतली व्हडली गोशाळा जी मयान आहा तिका हेल्प करचें अशें सांगता. थँक्यू स्पीकर सर.
सभापती महाशय, हांव आज जे सभागृहा मुखार डिमांड आसा, डिमांड नंबर 59, 65 and 66 हांकां सपोर्ट करपाक उबो रावला आनी जे कट मोशन्स आसा तांकां अपोज करता. स्पीकर सर, एक दोन विशयाचेरच उलयतलो. माननीय मंत्री जे आज डिमांड दवरल्या त्या मंत्र्यान 2 वेळा आमच्या सावर्डे मतदारसंघाक विजीट केल्या आनी थंय चलणारें काम तेजे बद्दल म्हायती जाणून घेतल्या. त्या खातीर माननीय मंत्र्यांचे हांव आभार व्यक्त करतां. खरें म्हणल्यार मोले हांगा एक वेटनरी डिस्पेन्सरी कंप्लिशनाक पावल्या आनी माननीय मंत्र्यान तेजें इन्स्पेक्शनय केलां. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की तें जाता तितले बेगीन जर इनॉग्रेट करून फंक्शनल जालें जाल्यार म्हाका दिसता जी जनावरां थंय बरी ना जाता जावं इंज्युअर जाता तांकां आमकां ट्रीट करपाक मेळटलें. म्हजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की जाता तितले बेगीन लक्ष घालून तें फंक्शनल करचें. दुसरी गोश्ट आसा ते आमच्या मतदारसंघा भितर लायव्ह स्टॉक फार्म आसा धाट म्हणटा थंय पर्सनली गेले आमी. हांव माननीय मंत्र्याक घेवन गेलां. बरी व्हडली एरिया आसा स्पीकर सर, सादारण 56 acres एरिया आसा आनी ते कल्टिवेशन जे पळय आसा पळय न्ही ते हार्डली 9 एकरांक आसा. म्हाका दिसता ही एरिया आमी बरे कामाक यूज करूं शकतले थंय. म्हाजी रिक्वेस्ट आसा माननीय मंत्र्याक की थंय समज एडवोकेट स्टाफ जर समज घातलो आनी कंपाउंड बीन जर समज आमी वेवस्थीत जर ते रिपेर केले, इवन ते थोडे स्टाफाक जे पळय लागणारे जे पळय इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा ते जर रिपेर जर केले जायत जाल्यार म्हाका दिसता की आमी थंय बरे भशेन थंय कल्टिवेशन करपाक शकतले आनी तेजो फायदो जातलो. दुसरे जे पळय फॉडर फार्म आसा ते कालें आसा आनी ते हार्डली एक 16 acres आसा, पूण थंय सुद्दां जें कल्टिवेशन पळय जाता न्ही ते फक्त 5 एकरांचें जाता. ह्या दोनी फार्मांचेर पळय आसा पळय न्ही तेजेर लक्ष घालून ही परत आमकां फूल कल्टिवेशन करपाक जाय. एक विशय मुद्दाम करून हांव सांगतलो की सादारण थंय जे पळय लायव्ह स्टॉक आसा आमच्या धाट फार्माक 300 वयर लायव्ह स्टॉक आसा आमचे कडेन ते नंबर. सादारण 325 आसतले बफेलोज आनी कावज आनी सादारण म्हाका दिसता दूद पर डे 110 लिटर दूद मेळटलें. म्हाजी विनंती आसा माननीय मंत्र्याक की हें आमी जर समज जर परत सगळें जर लक्ष दिवन जर केलें जायत जाल्यार थंय एम्प्लॉयमेंटूय थोडो जनरेट जातलो आनी पुरेपूर जो आमचे कडेन रिसोर्सीस आसा अवेलेबल त्या रिसोर्साचो आमी उपयोग करूं शकतले. कृपा करून तुमी हेका थोडेशें बजेट प्रोविजन करा आनी जे स्टाफ थंय आसा ते स्टाफूय कमी आसा आनी तांकां लागणारे कांय गोश्टी आसा थंय. थोडे कितें जाता थंय ते गवे रेडे येता आनी हें जें पळय आमी रोयल्लें जें पळय हें पळय आसा तें खाता. ते जर कंपाउंड वॉल जर सारकें जर वेवस्थीत केलें जाल्यार तेजें रक्षण जातलें. स्पीकर सर, ह्या गोश्टीचेर आमी जर समज सारकें बारकायेन लक्ष दिलें जायत जाल्यार जीं गोरवां रस्त्यार जी पळय बसलेलीं आसता आनी रस्त्यार अडथळे करता ताका लागून एक्सिडेंट जाता. जशें आमचे माननीय सदस्य तुयेकरान सांगलें की तेंचे पांया वयल्यान गाडयेचे टायर गेले उपरांत कितें जाता ते इंजुरी जाता आनी मागीर सामकी ती त्रासान पडलेली आसता. त्या खातीर आमच्या ते डिस्पेन्सरी आसा ती जर बेगीन जर समज केली आनी जी गोरवां जर समज मेळटा तांकां जर आमी शक्यतो व्हरोन ती समज जर धाट फार्माक जर आमी तांकां अरेंजमेंट जर केलो जायत जाल्यार हो प्रॉब्लेम सॉल्व जातलो. परत एकदां माननीय मंत्र्याचें 2 फावटी त्या मतदारसंघाचें विजीट करून इन्स्पेक्शन करपाक केल्ले बद्दल हांव अभिनंदन करतां आनी ह्या डिमांडाक सपोर्ट करतां. थँक्यू स्पीकर सर. Honourable Member, Mrs. Divya Rani. Sir, I rise to support the
demands of the government and oppose the cut motion. I would like to speak on demand number 65, animal husbandry. First of all, the amendment to Mukhyamantri Sudarit Kamdenu scheme. I would like to bring to the kind attention of the House that last year I had raised the issue of our Dhangar amendment in the Kamdenu scheme for the benefit of our Dhangar community, because they couldn't avail of the benefit of the Kamdenu scheme because they didn't have land ownership. But during my recent conversation with Honorable Minister, I was happy to learn that the amendment to the Mukhyamantri Sudarit Kamdenu scheme will soon come into force. I've heard that it will be in force in the next 8 days or so, and which will allow now our Dhangar community all over Goa. And we have a lot of Dhangar community doing in dairy farming in Sattari Taluka. So this is going to benefit them a lot, because तांकां आतां जे तांचे जागो तांच्या नांवार नाशिल्लो आनी ताजे खातीर तांकां सबसिडी मेळना आशिल्ली गव्हर्मेंटा कडल्यान, ती आतां तांकां आतां सबसिडी मेळून ते फार्मिंगान our milk production and dairy farming, they are going to the production is also going to increase, and more people are going to get into dairy farming. So this is going to help them because tani amendment केल्या. So now because of the amendment, I think just one caste certificate and just one affidavit to the ownership of land is enough. That is what I have learned, and I would take this opportunity to thank the Honorable Minister की ताणी हाजेर अशें लक्ष घालून इतले ताबडतोब ही amendment केल्या ह्या स्किमान, and this is really going to help our Dhangar community all over Goa. And I would like to thank you, Honorable Minister, on behalf of the Dhangar community of Sattari Taluka, की तांच्या आतां ह्या अमेंडमेंटा खातीर तांकां जे इश्यूज आशिल्ले you have resolved it. I would like to speak on the upgradation of the Honda Veterinary Hospital. आमचे थंय veterinary hospital आसा Honda आमच्या पंचायतीन, पूण तें जें hospital आसा, it is would like to request you to convert it into a multi-speciality hospital complex with modern facilities like OPD, operation theatre, basic diagnostic facilities and laboratory facilities. हांगा हे सगळे facilities ना म्हणून आमचे जेन्ना हे सगळे डॉक्टर्स तांकां आमचे जे एनिमल्स आसा तांकां इधर म्हापसा नाल्यार पणजे रिफर जाता, आनी हाज्या खातीर खूब त्रास जाता आमच्या लोकांक. सो मागता की इफ यू कूड कन्वर्ट दीस फॅसिलिटीज इंटू लिटल मल्टी स्पेशालिटी हॉस्पिटल ऑफ होंडा, दॅट वूड बेनिफीट आर लोकल्स अ लॉट. तांचे जे स्ट्रेंथ आसा थंय डॉक्टरी बी टायमली डॉक्टर नासतात, तुमी तर एक एडिशनल तर थंय डॉक्टर घालो, सो ताजोय फायदो जातलो आमच्या होंडा वेटनरी हॉस्पिटलाक, कित्याक द स्टाफ इज लिटल लेस देर. एट द सेम टायम द ट्रिटमेंट ऑफ आमचे जे गायो बी आसता ते इट हॅपन्स एट द फार्म्स. सो आमचे जे डॉक्टर वता ते आमची टेरेन जी आसा ती सामकी खडबडीत आसा. इट इज लायक अ ऑल टेरेन व्हेकल इज नीडेड फॉर अ एरिया. सो because the doctors go with all the artificial insemination kits and medicines equipment, so तांचे कडेन जी सद्या जी ती टाटा विंगर आसा ती मातशी बदलून ते एक मातशी एक बोलेरो तर दिली न्ही, because it's you know a better vehicle for our terrain, so that will help the doctors a lot at the hospital. दुसरे support to dairy farmers, जे आमकां इन्सेंटीव आमच्या मिल्क प्रोड्युसरांक मेळटा, डेरी फार्मर्सांक एक 40% सबसिडी मेळटा, दुदाचेर 32.28% आनी कॅटल फिडाचेर 7.72%. सो हे लास्ट टायमी, आनी दिस इज दीज आर ऑन द प्रोसीड्स ऑफ मिल्क सप्लायड टू इदर गोवा स्टेट कोऑपरेटीव मिल्क युनियन और एनी अदर डेरी युनियन ऑथरायज्ड बाय द गोवा गव्हर्मेंट. बट तांचो डिमांड आसा खूब वर्सां जाले की जी तांकां सबसिडी 40% मेळटा ती 60% इन्क्रीज करून तांकां मेळची म्हणून, आनी ती मातशी टायमली मेळची म्हणून. कित्याक केन्ना केन्ना ते म्हणटा की थोडे देर इज अ लॅप्स आनी थोडे म्हयने तांकां टायमली सबसिडी मेळना आनी देर इज अ लॅप्स इन दॅट. ताजेर मातशें लक्ष दिवचें आनी तांकां तर टायमली तर ही सबसिडी मेळ्ळी, आनी ही तर तुमी तर वाडोवन तांकां सबसिडी मेळ्ळी. लायक माय कलीग डॉक्टर शेट्ये सेड, लॉट ऑफ पीपल, मोर people will get
इंटू डेअरी फार्मिंग. आमच्या भागातले रुरल भागातले पासून तर तुमी अशी तांकां तर संदी दिली, इन्सेंटिव्स दिले जाल्यार आमचे खुबशे जे ऑलरेडी इंटू सत्तरी तालुका इज द लार्जस्ट प्रोड्युसर ऑफ मिल्क इन द होल ऑफ एंटायर गोवा. सो तुमी तर हे तर तांकां इन्सेंटिव्स दिले जाल्यार आमचे भागातले खुबशे लोक आनी डेअरी फार्मिंगान येतले. फक्त गव्हर्मेंटा कडल्यान तांकां हे सबसिडायज तर रेट्स टायमली तर इन्सेंटिव्स मेळ्ळे जाल्यार खुबशे आमचे लोक ह्या भागान येवपाक लागतले. सो आनी जे डेअरी फार्मर्स आसा ते दे प्रिफर सप्लायींग मिल्क टू सुरत डिस्ट्रिक्ट आमचे सुमूल more than Goa Dairy, because they say that Sumul does their payments in a digitized manner. आणि तांकां ते डिजिटायज तांचे आसा म्हणटकच तांकां ते टायमली पेमेंट जाता. आनी आमचे गोवा डेरीचे मातशे देर इज अ लॅप्स इन पेमेंट. सो मागता की तुमी तर गोवा डेरी बी डिजिटलायज केले जाल्यार टायमली डिस्पर्सल ऑफ मनी वील बी इन अ टायमली मॅनर. देर इज अ गोवा डेरीज कॅटल फीड प्लांट मारवाडो म्हणून आसा उसगांव, बट इट हॅज बीन क्लोज्ड लास्ट कपल ऑफ इयर्स. सो हो तर इफ योर डिपार्टमेंट कॅन टेक दीस ओवर, तो इट्स नॉट बंद केला हो 2 वर्सां जाले, पण इफ योर एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट टेक्स दीस ओवर जाल्यार द सेंटर वील रन एफिशियंटली आनी डेअरी फार्मरांक आमच्या सत्तरीच्या ते विल बी एबल टू परचेज द कॅटल फीड एट सबसिडायज रेट. सो हो जो बंद आसा इतले वर्सां, मातशे म्हाका दिसता 2 वर्सां जालीं उसगांवां तो कॅटल फीड प्लांट बंद आसा. सो मागता की तुमी बेगीनच्या बेगीन तो स्टार्ट करचो, सो तांकां प्रॉपर टायमली कॅटल फीड मेळपा लागतली आमच्या फार्मरांक. I would like to speak on demand number 66, fishery. ना पण ताजे पयलीं I would like to speak on this, the stray dog menace, which is in, I think it's all over Goa, पण आमकां सत्तरीनी लागता आनी all over Goa लागता. So, but as per directions of the Supreme Court of India in SLP number 691/2009, a state animal birth control implementation and monitoring committee for the state of Goa has been formed. So in order to implement this dog control program effectively, you have to set up animal birth control centers, and it is important and mandatory that the local bodies, panchayats, are involved in this. But I think there's lack of awareness about this, and that because of this lack of awareness, the panchayats are not availing of this Goa Small Animal Rescue Management Scheme 2014. So haje khatir tumi tar ye tar if you create this awareness programs आणि हे तर पंचायतीक तर तांकां कळ्ळें जाल्यार वी कॅन maybe have some build food and shelter homes for these stray dogs, where हे सगळे जे कितें मेडिकली बी करपाक लागतले आनी टेक केअर ऑफ देम, आनी हे जे रस्त्यार पळय जी कुत्री भोंवता ती भोंवपाक बंद जातली दिसता. maybe we should look into that, request honorable minister to look into this scheme, which is there is no awareness in the panchayats, because according to this scheme the panchayat bodies have to take this up. But तुमी तर फुडाकार घेतलो जाल्यार म्हाका खात्री आसा की हे आमी करपाक शकता म्हणून. आनी जी कुत्री जी भोंवतात, स्ट्रे डॉग्स आमच्या रस्त्यार भोंवतात, ती भोंवपाची बंद जातली. I would like to speak on demand 66, that is fisheries. The Department of Fisheries had conducted a feasibility report setting up an aquarium in Keri, Sattari. खूब वर्सां जाली हाका, must be 10-12 years back. But and the process of land acquisition and preparation of a DPR सगळें जाल्लें, but ताजे मागीर there was no further progress. So this just last 1 minute. So I would like to highlight that the project of a wellness center, eco cottages, is coming up through GTDC Tourism Department in a area which is very close to this proposed site of the aquarium, and that work will start soon. So tumcho tar aquarium tumi tar DPR prepare karun, if I request you to revive that project, this is going to benefit amche area, especially amchi rural area a lot, because this is going to promote hinterland tourism in our area. So request honorable minister to please look into this and try to help us and try to help our rural area into this. Thank you, Speaker, sir. I request the members to take as a little lesser time,
Honorable Member Sri Krishna Salkar. Speaker sir, I stand to support the demands आणि फिशरीजाचेर उलयता आसतना आय विल बी व्हेरी स्पेसिफीक. आज आमची वास्को जेट्टी जी आसा, दॅट जेट्टी इज इन अ व्हेरी बॅड शेप. अँड लास्ट टायम आय हॅड अप्रोच्ड आमचो ऑनरेबल मिनिस्टर आणि मिनिस्टरान ती विदीन नो टायम आमकां रिपेर करून दिल्ली. स्पेंडींग अरावंड 44 lakhs ही हॅड स्पेंड. सो आय एम व्हेरी थँकफूल टू हिम. पूण ह्या वर्सा कितें जालें की वी वेर आफ्टर इलेक्शन्स वी मूव्ड अ फायल आणि मिनिस्टरान म्हाका दिसता इमिडिएटली आय हॅव सीन हिम पर्सनली टेकिंग दॅट फायल टू ऑल द डिपार्टमेंट्स, म्हणजे मिनिस्टरा कडेन हें करपा CM कडेन. आनी म्हाका दिसता एज पर हीज एश्युरन्स बाय मंडे दे वील गो अँड इन्स्पेक्ट अँड बाय नेक्स्ट वीक नाल्यार आनी एक वीक म्हणजे असेंब्ली सुरू आसतनाच ते जेट्टी रिपेराचें काम सुरू जातलें. हाज्या खातीर हांव ऑनरेबल मिनिस्टराक हांव देव बरें करूं म्हणटा. दीस जेट्टी इज व्हेरी इम्पॉर्टंट. मिनिस्टर ना पूण आय जस्ट वॉन्ट टू रिमायंड की दीस जेट्टी एक 250 लोकांक ट्रॉलर ओनरांक ते हें करता. इट इज अ स्मॉल जेट्टी आनी कितें जाता की फर्स्ट ट्रॉलर्स येता आनी पयले लागता. सो फाटल्यान पळय ज्यो ट्रॉलर्स येता दे कांट पार्क एनीवेर. सो तो एकामेकाचेर रावन मागीर ते नुस्तें काडपा इट बिकम्स व्हेरी डिफिकल्ट. तातूंत भितर कितल्यांक लॉस जाता, तातूंत भितर बोटींग डॅमेज जाता. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करपाक सोदता, MPTन आमकां फॉर अ जेट्टी परमिशन दिल्लें आसा. सो आय रिक्वेस्ट हिम की जाता तितले बेगीन वी शूड ट्राय एंड डू दॅट परमनंट जेट्टी. आज आमी अरावंड 60 lakhs, म्हाका दिसता 60 to 65 lakhs ह्या वर्सा जेट्टीचेर मोडटले. लास्ट टायम वी स्पेंड अरावंड 40 लाख. सो अरावंड 1 कोटी रुपया ह्या 2 वर्सांनीच आमी मोडले. म्हाका दिसता आनी थोडे पयशे घालत जाल्यार म्हाका दिसता न्यू परमनंट जेट्टी जावंक शकता. हांव मिनिस्टराक रिक्वेस्ट करता की आज तुमी आमकां ही इमिडिएटली, म्हणजे म्हाका खबर आसा बिफोर द रेन्स आमची मिटींग जाल्ली CM बरोबर आनी इमिडिएटली त्या दिसाच ऑनरेबल मिनिस्टरान ते सँक्शन करून घेतले. स्टार्ट करपाक मेळना आमकां, ते सँक्शन करून घेतलं बाय दीस मंडे, कमिंग दीस मंडे आवर इंजिनियर्स आर गोईंग देर. सर म्हाका इतलोच रिक्वेस्ट आसा तुमकां की आतां आमी 2 वर्सांनी अरावंड 1 कोटी 10 लाख रुपया सुमार ते जेट्टीचेर रिपेराकूच मोडले. ते तशें जावचें न्ही. म्हाका दिसता की आमकां MPAन परमिशन दिला. सो MPAक मातशें इल्लें वाडय म्हणून सपोज ती जेट्टी सांगली परमनंट जावन पडटली. आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ऑनरेबल मिनिस्टरान DPR करपाकूय लायला. म्हाका दिसता DPR सेंट्रलाकूय पावला. आमचें इन्स्पेक्शन जालें. सो बेगींतल्या बेगीन ती जेट्टी आमची करून घेतली जाल्यार ते नुस्तेकार भाव, आमचो ट्रेडिशनल बिझनेस तो, आनी तेच लोक सोडून वचपाक लागल्या बिकॉज ऑफ ह्यूज लॉसीस आनी दे कॅनॉट एफोर्ड इट. सो in the best interest of all these fishermen, म्हाका दिसता जाता तितले बेगीन सपोज इफ दीस जेट्टी इज डन इट विल बी अ बीग रिलीफ. हांव ताजेर चड उलयना. मिनिस्टर स्वता आपूण तातूंत इंट्रस्ट घेता. मिनिस्टरान म्हाका एश्युरन्स दिला की बाय मंडे थंय एक इंजिनियरातून काम स्टार्ट जातलें. सेकंडली जो सबसिडीचो इश्यू आसा 2022 ती बंद जाल्ली, तो सबसिडीचो इश्यू ह्या ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक खूब इम्पॉर्टंट आनी तांकां ती मेळप हो तांचो एक सरकारान दिल्ले एक तांकां रायट सो आनी दे शूड गेट इट. तेंय बी म्हाका दिसता मिनिस्टरान आपल्या हाजेर घेतला आनी मे बी ही हॅज एश्युर्ड ऑल्सो दॅट एटलिस्ट 1 वर्साची पयलीं तो इमिडिएटली रिलीज करतलो म्हणून. सो आय एम व्हेरी थँकफूल टू हिम फॉर रिलीजिंग दॅट सबसिडी ऑल्सो. लास्ट एकूच पॉयंट उलयता स्पिकर सर, कित्याक CMन सांगला बेगीन बेगीन काबार करा म्हणून. सो आय वील जस्ट आमी पयर कुत्र्यांच्या संदर्भान आमी सगळे उलयले. एवरीबडी वॉज सिंपथेथीक आनी सगळ्यांनी सांगलें की इट हॅज टू हॅपन म्हणून. कुत्र्यांचे आमी पळयता आसतना आमी मनशांच्याय तितलीच काळजी घेवपाक जाय. पूण ती मन जात, ताका उलोवपाक कळना, कुत्र्याक कांय सांगपाक कळना. सो तांचो एक न्यू पॉलिसी इज कमींग. तातूंत भितर दे आर ट्रायंग टू इन्क्लूड एवरीथींग. पूण म्हाका इतलें दिसता ही पॉलिसी करता आसतना CMन ताका बजेटरी प्रोविजनूय करचें. नाजाल्यार आमी खंय तरी आनी कोणाचेर ते सोडनासतना इफ एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंट ओन्ली कॅन डू एवरीथींग एंड दे हॅव गॉट अ व्हेरी नायस प्लॅन. म्हाका दिसता एक 2 सेंटर्स दे आर ट्रायंग टू ओपन साउथ आनी नॉर्थाक एक, वेर 100 dogs फ्रॉम ईच कॉन्स्टिट्युएन्सी वील बी इम्युनायज्ड एंड स्टरिलायज्ड. तशें केलें जाल्यार चड बरें जातलें. आनी फक्त ऑनरेबल मिनिस्टराक मातसो सांगता की CMच्या फाटल्यान लागून इल्लें बजेटरी प्रोविजन करून घे. पयसो आसलो म्हणटकूच सगळें क्लियर जाता आनी सगळें फास्टूय जाता. पयसो ना म्हणटकूच ताकाय त्रास, मागीर आमी ताका फोन मारता, मागीर तो आनी कोणाक फोन मारता. तशें जावचें न्ही. एक बजेटरी प्रोविजन करून ताणें तें हें करचें इतलें म्हणटा. देव बरें करूं. Member Sri Alton. Speaker sir, I rise to support the cart motion and oppose the demands. Speaker sir, when I start with demand number 59,
I want to remind the Honorable Minister, Jenna, last session, I had got assurance from the Honorable Minister, Ani Babelek Sikeran, and he had said that I had done LOP and you had told me that I have given justice to that LOP, and you had promised me a lot of things. Jenna, in pollution, no, I'm just saying. No, factories, because I'm just coming to that point. Pollution in Kukoli industrial state. And all the discussions are there. And when I'm talking about factories and pollution of hazardous gas, though it is in Kukoli industrial state, Maka Kapia Madarsang Omgalo touching joining up, and J industries take it but also 70% take 30% my vote Migale Lok Migali Kepenji Janta it is Boktai J pollution जे वेस्ट हेंगे वयता ते सगळे आमगेले केपेंच्या मतदारसंघात fields are getting spoiled, लोकां पांय कुसताय सगळें जाता, and it was promised to me last factories and जेन्ना जातलें pollution बंद करता म्हणून. Speaker sir, now it's almost 6-7 months, no action has been taken. So I just want to no, I'm just saying, but anything this pertaining demand to I environment. last time, What are we talking about pollution here? Speaker sir, I'm just saying this demand what I had said to fulfill last time regarding this hazardous gas and waste which is coming from Kokoli, nothing has been done. I just want to remind out. No problem. Speaker sir, now again, my putun Saumin and putun kata. Kida could till all do it. Speaker sir, this is the main thing what I want to bring to your notice regarding this gases and waste which is coming from that industrial state. Speaker sir, when I speak about demand on 65, stray cattle, and we have a group, group, and one prominent group which is formed in Cape, citizens. Every time the group are stray cattle, what mess they do on the shops, on the roads, accidents, the group are eat us. And there are pound keepers, I don't know, who are kiti hai, the kam kotai na kotai. Government is paying them salary, sogli bore ha. Ami zonwara gunya kurpaina, they are called animals, but munis je lai. Department and munis pound keeper bine jo lai tenka care घेवपाक धाडपाक गौशाला जाय. We are paying them, good initiative. Sarkaran गौशाला केला, good initiative. But though they maintain गौशालास तेंगेले track दुता pound keepers do their duty. हम जानवरां blame कोताय, सुण्यां blame कोताय म्हणतो. Okay, dogs part side, but cows, stray cattle, all these pound keepers तेंगेले detail तेंगेले audit जावपाक what they have done, what they are doing. To my knowledge, almost 6-7 I think pound keepers are there as Cape municipality, but I don't know what job they are doing. On that group, I get every day messages saying that the whole town is dirty. Accidents are there. Fighting kon ek accident zalo. Even now, ek side paralyzed and accidents in Cape. So these are the things what the government has to take. RLM, jobs create sogol ko dai. But that audit na kon kit ko da kona hobaru na responsibility kona na. Speaker sir, when we talk about dogs, dog maintenance zada, I kali ek sokal saile because I have a place in Benauli hotel, I think like Wadi Beach. Within a month, 1 month, almost 2 major cases zallo. Je akle local goinkarak and ek tourist almost sunyani dabar and drag kon tenga utka ille, and then locals came and they were tenga rescue keli. So it brings a bad name to Goa because itli borbar tourists hata goinkarak, and we cannot control this. Majority of these dogs which are there on the beach, touristic sites, it is a failure on the government's part. So I feel that the government should take something corrective measures to see that this stray dog maintenance are them bonds up. Speaker sir, ata janna uloita we have a muddama ullekh hota last assembly ko nikalne ek veterinary clinic am gele, and there is one Dr. Natasha Muna. That clinic or center is on the first floor, Cape. A single studio has kit kai dilo hateka. And last 2 days, what I came to know, there is no electricity. Power failures on PC, sogol gele. Light una. Just keep a note and that is on the first floor. Kona sunia, kona pet sangine the first floor or somebody. So called electricity chane ek barik tinga ek office ha. And this has to be shifted at the earliest. First, second floor are again thing also Korupa ek center galpa deo, and it is there for so many years now. No one is bothered about it.
दे हॅव टू गिव एटलीस्ट एक 100 स्क्वेअर मिटरचे एक बरो प्लेस दी तांकां 50 स्क्वेअर मिटर ऑन द फर्स्ट फ्लोर हाऊ दे वील वर्क दिस डॉक्टर इज वर्किंग इतलें कोण ते तरी पसून ती बाबली डॉक्टर नाताशा शी इज डुईंग अ गुड जॉब बट आय थिंक सो गव्हर्मेंट हॅज टू बी सेन्सिटीव अँड गेट दीस थिंग डन स्पीकर सर वेन वी टॉक अबाउट आमगेले डिमांड 66 आमगेले फिशींग कम्युनिटी आनी गोंयकार वी आर फेमस शीत कोळी आनी आमकां जे नुस्तें आहा तें इट इज फेमस अँड लॉट ऑफ गोवन्स फॉरेनर्स ओ ट्युरिस्ट कम बिकॉज ऑफ फीश बट जे ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहाय ते आमगेले हांव ओल्ड फिशरमॅना उलयना जे ट्रेडिशनल कित्याक म्हगे मतदारसंघाक जावं बेतूल पोस्तांवाडो आमगेले एक पागी समाज आहा नुवें आहा साळारी आहा हे 3 कडेन आमकां सारके मूळ गोंयकार नुस्तेकार भावंक मेळटाय बट तांकां बेजीक फेसिलिटीज नाय आज साळारी म्हूण थिंगा आगोंदा बीच इज आमगेलो ऑनरेबल स्पीकर आहा ते गेले आनी म्हगे मतदारसंघ इट इज जस्ट दॅट बॉर्डर ब्रीज जाली काणकोणा पळय ब्रिजी येयल्या केप्यां पडटा थिंगा रस्त्यार ते बाबळी बायलो नुस्त्या विकताय आय मेनी अ टायम्स ऑनरेबल मिनिस्टर पावलो एक फंक्शना थिंगा तो जॅकेट्स बीन कितें दिवपाक पावलो तूं आनी इट वॉज प्रॉमीस आय हॅव पूट अ एस्टिमेट जाला दोनी सायडीन रिटेनिंग वॉल बांदपा ब्रिजीचे त्या सायडीन एक एक्सिडंट जाला आनी जालें थिंगा एक्सिडंट हे लोकांक हे आपल्या रिस्कार घेवन आमकां हें जेवण नुस्त्या दिताय दोयऱ्या वचून पयलीं फर्स्ट रिस्क दोयऱ्या वचून हाडपाक आमी ते नुस्त्या 5 रुपया म्हणटाय बट वॉट रिस्क दे टेक टू वेंचर इन टू द ओशन एंड गेट इट इज अ बीग आमकां एक मोठपण सो म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान हे लोकांक चड कोण हांव सांगता हिंग साळारी जे आमगेले रस्त्यार बसताय तांकां एक पर्मनंट थिंगा करची एक जागो दिवचो आनी तांकां एक बरें एक विथ डिग्निटी दे कॅन सेल दिया थिंग्स कित्याक आमकां पडोन गेलो ना एक्सिडंट जालो म्हणटकीर मागीर कोण येता पुलीस येता पंचनामा कोदयता आनी जालें थिंगा सो म्हाका सदां ऑनरेबल मिनिस्टरान हेंका जाग्यांक साळारी हे भावांक तांकां तांकां कितें जाय ते हकाचे वस्तू लायक बेजीक थिंग्स लायक जॅकेट्स वॉट एवर हें तांकां दिवचें सेम थिंग इन बेतूल पोस्तांवाडो थिंगाय आमगेले थोडे पागी भाव आहाय तांकांय थिंगा जेटी वर रॅम्प ना सारकी ना दे आर डुईंग बाय देयर ओन सेल्फ ऑल दीस ट्रेडिशनल फिशरमॅन आम व्हड व्हड मनशांक सबसिडी जाय सगळे कोताय LED फिशींग जाता हे नुस्त्या माताय ते जोणट्या वयताय बट नीज गोंयकार जे आमगेले मूळ नुस्तेकार आहाय तांकां आजून कांय मेळना तेंचे सगळो अन्याय जाता हें म्हाका सदां सरकार हॅज टू टेक स्टेप्स हें तरी आम नुस्त्या तरी मेळना जाल्यार म्हाका सांग हे गोंयकारांक व्हड व्हड ट्रॉलर ओनर एकलो 10-15-20 ट्रॉलर घेवन आहाय तांकां सगळे सपोर्ट कोताय बट बारीक नुस्तेकारांक कोण सपोर्ट करना सो म्हाका दिसता हेजेर मिनिस्टरान दखल घेवची आनी हें आमगे गोंयकारपण म्हणटा तें सांबाळचें थँक्यू स्पीकर Honourable Member Shri Rudolph. I stand to support the demand and oppose the cut motion. Speaker sir, demand number 66, फिशरीजाचेर उलोवपाचें आहा कितें जाता स्पीकर सर जेन्ना आमच्या गोंयान आजरानी ट्रॉलर आहा आनी हे ट्रॉलर ऑलमोस्ट 300 किलोमिटर्स ते ट्रॅवल जाता दर्यान वचपाक आयसीन आनी तशेंच 300 किलोमिटर मायज ते ट्रॅवल करता परते येवपाक आनी हें करता म्हळ्यार तांकां ओवर अबावट 18,000 to 20,000 तांकां देस्पेस जाता डिझलाक ताका लागून एक बरें सजेशन आसलें आमच्या मिनिस्टराक की एक अश्यो मदर बोटी म्हणून करपाच्यो एक 2-3 मदर बोटी आसूंक जाय व्हडल्यो आनी ते बोटींग फॅसिलिटी आसूंक जाय डिझल आसूंक जाय रेशन आसूंक जाय व्हडले फ्रिजर आसूंक जाय आनी मेडिकल ते बोटीक आसूंक जाय ह्यो बोटी जेन्ना ह्यो बोटी दर्यान वयतल्यो हायसियान तेन्ना ते बोटी लागच्या लागीं आसतल्यो आनी जेन्ना एक पाटी जाता एक बोट गेली भायर आनी ते बोटीक तर नुस्तें म्हाका कांय मेळना जाल्यार ताणें रितो येवचो पडलो वचोन येवपाकूच ताका 20,000 देस्पेस जालो ताका लागून थिंगा तर अश्यो बोटी आसत जाल्यार थिंगा डिझल घातले तांकां थिंगाच तेंचें नुस्तें तेंच्यान इकूंक जाता इकूंक सोदना जाल्यार तेंचे फ्रिजर यूज करूंक जाता तांकां चार्ज करपाचें आनी अशें करून आमचे नुस्त्याकार लॉसान वयचे ना आनी गोवोरमेंटाक भरपूर फायदो जातलो हें तर करीत आमी जाल्यार गोवोरमेंटाक आमच्या भरपूर फायदो जातलो आनीक क्रोर्सांनी फायदो जातलो आनी हें इम्पॉर्टंट काम हें आमी करूंकूच जाय अशें करीत जाल्यार चड बऱ्याक पडटलें तशेंच म्हाका उलोवंक जाय आमच्या हेजेर आमचे एनिमल हजबंड्री कितें आसता स्पीकर सर जेन्ना आमचे आतां हायवे बरे बांदलेले आहा व्हडले व्हडले रोड बांदलेले आहा ताका बॅरिकेड्स आहा
कितें आसता केन्नाय जानवरां पळय चलतना कितें जाता ती रोडार येता आनी ट्रॅप जाता आनी तांकां भायर सरोंक मेळना थिंगासान आनी रोडार शिरकोता ती जानवरां तांकां कशे भाशेन सेफ करपाक एक बरे फॅसिलिटी दवरपाच्यो हायवेक अशे बोर्ड मारपाचे हेल्पलायन आनी हेल्पलायन मात्ताच NGOंक बा ते इनवॉल्व करून रोखडेच थिंगच्या थिंगा एक मनीस दवरूंक जाय तांकां एक वॅन आसूंक जाय तांकां कॅलेक्ट करपाक अशें येयले हायवेर येयले आनी तांकां कॅलेक्ट करून गेले हितून कितें जातलें एक्सिडेंटूय बंद जातले आनी जानवरां आमची मरतात तीय सेफ जातलीं तशेंच आमचे रँडम रॅबीज वाड्यांचेर चॅक करूंक जाय रॅबीज सुणे आसता एक पाट रँडम तर अशी चॅक केले वाड्यांनी जाल्यार गोमता खंयच्या सुण्यांक रॅबीज आहा कितें आहा तें आनी इंजेक्शनां आनी दुसऱ्यो फॅसिलिटी सगल्यो रेडी दवरूंक जाय कित्याक एक पाट हांवें पयले एक केस की ताका सुण्यान एका मनशाक चड व्हडलो घास मारलो आनी दोतोर माल हे रॅबिजान हे इंजेक्शनान जावचें ना ताका स्पेशल इंजेक्शन हाडचें पडलें ऑलमोस्ट 25,000 ताका लागून असले फॅसिलिटी आमी रेडी दवरया अशें लोकांक त्रास जायना पळय तशें तशेंच एक लास्ट म्हाका उलोवपाचें आहा आमच्या फॅक्ट्रीज एंड बॉयलरांचेर नॉन पॉल्युटेड इंडस्ट्री हाडपाची खूब गरज आहा स्पिकर सर आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन गव्हर्मेंट जागे आहा आनी ह्या जाग्यांचेर तर अशी फॅक्टरी हाडल्यो जाल्यार खुबशे अनएम्प्लॉयमेंट जे आमच्या कॉन्स्टिट्युन्सीन आहा ते सॉल्व जातले ऑनरेबल CMाक हांव चडांत चड थँक्यू म्हणटा कित्याक खुबशे एटलिस्ट एक 200 लोकांय तरी आमच्या लोकांक अशे फॅसिलिटी मेळलेले आहा जॉब मेळलेले आहा तांकां बऱ्यांतले बरें तांकां फॅसिलिटी मेळलेली आहा तशेंच अशे इंडस्ट्री तर घाल्ल्यो जाल्यार हे आमचे अनएम्प्लॉयमेंट प्रॉब्लम आमचे कॉन्स्टिट्युन्सीन सॉल्व जातले आनी तशीच एज लिमीट बा मातशी एक्स्ट्रा दवरपाची आनी कोण अशें चड शिकोंक ना तांकांय फॅसिलिटी दिवपाची चडशे बायलांक कित्याक कितें जाता जेन्ना बायलां न्हू ते एजीचेर न्हू घरान तेजे कोण कामाक आसना आनी ते बायलांचेर प्रेशर येता तेन्ना त्या बायलांक फॅसिलिटी दिवंक जाय एटलिस्ट ती 55 इयर्स जावं 60 इयर्स पर्यंत फीट आहा जाल्यार तांकां ते कामाक वचपाक तांकां चान्स दिवपाचो आनी अशें करून तेंचे फॅमिलीक तांकां सांबाळपाक आमच्या गोवोरमेंटान तांकां हेल्प करूंक जाय थँक्यू स्पिकर सर Honourable Member Shri Praveen Allekar. Speaker sir, I stand to support the demand and oppose the cut motion. Demand number 65. As per censor 2019 जो पेडण्या तालुक्यान जाल्लो त्या टायमार कॅटल्स 5,490, बफलोज 2,305 आणि स्ट्रीट डॉग 1,070 आणि जो ऑल ओवर तालुका जे आमचे वेटनरी डिस्पेन्सरी जे पेडण्या मांद्र्या आणि चांदेल ह्या गांवांनी आसात तशेंच सब सेंटर आगारवाडो आनी वारखंड जे आयज हांगासर म्हाका दिसता मेडिसन चडशे एवेलेबल आसना कित्याक जेन्ना कितेंय जालें कॅट डॉग हेंकां पासून जाल्यार म्हापसा ना जाल्यार शिवोले वयचें पडटा ताका लागून ऑनरेबल मिनिस्टराक म्हजो रिक्वेस्ट आहा मातशें हेजेर लक्ष दिवचें आनी तांकां एवेलेबल करून दवरचें जें मेडिसन कितें तांकां जाय पळय तें तशेंच ह्या डिमांडाक म्हाका दिसता हे मिनिस्टरान हे घालपाचें आहा कित्याक वेटनरी हॉस्पिटल हे आमच्या पेडण्या तालुक्यान जावपाची खूब गरज आसा कित्याक पेडण्या तालुक्यान आमकां आयज खुबशीं आतां गोरवां तशींच हे डॉग्स हे खुबशे आतां हे जाल्ले आसा ताका लागून तुमकां म्हाजो एक रिक्वेस्ट आहा हे वेटनरी हॉस्पिटल आमच्या धारगळे गांवान हे जावचे कित्याक धारगळे गांवान आमच्या जे गव्हर्मेंटाचे हे आसा प्लॉट्स आहा जाल्यार त्या हेजेर लक्ष घालपाची खूब गरज आहा तशेंच मोबायल सर्वीस व्हेहिकल ही एवेलेबल आसची कित्याक जेन्ना गोरवांक खंय एक्सिडंट जाता नाजाल्यार गोरवांक म्हणनाका तेन्ना खंय एक्सिडंट जाता नाजाल्यार तांकां ते वॅक्सिन्स आनी हे करूंक जाय जाल्यार हेका लागून ही हेल्पलायन सदांच आसची कित्याक जे आमच्या पेडण्या तशेंच मांद्र्या गांवान आमच्या लोक खुबशीं गोरवां पाळटात आनी म्हाजो इतलोच रिक्वेस्ट आसलो
कितें वेटनरी हॉस्पिटल खंयच्याय रितीन ह्या डिमांडाक पास करून आमच्या ऑनरेबल मिनिस्टरान घेवचे. थँक्यू. Honourable Member Shri Cruz Silva. Speaker, sir, I stand to support the cut motion and oppose the demand of grants moved today. I would like to speak on demand number 59, 65, 66. Speaker, sir, fishing season आता 2 महिने बंद असता. जून आनी जुलय. ऑगस्टांत स्टार्ट जातले. आतां थिंगा लेबर येवपाक स्टार्ट जालो आसतले कित्याक फस्टाक तांकां भायर वचपाक जाय. म्हणजे आतां स्टार्टींग फर्स्ट सन थिंगा एटलीस्ट 2 ते 3 हजार थिंगा लेबर आसतले. आतां 2 ते 3 हजार लेबरां सॅनिटेशन थिंग कितें आहा ते टॉयलेट खंय वच करपाक जाय. रिवर सालांत काय थिंगा वगर आहाय थिंगा. हांवें फाटीं 2014 जुलय 2022 एक स्टार क्वेश्चन घातलें अबाउट स्टेटस ऑफ टॉयलेट ब्लॉक्स कुलबणा. तेन्ना म्हाका आन्सर दिला थिंगा 13 सीटर टॉयलेट स्लॅब टॉयलेट्स घातला म्हणून. डिपार्टमेंटान प्रोसेस केला 50 सीटर टॉयलेट कम बाथरूम अंडर स्लॅब इंटरनॅशनल 95 लॅक्सांचो एस्टिमेट केलो आनी हो गव्हर्मेंटाक एप्रुवला दिलो. आनी एक STP प्लांट 75 लॅक्सांचे तो टेंडर स्टेजीर आहा. टेंडराच तो आजून पासून टेंडर जालो नासता. परते हांवें सेम क्वेश्चन घातलें. Answer question number 30, LQ number 38, 21st July 23. Same insal, same answer. 13 seater घातले आहे तर स्टार्टिंग चलना 23 चलना आणि सेम 50 सीटर टॉयलेट. डिपार्टमेंट हॅज प्रपोज टू कन्स्ट्रक्ट 50 सीटर टॉयलेट कम बाथरूम टू स्लॅब टॉयलेट आणि अंडर कन्सल्ट्रेशन गव्हर्मेंटाचेर 23 हिंग फकत एक चेंज जालो. 95 लॅक्स जाल्ले ते 1.13 लॅक्स जाले. 1.13 crores जाले. फकत एस्टिमेट चेंज जाला. सेम क्वेश्चन स्पीकर सर पत्ते हांवें आयको घेतले. आतां आन्सर क्वेश्चन नंबर 46 जुलय हेका घातलो हांवें फेब्रुवारी 7 फेब्रुवारी 24. तेन्ना सेम आन्सर. प्रपोजल इज अंडर कन्सल्टेशन ऑफ गव्हर्मेंट. आतां 2 वर्सां जालीं हो प्रपोजल 50 टॉयलेट्सांचो अजून पासून कन्सल्टेशन आहा. हें जातलें काय जावपा न्ही. आनी कितलीं वर्सां जातलीं कारण ते आमचे टॉयलेट थिंगा आतां लास्ट म्हळ्यार ते लेबर्स आतां 5000 जातले. जेन्ना फूल सिजन स्टार्ट जाता 5000 जातले. ते टॉयलेट खंय करतले. 13 टॉयलेट तूं म्हणटा पूण तेय 13 टॉयलेट तुवें घायला ते चलना. ते घायला तेजें इनॉग्रेशन जालें ना. ते पळोवन तेजें कनेक्शन पासून ना. थिंगा टॉयलेट ना. सॅनिटेशन थिंगा सामकें वर्स आहा. आनी थिंगा जे ऑगर आहात आनी शेतां आहाय तीं सगळीं पाड जावन येताय. एटलिस्ट ह्या वर्सा आतां तरी स्टार्ट करचें. हे टॉयलेटांचे अंडर प्रोसेस म्हणटा ते कंप्लीट जावपाचें. स्पीकर सर सेकंड थिंगा इश्यू आहलो तो आमचो ट्रेनींग वॉल. आतां सेम क्वेश्चन. आतां सिजन स्टार्ट जातलो. ते रिवर मावता कडेन ती नॅरो जायत आहा. जे ट्रॉलर आतां तांकां भायर वचपाक मेळनाय. जेन्ना 1 ऑगस्ट ते लेबर्स येता ते ट्रॉलर थिंग आसता तांकां जर तो भायर वचोंक मेळना ते ट्रॉलर ओनरांक टोटल लॉस जाता. तांकां पेमेंट दिवपा पडटा. तांकां जेवण दिवपा पडटा. सगळें ट्रॉलर भायर वचना जाल्यार हें प्रॉब्लम 35 इयर्स जालीं. सगळीं घालीताय आनी आमी फाटीं 2 वर्सांनी घालीताय ट्रेनींग वॉल जावपाचें. आन्सर मेळ्ळो तेन्ना डिपार्टमेंट एप्लायड टू स्टेट एनवायरमेंट इम्पॅक्ट असेसमेंट ऑथॉरिटी फॉर गोवा फॉर क्लियरन्स ऑफ द प्रोजेक्ट. हांवें द क्युरीज काडलो आहाय ते क्युरीज येयल्ले. सेम आतां 2024 सेम आन्सर. तो क्युरी काडले एनवायरमेंट असेसमेंट करपाक घातलो तो प्रोजेक्ट ते रिपोर्ट आजून मेळना. तो मेळना जाल्यार तुगे एनवायरमेंट क्लियरन्स मेळना जाल्यार तो प्रोजेक्ट स्टार्ट जायना. तो आतां कितलीं वर्सां जालीं 2 वर्सां जालीं फकत हो प्रोजेक्ट ते EC क्लियरन्स मेळपाक. तेन्ना सांगलें तो कोण कन्सल्टंट आहा तो भायर आहा. तो येवपाचो आहा. ते येयलो म्हणटकीर तेजो रिपोर्ट घेतले कितें आहा तें कंपायल करतले आनी मुखार दितले. पूण तें जालें ना. पूण म्हाका आनी हेजे मुखार तें जालें जाल्यार म्हाका आयज मातशें क्लियरन्स दिवचें. क्लियर सांगचें एनवायरमेंट क्लियरन्स जालां ना तें वो हेजें रिटेनिंग वॉल जें बांदपाचें आहा तें तेजें काम जातलें काय जावपा ना तें.
Speaker, so third thing major problem आसलें. थिंगा फिशिंग जेटी बांदलो हा कितले 32.49 क्रोजांची. इतले पयशे थिंग मोडले. कंस्ट्रक्ट केला तेजें इनॉग्रेशन जालें ना कित्याक ती म्हाका ती वर्किंग कंडिशनान ना. बांदल्या जायत वर्सां जालीं. थिंगा ती अजून पासून यूज जालें ना. पर्पज कितें आहलो इतले पयशे म्हळ्यार तेजो अजून बेनिफीट मेळना. हांव मागता आमचे फिशर मिनिस्टरा लागीं थिंग येवचें ते चोयचें इतले पयशे मोडल्यार ते जेटीचो फायदो जाला काय जाला ना तो. सो हांव मागता फिशरी मिनिस्टरान हे 3 फाटलीं 2 वर्सां हे सांगता ट्रेनिंग वॉल टॉयलेट ब्लॉक्स आनी जेटीचे अजून पासून तेजें काम मुखार वचना. तेजे कांयच फायदो जायना. कितल्यो हिंगा ह्या कुडबण जेटीचेर आहाय ते ट्रॉलर्स ओनर्स आहाय फक्त थिंगा कुडबणांतू न्हू वो आसोल ना वेळ्ळे न्हू ही आख्खे सावथ गोवाचे आमचे थिंगा ऑलमोस्ट हिंगा सालसेटांतले थिंगा आख्खे बेनावली आहाय कोलवा आहाय मारगांव आहाय नावेली आहाय हे सगळे फिशरमॅन ते ट्रॉलर्स घेवन आहाय हे बिजनस सगळे थिंग कोताय. सो आनी इतलो इनकमूय तुमकां दिताय ते थिंगा कितलेचे तेंचो फिशींग जाता. थिंगा मॅक्झिमम फीश थिंगा अनलोड जाता कुडबण जेटी कडेन. हो इतलो फायदो तुमकां जाता आसतना हे 3 बारीक वस्तू केन्ना पयलीं जावपा आहले त्यो अजून पासून कित्याक जायना. सेम वर्सान वर्सान उंचालो सेम आन्सर मेळटा. सो हांव मागता हे 3 जाता तितले बेगीन करचें आनी तेमकां लॉस जाता. जे ट्रेनींग वॉल जायना जाल्यार ते फिशरमॅनाक कितें लॉस जाता तें मातशें तेंकां सेव कर. ना लॉसूच जायना थिंगा जायत्यो ट्रॉलर्स पासून पोत्ते पडटा आनी थिंगा मोरान पासून गेल्ले. सो हांव मागता ह्या मातशें बेगीन करचें. तेजे भाशेन स्पिकर सर आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाची एक जेटी आसोल ना ती फर्स्ट फेज जाल्ली पयलीं तेजी आनी एक्सपांड करपाक सेकेंड फेज येतली ही मातशें घेवपा जाय म्हणून घेवपाक जाय. तेजे भाशेन आंबेली फिशींग जेटी कडेन एक फिशरमॅनाची शेड आहा ती सामकी पिड्यार जाल्ल्या ती मोडान पडल्या. ही आमकां पोत्ती बांदपा जाय आख्खो रिनोवेट करपा जाय. तेजे भाशेन स्पिकर सर ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे कोवीड टायमाचेर सबसिडी 58,000 पळय आहलो ती तेजी रिड्यूस केल्ली 30,000. हांव मागता ही फ्युअल सबसिडी आहा ती 75,000 करची म्हणून. स्पिकर सर नोटीस केलां जुवारी रिवरां फिशींग बँड आसतना वायलेशन जालें. कांय ट्रॉलर्स थिंगा फिशींग करताय आनी कंट्रोल रुमाक कंप्लेन दिल्या पासून तेजें एक्शन जायना. स्पिकर सर आमचे रिवर साला आहाय ज्यो हे आहा ते सगळे प्लास्टिकान भरलो आहाय. जे नुस्त्याक मारपाक झाड मारता त्या झाडां नुस्त्यान मात सगळें प्लास्टीक मेळटा. रिवर बॅडाचेर पासून सगळें प्लास्टीक जालां. हेजें मातशें स्टडी करची हें पोल्युशन मातशें कंट्रोल करचें. हें प्लास्टीक सगळें न्हंयत येता ते नुस्त्याक आमकां इफेक्ट जाता हेचेर कंट्रोल करचें म्हणून मागता. स्पिकर सर डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. सो स्पिकर सर आमची कॉन्स्टिट्युएन्सी एक इंडस्ट्रियल स्टेट आहा मार्गांड थिंग जायते पॉल्युटींग इंडस्ट्रीज जाय. हांव मागता तुमचे डिपार्टमेंटा ऑफिसरान रेग्युलर इन्स्पेक्शन करचें. फाटीं हांव जाणा आमचो एलेक्स लॉरेन्सूय जाणा आमची एक केस जाल्ली थिंगा नवीन डिस्टिलरी थिंगा एक्सपान्शन जाता पूण फाटीं तेजो एक उज पेटलेलो तेजे थिंगा डिस्टिलरी उज पेटलेलो आनी पूण फाटीं मागीर एक्सपान्शन जाता तेंचे डॉक्युमेंट चॅक केल्यार तें कांयच रिन्युवल कांयच आसना. तशें थिंगा जायते बी आसतले तें मातशें चोयचें थिंगा कित्याक थिंगा उज पेटलो जाल्यार थिंगा स्क्रॅप सायड जाय रातचे थिंगा जायते फावटी उजाय पेटटा. स्क्रॅप सायड किंवा इंडस्ट्री शेड दिल्लो आहाय त्यो मिसयूज जावन स्क्रॅपाक जाता. रेग्युलर इन्स्पेक्शन करचें तेंचें लायसन्स रिन्यू जाल्लें काय तें मातशें फायंड आवट करचें. 2 मिनटां. डिमांड नंबर 65 एनिमल हजबंड्री आनी वेटरनरी सर्वीस फेलियर टू प्रमोट स्किम्स ऑफ द डिपार्टमेंट. स्पिकर सर जायत्यो स्किम्स आहाय पूण जायत्यो ह्यो स्किम्स कोण घेवपा वचना तेजें मातशें रिजन फायंड आवट करपाचें ह्यो स्किम्स कित्याक घेयनाय त्यो. तेजे भाशेन आमचें जायते फूड आयटम्स जावं मिल्क चिकन एग्स मटन हें जायतें आमचें भायरसून येता. आमची स्टेटां आमी केन्ना सेल्फ रिलायंट केन्ना जातलें तें मातशें फायंड आवट. स्पिकर सर फेलियर टू कंट्रोल स्ट्रे डॉग्स हो टॉपीक आमी ऑलरेडी डिस्कशन जाल्लें आहा. हे रस्त्याचेर सुणी आसताय प्लस बिचीर आसताय प्लस ती एड्युकेशन इन्स्टिट्यूट आसताय प्लस ती गव्हर्मेंट ऑफिसा कडेन आसाय. सो ही कोण टिचर्सां भुरग्यांक बी जाय डेंजरस आसाय. तांकां स्टेलायझेशन ड्रायव मातशें इंटेन्सिफाय करपाक जाय. सो थँक्यू सर.
माननीय सदस्य वीरेश बोरकार. Speaker sir, I stand to support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, first घेवपाचो आसा तो म्हणजे डिमांड नंबर 66 फिशरीज. स्पीकर सर, तुमकां सगळ्यांक खबर आसा की गोंयकारांक नुस्तें म्हणटा तें खूब गरजेचें आनी नुस्तें राखपाक जाय आनी नुस्तें फ्युचराकूय दवरुपाक जाय. ही खंय ना खंय आमी जतनाय घेवपाक जाय. तेकाच लागून जेन्ना आमी डिस्कशनाक आयज सकाळच्यान आमी डिस्कशन खुबशें जाल्लें आसा तें म्हणजे नावशी मरिना प्रोजेक्टाचेर. आतां नावशी मरिना प्रोजेक्टाचेर आमकां आन्सर हो कांय मेळिल्लो ना. जावं तो मिनिस्टर आसूं, जावं तो CM आसूं, एनवायरमेंट मिनिस्टर आसूं, कोणाच आमकां आन्सर सारको दिल्लो ना. सो हांव मागतां जो फिशरीज मिनिस्टर आसा हेंच्यांनी मुद्दमून आमच्या नावशी बेया कडेन विजीट करचें, नेबरींग जितल्यो विलेजीस आसा थंय विजीट करचें, थंय येवन तेंच्यांनी सर्वे करचो की कितले नुस्तेकार आसा, कितले डिपेंडन्स आसा, कितल्यांचो लायव्हलीहूड हेजेर चलता. कारण अशें जाल्लें आसा की हो येदो व्हडलो मरिना प्रोजेक्ट हाडटा आनी थंय खंय ना खंय लोकांक काबार करपाक म्हणल्यार जे नुस्तेकार आसा ते सोंपोवपाक लागून खंय ना खंय हो प्रोजेक्ट हाडटा आनी हितून आमचे ट्रायबल भाव, चडशे ट्रायबल भाव आसा. हांव मागतां की फिशरीज मिनिस्टरान मुद्दमून येवचो आनी CM जाल्यार CMान येवचो, एनवायरमेंट मिनिस्टरान येवचो आनी हांगा सद्याक कितें चल्लां आनी कशें जे नुस्त्याचे हेजेर आमचें पोट भरता. आयज आमकां जॉब्स मेळना, गोंयकारांक थंय जॉब्स मेळना, आमी खंयच्याय हितून वच गोंयकारांक जॉब्स मेळना. मात तेजे कुस्तार आयज खंय ना खंय आयज गोंयकार जगता. हें खंय ना खंय जतनाय घेवपाक जाय. म्हणून एक पयलो जो डिमांड आसा तो म्हणजे मुद्दमून नावशी ह्या गांवांत मिनिस्टरान येवचो आनी तेंच्यांनी पळोवचें कितें चल्लां आनी कितें ना तें. स्पीकर सर, दुसरें म्हणजे जे डिपार्टमेंटान फिशरीज डिपार्टमेंट हो खरें म्हटल्यार नुस्तें राखपाक लागून आनी नुस्त्याची जी पिकवड आसा ती वाडोवपाक लागून डिपार्टमेंट आसा. आतां जेन्ना पिकवड वाडोवपाची आसता तेन्ना आमी नावशीनूय पळोवपाचें की डिपार्टमेंटान खरें म्हटल्यार हेजेर ऑपोजिशन घालपाक जाय, ओपोज करपाक जाय. एक ऑब्जेक्शन लेटर डिपार्टमेंटाचे थ्रू वचपाक जाय. जेन्ना तुमी रिसर्च करूंक जाय थंय की येवन बाबा कितले नुस्तें आसा, कितल्यो स्पिसीज आसा आनी त्यो स्पिसीज खंय ना हांकां दाखोवपाक जाय. कित्याक प्रोजेक्ट प्रोपोनंट आसा तो म्हणटा कांय ना, कांय जावपाचें ना. तें डिपार्टमेंटाचे थ्रूय वचपाक जाय की जातलें काय जावचें ना तें. स्पीकर सर, तसोच थंय त्याच लोकेशनाचेर आमी एक डिमांड घातलेलो आसा तो LED सोलार स्ट्रीट लायट्स विथ पोल एंड फिक्चर. हें नावशी बेच्या ऑलरेडी प्रपोजल मूव केल्लो आसा. म्हाका दिसता ऑन द गो आसा, पण हांव मागतां की बेग्याच्या बेग्यान हो प्रपोजल पास जावचो आनी आमच्या नुस्तेकारांक खंय ना खंय फायदो मेळचो. स्पीकर सर, आमचो तसोच शिरदोना हो शिरगांव एक फामाद बीच. आतां सामको फामाद, आमी न्हांवपाक वयता सगळे आयज कितलेशे गोंयकार थंय वयता आनी रिसंटली एक हें येयलां आनी तें म्हणजे ब्लू फ्लॅग एक्रिडेशन मेळला जो दितले म्हूण सांगला. आनी तेजो खर जो विरोध आसा हे नुस्तेकारांचो जो युनियन आसा, लोकल जितले युनियन आसा तेंकां आसा आनी तेंच्यांनी हो मेमोरेंडम आमकांय दिल्लो आसा, फिशरी डिपार्टमेंटाक CMाक दिल्लो आसा. आनी हांव मागतां कित्याक दिल्लो आसा, कारण तेंकां कोणाक कॉन्फिडन्सानूच घेवंक ना. हें जेन्ना आमी हाडटा ब्लू फ्लॅग एक्रिडेशन जेन्ना हाडटा तेन्ना खंय ना खंय ते लोकल फिशरमॅन्सान कॉन्फिडन्सान घेवपाक जाय आनी ह्या डिपार्टमेंटान घेवंक ना. हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की हे खंय ना खंय हेजेर ऑब्जेक्शन जे रेज केल्लें आसा की फाटीं घेवचें. कारण आयज थंय आमचे जे नुस्तेकार आसा ते आयज खंय ना खंय भियेल्ले आसा की तेंचो फाल्यां नुस्तें वचपाक मेळटलो. कित्याक खुबशे नॉर्म्स आसा, हांवूय नॉर्म्स वाचतालो आनी हें खरें म्हटल्यार जे इंटरनॅशनल स्टँडर्ड ऑफ फिशींग आसा तेजें वायलेशन आसा. स्पीकर सर, हें वायलेशन करून तेंकां मीन्स विथआवट फिशरमॅन्स कन्सर्न हें हाडलेलें आसा. हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन, कित्याक हो डिसिजन तेंकां कॉन्फिडन्सान घेवंक ना. हे मुद्दम तेंकां येवन मेळचो, जावं जाय नाल्यार मिटींग घेवची, कित्याक खंय ना खंय आमकां हें बंद करपाची गरज आसा. स्पीकर सर, तशेंच आमच्या शिरगांव गांव जो आसा तो नुस्त्याक खूब फामाद आसा आनी नुस्तेकार थंय खुबशे नुस्तेकार आसा. बारीक कॅनूज जावं बोटी जावं ट्रॉलर्स ओनरूय आसा थंय कितलेशे आसा. सो हांव मागतां स्पीकर सर की शिरगांव गांवांत एक मार्केट जो फीश मार्केट आसा हो फीश मार्केट जावचो. आयज कितें जाता, आमच्या नुस्तेकारांक बाबड्यांक रस्त्याच्या सायडीक बसचो पडटा. सो हांव मागतां फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या थ्रू एक खंय ना खंय आमी प्रपोजल मूव केल्लो आसा, सो तेंच्यांनी पास करून घेवचो. स्पीकर सर, तशेंच गोवा वेल्या एक फीश मार्केट आसा, एक फामाद फीश मार्केट, आनी सगळे इन एंड अरावंड सरावंडींग जितले आसा तिसवाडीचे कितलेशे लोक ह्या गोवा वेल्या फीश मार्केटान येता. आतां तेका कितें जाल्लें आसा, एक ती स्पेस जी आसा गोवा वेल्या फीश मार्केटाची ती शिफ्ट जावन दुसरे कडेन फाटल्यान घालपाची म्हणून एक ऑर्डर येयल्ली आसा. आतां फाटल्यान जागो आसा खरो, पण फंड जो आसा तो पंचायती कडेन ना. सो पंचायतीन ऑलरेडी डिमांड घातला फिशरीज डिपार्टमेंटाक की हो जो प्रपोजल आसा हो थ्रू फिशरीज डिपार्टमेंट हो घेवचो आनी एक आयडल, एक मॉडल फीश मार्केट हो करचो. कित्याक सगळे जे लोकल फीश वेंडर्स आसा सगळे गोंयकार, निजाचे गोंयकार थंय येवन बसता आनी नुस्तें विकता. सो हांव मागतां मिनिस्टरा कडेन की हो फीश मार्केट बेग्याच्या बेगान आमी इम्प्लिमेंट करून हाडुया.
स्पीकर सर तशेंच आमी जेन्ना फिशरीज म्हणटा हांवें पयरूय उल्लेख केल्लो तो म्हणजे पेट्रोल सबसिडी. आतां कॅनोज आसा, स्मॉल मॅकनायज्ड बोट्स आसा, हांकां सबसिडी जी आसा जो डिपार्टमेंट दिता, आतां कितें जाल्लें आसा, आतां गेले ती 2 वर्सां जालीं ही सबसिडी पेंडींग आसा. आतां 2 वर्सां पेंडींग म्हटल्यार तुमी सिच्युएशन चिंतता आसतलें, कित्याक ते बारीक नुस्तेकार, बारीक तेंची बोट गेली ना खंय नुस्तें हाडपाक शकता आनी ते हें करपाक शकता. आनी तोय बीन कितें आतां तेंचो जो सबसिडी आसा ती कमी केल्या. ती पयलू अरावंड 50,000 सुमार आसली, आतां कितली जाल्या 30,000 जाल्या. सो ही खंय ना खंय वाडोवपाक जाय. आनी दुसरें म्हणजे तेंची बेग्यानच्या बेग्यान ती सबसिडी आसा ती रिलीज करची. ह्या असेंब्ली सेशन काबार जावच्या पयलीं ही सुरेश बाब एक मिनिट. माननीय मंत्री. Speaker sir, under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes. Aye. And those against may say noes. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. स्पीकर सर ही जी सबसिडी आसा ही बेग्यानच्या बेग्यान रिलीज करची आनी ती वाडोवपाक जाय. पयलू रिलीज करपाचें आनी मागीर वाडोवन मीन्स सीएमान हांवें ताका लागून पयर बजेट स्पिचीनूय सांगलेलें की जो फंड आसा फिशरीज डिपार्टमेंट तो कमी पडटलो. कारण कितें आसा की पेंडींग 2 वर्सांचें आसा आनी ते आनीक वाडपाक जाय. सो सीएमानूय आन्सर दिवपाक जाय की फायनान्साच्यान तो बजेट एलोकेशन जातलें. तशेंच स्पीकर सर जो डिजल सबसिडी आसा, डिजल सबसिडी ट्रॉलर्स जावं बिग फिशींग बोट्स जे आसा हांकां डिजल सबसिडी दिताली. आतां तेका ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 2 वर्सां मायज जाली. ती सबसिडीय बंद केली. आतां नुस्तें कशें राखतले, नुस्तेकारांक कशें राखतले, हो डिपार्टमेंट ताका लागून आसा. आनी हो डिपार्टमेंटान खंय ना खंय खात्री बागोवपाक जाय की खंय ना खंय आमच्या नुस्तेकारांक, आमचे बोट ओनर आसा, ट्रॉलर ओनर आसा, कॅनो ओनर आसा, हांकां खंय ना खंय ह्यो सबसिडीज प्रोवायड जावपाक जाय, जे करून खंय ना खंय तेंची फाटीचो जो कोणो मोडला पळय तो घट जावपाक जाय, घट उरपाक जाय. आतां कितें जालां स्पीकर सर, म्हाका जी रिपोर्ट गावला त्या भशेन ऑलमोस्ट 50% म्हटल्यार ऑलमोस्ट 50% नॉन ऑपरेशनल राविल्ले आसा. मीन्स ते आतां ट्रॉलर हें करता. आमच्या मतदारसंघात कितलेशे जाण ट्रॉलर ओनर आसा तेंचे ऑलमोस्ट कमी जाल्ले आसा. म्हणजे ते घालपाकूच शकना बोटी, कित्याक तांकां इनकम येतलो येवची ना ह्यो गॅरंटी कांय ना. सो ताका लागून स्पीकर सर हांव मागता की सीएमानूय हितून एश्युरन्स दिवपाक जाय की हो जो सबसिडी आसा ही पयली मेळटाली ती सबसिडी चालू करून घेवपाची. स्पीकर सर आनी एक जी आमी एक एलक्यू घातलेली त्या एलक्यूचेर आमकां रिप्लाय केला, एलक्यू नंबर 12B. हितून रिप्लाय कितें गावला की जे फीश वेंडर्स आसा हे फीश वेंडर्स फिशरीज डिपार्टमेंटाच्या प्रिव्यूवान येयना म्हणून. आतां म्हाका खबर ना की असो रिप्लाय कसो गावलो, कित्याक फीश वेंडर जितले आसा गोंयभरान जे आमचे लोकल फीश वेंडर जे नुस्तें विकता, आतां तेंचो कंट्रोल कोण धरतलो तशें जाल्यार? हेजोय जबाब जो आन्सर आसा तो मिनिस्टरा कडल्यान आसपाक जाय. कारण कितें जालां की आयज कोणूय येता भायरसून येता नुस्तें विकता, KMH खंयच्यो बायक घेवन येता आनी ते नुस्तें घेवन भोंवता आनी ते म्हणटा आयज पुलिसांक पासून कंप्लेन केली ना, पुलीस म्हणटा कितें हेका लागून लॉ कांय ना, कोणूय येवन करपाक शकता. अरे कोणी येवन खंयच्योय गाडयो घेता, RTOन पासून रेजिस्टर ना. हेच्या पयलू म्हाका दिसता रेजिस्ट्रेशन करपाचो एक प्रोसिजर चालू केल्लो, मात तोय बंद पडलो. स्पीकर सर हेजेर खंय ना खंय खात्री बागोवपाक जाय आनी मिनिस्टरान बेगांचे हेजेर एक्शन प्लॅन जावं फीश वेंडराक कितें करपाचें, कशें नोटिफाय करपाचें हें हाडपाक जाय. स्पीकर सर तशेंच जी रिसर्च टीम आसा, आतां फिशरीज डिपार्टमेंटाची रिसर्च टीम ही सारकी खोलायेन काम करचें पडटलें. कारण खुबशे आमच्या जुवारी बेन पासून खुबश्यो स्पिसीज आसा त्यो कमी जायत आसा. आतां ताका जावं आमच्यो तिसऱ्यो तुमी धरा, खुबे धरा, जे डिफरंट वरायटीज आसा, हे डिफरंट वरायटीचे आमी एकूच डिपार्टमेंट जाला, बाकीचे उरल्या. स्पीकर सर हे खंय ना खंय आमकां खोलायेन रिसर्च करची पडटली आनी डिपार्टमेंटान हेजो रिसर्च पेपर आसा तो सभागृहानूय टेबल करचो पडटलो. स्पीकर सर तशेंच आतां तुमी पळयता आसतलो बाकीच्या कलिग्सांनी उलयल्ले आसा जी इनलिगल फिशींग पर्सिंग बोट्स जे येता आनी त्यो येता आनी खंयचे आमची जी जुवारी बे जो आसा थंय येता आनी ऑपरेट करता, जे नुस्तें आसा तें घेवन वयता. आतां ते एरियेन खंयचे आतां आमी एलक्यू घातलेली तितून क्लियर कट मेन्शन केला की शिरगांव, नावशी, आगसायम, ऑशेल ह्या एरियेन ते येवपाक शकना ना, तरी पूण इनलिगली ते येता. आनी आयज डिपार्टमेंटा कडेन कितें जालां, डिपार्टमेंटा कडेन एकूच फिशींग बोट आसा, म्हणजे एकूच फिशींग पुलिसांची बोट आसा आनी ती बोटूच ऑपरेट जाता. आतां तांकां फोन मारलो ते एक सायडीन थंय आरांबोल आसा म्हणटा आनी हांगा पावत ना मागीर अशीय खबर जाता. सो हे खंय ना खंय वाडोवपाक जाय आनी खंय ना खंय आमच्या जे हे इनलिगलिटी जाता ही स्टॉप करपाक जाय. स्पीकर सर म्हाजो सेकंड जो हें घेता तो म्हणजे डिमांड नंबर 59 फॅक्टरीज एंड बॉयलर्स. आतां स्पीकर सर फॅक्टरीज एंड बॉयलर्साचेर खूब जाण उलयल्ले आसा, पूण हांव एक मुद्दमून सांगपाक सोदता आयज कितें जाल्लें आसा, आयज गव्हर्मेंट फेल जाल्लो आसा.
जे आयज एक्सिडंट जाता फॅक्टरीनी एक्सिडंट जाता आतां म्हाजे कडेन तो रिपोर्ट आसा 2018 to 2023 ह्या रिपोर्टा प्रमाणे अरावंड 20 डेथ म्हटल्यार 20 जाण सुमार मेल्ले आसा तशेंच 163 एक्सिडंट्स जाल्ले आसा आतां इतले एक्सिडंट ह्या फॅक्टरीज हितून डिपार्टमेंटान खंय ना खंय लक्ष दिवपाक जाय आनी एक सांगपाक सोदता की एकटो म्हाज्या फुड्यान पासून येयल्लो तेका डिपार्टमेंटाच्या थ्रू पासून कांय सपोर्ट मेळना ताका केस घालची पडली कित्याक तेजो हात कट जालो आनी तो हात कट जावन बाबडो भुरगो यंग भुरगो ऑलमोस्ट म्हाका दिसता 27 वर्सांचो भुरगो तेजो हात कट जालो आनी ताका घरा पावलो आनी गरीब भुरगो बाबडो ताका लास्टाक लेबरांक कंप्लेन घालची पडली सो हें खंय ना खंय जतनाय घेवपाक जाय आनी डिपार्टमेंट जे कोण रेग्युलेशन आसा आतां तितून कितें आसा फॅक्टरीज एक्ट आसा खरो मात तेजो फॅक्टरीज एक्टाचो 1948चो एक्ट जो आसा तेज्या प्रमाणे मिन्स एक्शन जो आसा तो डिपार्टमेंटाच्या थ्रू जावपाक जाय कित्याक हे जितले एम्प्लॉईज आसता फाल्यां कितें जातलो आमच्या डिपार्टमेंटाचेर कांयच विस्वास उरची ना हे मिनिस्टरान दखल घेवपाक जाय केन्ना अशें इन्सिडंट जाता तेन्ना स्पिकर सर जे सेफ्टी मेजर आसा हे खंय ना खंय बेगीन मिन्स प्रायोरिटायज करपाक जाय आनी लोकांक मेरेन हाडपाक जाय स्पिकर सर आनीक म्हणजे जे रेड्स आसा म्हणजे फॅक्टरीन रेड मारपाचे आसता ते पिरियडीक रेड जावपाक जाय आनी ह्या फॅक्टरींचो कंट्रोल जो आसा तो डिपार्टमेंटा कडेन आसपाक जाय फॅक्टरी कडेन आसपाक जायना आयज कितें जाता फॅक्टरी कडेन जाता तशेंच जे पोल्युशन लेवल आतां म्हाजो कलिगूय उलयल्लो पोल्युशन खूब कडेन जाता म्हणून हे फॅक्टरींचो आमकां सगळ्यांकूच दिसता तो तेजोय कंट्रोल घेवपाक जाय स्पिकर सर म्हाजो लास्ट जो डिमांड नंबर 65 आसा आतां डिमांड नंबर 65 हो एनिमल हजबंड्री एंड वेटनरी सर्विसीस आतां हितून कितें आसा स्पिकर सर आमच्या गोवा वेल्या गांवांत एक ल्हानसो हें आसा वेटरनरी क्लिनीक आसा ल्हान तितून कितें आसा स्पिकर सर फक्त दूद हाडटा आनी कितें हाडटा तशें नॉर्मल हें करता रॅबिसाचें जे वॅक्सिनेशन आसता ते एनजीओ येवन हें करता सो हांगा स्पिकर सर एक गोटाक लागून आतां गोट आमचे थंय खूब फार्मींग चालू जाता थंय डॉक्टर एसायन करचो ही आमची मागणी आसा स्पिकर सर तशेंच 24/7 वेटनरी डॉक्टर फॉर फार्मर्स ऑल ओवर गोवा म्हटल्यार आसपाक जाय कित्याक अशें जाल्लें आसा की वेटनरी आमी तोकार पासून गेले स्पिकर सर 2 मिनटां 2 मिनटां सोंपयता आमी तोकार बाकीच्यांनी घेतला स्पिकर सर टायम हाका इल्लें उरलां तेंच करता कंप्लीट स्पिकर सर जे आमी तोकार वयता तोकार 24/7 डॉक्टर अवेलेबल आसना सो म्हाका दिसता मिनिस्टरान तेजी दखल घेवपाक जाय आनी 24/7 डॉक्टर अवेलेबल करून दिवपाचो तशेंच ट्रिटमेंट मेडिसिन्स आनी बाकीच्यो जी एमर्जन्सी जेन्ना केसीस येता तांकां ट्रीट करपाक कित्याक हांव तुमकां एक बारीकशें उदाहरण दिता आमच्या ज्या हायवेचेर आमी गो माता जाका म्हणटा जेन्ना गो माताक एक्सिडेंट जालो आमकां थंय खंयच व्हरपाक मेळना आनी त्या पिरियड ऑफ टायमान खंय ना खंय ती पिड्ड्यार जाली सो हें खंय ना खंय जतनाय घेवपाक जाय आनी स्पिकर सर जालें स्पिकर सर दोनूच उरल्या पॉयंट हांव काबार करता स्पिकर सर तशेंच आतां आमी पळयता आसतले एम्बुलन्स हो जो एम्बुलन्स आसा ती म्हाका दिसता 2023 मिनिस्टरानूच अनावन्स केल्ली की एम्बुलन्स स्कीम 24/7 वेटनरीक लागून एम्बुलन्स स्कीम केल्ली मात ती आजून पर्यंत इम्प्लिमेंट जावना ती बेगांच्या बेगान इम्प्लिमेंट करची आनी जे आमचे हांकां पेट्स आसा तांकां जावं जे आमचे एनिमल्स आसा तांकां खंय ना खंय ट्रिटमेंट मेळचो स्पिकर सर वॅक्सिनेशन जें आसा वॅक्सिनेशन गव्हर्मेंट हितून आयज कितें जालां गव्हर्मेंट हितून गेल्यार आमकां पयशे फारीक करचे पडटा हेजेर म्हाका दिसता लक्षांत घेवपाक जाय आनी ते फ्री दिवपाक जाय वॅक्सिनेशन कित्याक रॅबिसाचे पासून वॅक्सिनेशन घेता थंय हें जायना तशेंच आतां पंचायतीच्यो एकूच पॉयंट लास्ट पॉयंट स्पिकर सर जशे पंचायतीच्यो शेड्स आसा तांकां शेड बांदपाक लागून खंय ना खंय सरकारान फॅसिलिटीज दिवपाक जाय कित्याक खुबश्यो पंचायती आजून पर्यंत शेड ना ते एनजीओ कडेन हें करता मात एनजीओ कडेन पासून अशें जाल्लें आसा की तेंचे कडेन आतां स्पेस ना आतां आमी पासून आमच्यो पंचायती आसा ते ऑलरेडी एनजीओ कडेन एग्रीमेंट केल्लो आसा MOU केल्लो आसा पण तांकां स्पेस ना म्हूण सांगता त्या कारणाक लागून ते हें करूं शकना आनी तांकां एनजीओक पासून खंय ना खंय डिपार्टमेंटान सपोर्ट करपाक जाय कित्याक ते एनजीओन ज्यो कामाक आसा तांकां फक्त 8,000 पगार आसा सो डिपार्टमेंटान तांकां आनीक बरी पॅकेज सपोर्ट दिलो नाल्यार ते बरें काम करूं शकतले देव बरें कर माननीय सदस्य Alex Reginald. Speaker sir, I rise to support the demands today listed on the House today. Speaker sir, animal husbandry चे उलयता आसतना गोवा मीट कॉम्प्लेक्साचेर म्हाका सुद्दां 7th पे कमिशन तांकां तेंगेले एरियाज मेळ्ळो नाय तांकां एरियाज दिले आनी मागीर विथड्रॉ केले सो they were given assurance, they were told that they would be given and finally they were not given वयल्यान तेंगेले थोडे दिल्ले ते कितें विथड्रॉ केले सो it doesn't augur well तो कितें जाता कोणूय एक वर्कर आहा तो एम्प्लॉई आहा तो मेळटा म्हणून पयशे कितें करता सडनली तेगे पयशे परते घेतात सो I would request the honorable minister to see about their areas. स्ट्रे डॉग्साचे उलयना स्ट्रे डॉग्साचे सगळ्यान उलयलां आनी स्ट्रे डॉग्साक म्हाका दिसता देर आर लॉट ऑफ डॉग लागवर्स आनी मुगे स्टार क्वेश्चनूय आशिल्ले
तेजेर only one thing that stray dogs and even rescue pasun tugele lifeguard pasun gas marle. So it would be better to have a comprehensive issue, that your issue had a comprehensive solution. Because sir, I would request the government to have a small animal rescue management scheme in पडे हा तितू amendment कोण जावं कितें कोण जे NGO आहाय तांकां कोण काम करताय तांकां जावं assistant दिवपा मेळटा जावं पंचायत पासून कित करूं मेळटा best, see that this scheme is, helps the people. जायतें plastic गोरवांगे पोटां वयता because of just garbage उडयलेली. ते कितें जाता प्लास्टिका कंटेनरां उडयली काय ना गाय जावं कॅटल जावं ती खाता तेंचो प्लास्टीक वयता. प्लास्टीक गेलें काय ना तेगे इट इज ऑलमोस्ट शुअर दॅट once the animal eats the plastic. So it is highly आतां आनी गोरू आनी नाय बिकॉज गोरू आनी काबार जाले. गोरूकारूय थोडे उरले आनी जे उरले तांकां थोड्यांक त्रास जाता. सो आय वूड रिक्वेस्ट तांकां कितें तरी सोल्युशन करूं मेळटा ओर अदर जीं गोरू भोंवताय एटलिस्ट दॅट एरिया आयडेंटिफाय करून. कित्याक कॅटल फार्मर्सांक खबर आहा, तांकां खबर आहा खुंयच्या रुटान वयताय तीं गोरां. गोरू थोडीं उरलें आतां चड उरलो नाय. एक अमके रुटाचेर वयताय तीं. एटलिस्ट तो रूट तांकां प्रोटेक्ट करपाक टू सी दॅट ते थोडे उरल्याय त्यो. थोडे आतां उरले थोडे फार्मर आनी चड उरलो नाय. आनी दूद म्हणटा आनी थोड्या तेंपान आर्टिफिशियल दूद पिवपाचें तें आनी नॉर्मल दूद तें तुगेलें खरें मोशाचें गाय दूद म्हणटा तें मेळपा ना. सो आसनाका हें थोड्या तेंपान जातलें आनी ऑलरेडी ऑल ओवर जाता. So I would request it, at least identify places where their route is. The area, get it mandated away from garbage management corporation. The area complete korpa. Speaker sir, notice Goa dairy padeha. Tengele जायत जाणां उलयलां मॅनेजमेंटाक. I don't know what is wrong. जें समोल जालें मागीर गोवा डेअरी पडेहा ती सगळ्या शेतकारान बांदलेली. आख्खे गोंय शेतकारान बांदलेली तुगेली गोवा डेअरी. ती कशें करून आय डोंट नो ऑन वॉट बेसीस दे कॅन से दॅट इट इज सो मच रनिंग इन अ लॉस. आय वूड रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट पे फोकस ऑन इट. थिंगा तुगे कोण मनीस मुगे कोण मनीस आनी पॉलिटिकल थिंगा इंटरवेन्शन करपाक आनी त्या मनशां सांबाळपाक कोण पडे इलॅग्रिटी कोत्ताय थिंगा तें जावपा जायना. एकूच हें उरली ती गोवा डेअरी. कित्याक हे भशेन जाता? वाय इज द गव्हर्मेंट गोईंग आउट टू सपोर्ट दिस फेलोज? कित्याक? तेंचें एक्शन घेवन तांकां भितरवपा जाय. कित्याक एटलिस्ट तें सारकें जातलें. आय वूड रिक्वेस्ट द गव्हर्मेंट इवन मुगे एसिस्टन्स आहा. कित्याक आमी गोरोवकारांक आमी जावं कॅटलवाले आमगेलें एसोसिएशन आमगेलें एसिस्टन्स जायला दिता तुका. पूट दॅट इन ऑर्डर. कितू थेम जालो? Why it is not, how come this thing is not, forget being in profit, at least break even and put things in order. One fellow comes, one chairman comes, he does something, the next chairman comes, he does something else. So I would request the minister, give an assurance that it will be in Sarkem, proper statute, proper management, proper milk, loka metole, बरी क्वालिटी मेळटली हें एश्युरन्स म्हाका जाय. स्पिकर सर, टॉकिंग अबावट गौशालाज आहे थिंगा आतां जायत इन्सिडंट जाले. ते इन्सिडंट्स जाताय म्हूण गौशाला केल्ले पूण गोरू पडे थोडी स्ट्रे कॅटल आहाय ती बंद जायनाय. तेका लागून जावं स्टील इट इज हॅपनिंग बिकॉज ऑफ दॅट. आय कॅन अंडरस्टँड दॅट गोरू सगळ्यांक तुगे कंट्रोलान नाय. बट जाताय ती बरी करपा मेळटा जाल्यार to avoid these incidents, where incidents are taking place, identify. Incidents जाताय उमके एरियान सगळ्या जायनाय ते. एटलिस्ट दॅट एरिया थोडें प्रोटेक्शन दीन तांकां साल्वा करपा मेळटा जाल्यार करपाचें. आतां गव्हर्मेंट ऑफ इंडियान डॉग्सांचेर एक हें हाडलां कितें एक डायरेक्टीव फ्रॉम द सेंट्रल गव्हर्मेंट की युनियन टेरिटरीजान बॅन करपा जाय म्हूण. जे सुणी इम्पोर्ट कोत्ताय ती आनी कितें कोत्ताय ती. हांव म्हणना इम्पोर्ट कोत्ताय ती बंद करनाका बट ती प्रोटेक्शन करपाक इन दॅट एक्ट कॉम्प्रिहेन्सीव एक्ट येता डॉग इंतू सुण्यांगे फॉर डॉग्स
तितू जे ओनर आहाय ती ओनर घरांतू सुण येताय लोकांक घास मारताय जावं भुरग्यांक घास मारताय जावं कोणाक घास मारताय तेंकां होत्ता आसतना देखून घास मारपा वयताय जावं देरां येताय तेंकांय बी प्रोविजन कर इन द एक्ट दॅट वील हेल्प ऑल सॉर्ट ऑफ इन्सिडंट्स जायते कडेन भुरग्यांक घास मारल्या सुण्यांनी कोण व्हडली सुणी त्यांनी नांव घेना हांव कोण आल्सेशन कोण डोबरमॅन कोण रॉटमॅन केस जायती ती आनी नाका बट इम्पॉर्टंट म्हणल्यार कितें तूं कसलें सुण पूण तुवें प्रोटेक्ट करपा जाय यू कॅनॉट अलाव द डॉग टू ईच टू बायट समबडी आनी ती घास मात त्या जाणां एक क्वालिटी आहाय थोडी सुणी ती घास मात ती सोडनाय जस्ट इमॅजीन एक भुरग्यां मारलें जाल्यार कितें जातलें सो लूक इन टू दॅट आतां फिशरीजाची उलयता आसतना सगळें जाता तांकां वेट रिएम्बर्समेंट ऑफ डिझल फ्युलाचे तेंगे कितें इश्यूज आहाय जाल्यार जावं तांकां स्टार्ट करपा आहा ती फॅसिलिटी तांकां स्टार्ट करपा मेळटा जाल्यार तांकां कोरे बट एट द सेम टायम एलईडी फिशिंगाचे मातशें चॅक दवरे सारकें फ्री फ्लो मेळो जायना तांकां इट शूड मीन दॅट नोबडी इज चॅकिंग दॅम बिकॉज इट इज डिप्लिटींग द ओशन नाव क्वॉलिटी ऑफ फीश पळय आहा ती सारकी यू नो इट एस जालो आहा की बोर फीश आहा ती भायर वयता आनी आमकां मेळटा ती गोंयकारां मेळटा ती जावं हितू तांकां हितू हेल्प कोन्न तांकां आमकां मेळना some check and balances where you know something can be done for good quality of fish for locals. Safety audit for fishing jetties हांगा मातशें safety audit करपाक तांकां कितको improve करपाक तांगे infrastructure. At the same time infrastructure दिवपाकूच जाय when we want them to give us quality. Like if you want them to give more fish to Goans and if they tell you there is no proper jetty, how will you be able to answer this question? How will you demand from them? So looking into all this, at least the jetties which are more in use, if you could do something. आता inland water fish पडे आहा, आता wild fish देंवत आहा. आमी inland water fish encourage करूंक जाय. आता तुगे cage farming, जावं तुगेलें breeding of fish locally in ponds and all that should be encouraged. Whether something could be done, हांव जाणा तांकां पयलीं आसताली कितें तांकां they were you know like बरें नुस्तें जावं पोंडान जातालें तांकांय फॅसिलिटी आहलोली तांकांय सबसिडी आहलोली so we can encourage people who are doing small farming some modification in the act to help them wherever they can because as it is बांद आहाय ते मोडले जाल्यार at least हें पिसिकल्चर कोन्न सायडीन पडे बांद आहाय ते बायल बांद सालपाक कोतले कित्याक the moment बायल बांदा suppose you want to have pisciculture बायल बांद आहा तेजे भितरल्यान करपा पडटा सो भितरल्यान जर तर एनकरेज केलें एटलिस्ट बायल बांद प्रोटेक्टेड उरतलो जो बांद प्रोटेक्ट जायना तो हेजर बिकॉज सर फॅक्ट्रिजांचे बॉयलर्सांचे उलयता आसतना जायत फॅक्ट्रीज आमगे आयडीसीन देखून एक फॅक्ट्री इथी बर्जर प्रिंट शेजारली फायंड आउट हाव मेनी इन्सिडंट्स हॅव टेकन प्लेस वाय दे हॅपनिंग whether it is been done deliberately because natural resource पडे आहा ती डॅमेज करता कितें जालें तेन्ना असो इन्सिडंट जालें काय ना why it's happening I want a clear cut assurance from you that you will look into the study हुंयची फॅक्ट्री लासोल्या हुंयची फॅक्ट्री कितें जालां कित्याक लागून जालां what is the reason तेजे भाशेन जाल्यार for the last 5 years last 10 years तूं ऑडिट कर find out how many factories कितें जालां incident whether same type of happening whether same company is there whether the same person is doing it, whether he has got it in somebody else, some other name, and same people are doing it. All this you have to audit. Because when such type of incident happens, it is a natural resource, groundwater damage jata. Amge kitu amge resources cover jatai. Amge kitu expense jata. So I would request you to, under factories and violence to pay attention to this, because sir, with this I think I don't want to take more time. Most of the points have been covered, and I would request the Minister to look into these things. Thank you, Speaker. माननीय सदस्य Michael Lobo. Speaker, sir, I rise to support the demands listed in today's order. I will take up only two demands. It is animal husbandry and veterinary services. आणि फिशरीज पहिले फिशरीजाचेर उलयतना स्पीकर सर आय कम फ्रॉम द कॉन्स्टिट्युएन्सी वेर वी हॅव द मॅक्सिमम कोस्ट म्हणजे शिंकेरेसून बागा आनी मागीर रिवर क्रीक आमची वेदर इट इज शिंकेरीम नेरूल रिवर ऑर वेदर इट इज बागा क्रीक आनी
पहिले म्हाका मिनिस्टराच्या नदरेक हाडूंकशें दिसता की हे दोनूय क्रिक्स जे आहा रिवलेट्स जे आहा रिवलेट्स आनी मेन रिवर ह्यो डिसिल्ट करूंक ना. हांव हे फिशींग पॉयंटाचेर उलयतां. आतां तेजो डिपार्टमेंट आनी कॅप्टन ऑफ पोर्ट डिसिल्ट म्हणजे कितें सिल्ट जाल्लें आहा. आमी कॅपिटल ड्रेजिंग कर म्हणना आनी ह्या खातीर मिनिस्टरान लेटर केला काय सेंट्रल गव्हर्मेंटाक. कित्याक आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटा कडेन आनी तेज्या डिपार्टमेंटा कडेन इतलो फंड आसचो ना, पूण अंडर मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज फंड आसा आनी हो फंड हाडपाची गरज आहा. आनी आमची ही बागा रिवर जी आहा भितरली बागा रिवर फाटो चालू जाता तो सारको आरपोरा काबार जाता आनी अंजुना वयता तो. इट गोज अप टू अंजुना. ही आख्खी रिवलेट इज सिल्ट भरलेलो आहा आनी हे क्लीन करपाक जाय. आनी हेच्या खातीर मिनिस्टरान आमकां आयज एश्युरन्स दिवचें पडटलें की वेदर ही इज गोईंग टू गो अंडर द फिशरीज हेड टू द सेंटर एंड ब्रिंग दीस फंड. व्हडलें कांय ना तें. तेका एक रिपोर्ट तयार करूंक जाय आनी थिंगा स्पेशल जे कॉन्ट्रॅक्टर्स हे काम करतात तेच तयार करता. आख्खी फायल तयार करून दिल्ली व्हरून घालता आनी तो फंड स्टेट गव्हर्मेंटाचे तेजे डायरेक्ट अकावंटान पयशे येतले म्हणजे मिनिस्टराचे न्हू तेजे डिपार्टमेंटाचे आनी ते यूज करप आनी ही रिवर क्लीन करून दिवप. आनी हे रिवरान जितके लोक आदी बरें बरें नुस्तें धरताले ते दवरपाक मेवतले. हे मिनिस्टरान आमकां एश्युरन्स दिवपाची आयज गरज आहा. स्पिकर सर, प्रधानमंत्रीन जी फ्लॅगशीप स्कीम टू ब्रिंग ब्लू रेवल्युशन इन द कंट्री जी हाडलेली आहा ती कितली इम्प्लिमेंट आमच्या गोंयान केल्ली आहा. मत्स्य संपदा योजना प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना ही स्किमीचे अंडर तुवें ब्लू रेवल्युशन गोंयान कितले केल्ले आहा. आतां आमचो चीफ मिनिस्टर जो बजेट हेडीचेर आमच्या मिनिस्टराक जे पयशे दिता ते चड करून सॅलरीज वेजीस आनी त्याच्या डिपार्टमेंटाक ते मेंटेनन्स करपा खातीर म्हणजे जेटीचे मेंटेनन्स आनी कितें कितें बारीक इतल्याकूच आहा ते आनी तेजी स्टाफ सॅलरी तेजे वयर कांय ना तितून. इवन पासून कितें मातसो तो जेटी वाडोवपाक हो कितें रांप बांदपाक हो कितें कॉन्क्रिटींग करपाक पयशे दिले जाल्यार ते एक देड कोटी 2 कोटी तितून सोंपले. फिशरीज येदे व्हडले डिपार्टमेंट आहा गोंयान वयता थिंगा दर्या दिसता तुका. रिवर्स आहा रिवलेट्स आहा तोयी आहा तेजे भायर येदो व्हडलो आमचो ओशन आहा आनी म्हाका दिसता ह्या डिपार्टमेंटान भरपूर करूंक जाता. भरपूर म्हणजे खूब वस्तू करूंक जाता. म्हाका उगडास आहा जेन्ना विजय सरदेसाय सरकारान आसलो तेन्ना तेणें डेलिगेशन येल्लें आनी आमच्या वाटेंतलो मंत्री आसलो म्हणजे तेच्याच पार्टीचो मंत्री आसलो आनी ते सगळे स्किमीचे तेणी सांगलेले आमी पयशे हाडटा म्हणून आनी ते फायली हांव नको पुटअप केल्ल्यो जाल्यार पूण ते आयज पासून आमकां पयशे येवंक ना. मंत्री बरो पूण काम जायना कित्याक पयशे ना म्हणटा तो. हांव विचारूंक ना आयज पासून पूण तो डायरेक्ट सांगतालो म्हाका पयशे ना. बजेट हेडीन इतलेच पयशे आहा पूण सेंटरा कडेन आहा. डबल इंजीन सरकार आमचो. आमी म्हणूंक जायना ते सायडीन आहा म्हणून सरकार आमचो पूण कोणें तरी वचोन प्रयत्न करून हे पयशे हाडपाची गरज आहा. आनी म्हाजो रिक्वेस्ट मंत्र्याक की तूं एक्टीव जा परतून. आतां 2 वर्सां जालीं कांय जावंक ना डिपार्टमेंटान कांयच करूंक ना काम. म्हाका जाल्यार कांयच दिसना. मंत्री बरो पूण काम जावंक ना. हांव टिका करिना तेजी पूण कोणें तरी एक इनिशिएटीव घेवपाची आयज गरज आहा आनी हे इनिशिएटीव घेयना कित्याक आमचे गोंयचे सगळे वेगवेगळे भाशेन हे आहा म्हणजे रांपोणकार आहा ट्रेडिशनल फिशरमॅन घे माग मारपी आहा तेजे भायर जाये मारून काडटा पळय ते आहा तेजे भायर आमचे ट्रॉलर ओनर आहा जे फिशरमॅन खूब आहा. थोड्यांचे भुरगे आतां फिशींग सोडपाक पावल्ले आहा म्हणजे ते आनीक ते धंद्यान वचना फुडें. वेगवेगळे रिजन आहा. सपोर्ट मेळना म्हणटा गव्हर्मेंटाचो. कितें सपोर्ट मेळना. एक बुल ट्रॉलिंग चालू आहा. स्पिकर सर बुल ट्रॉलिंग म्हणटा पळय तें सारकें घातक. म्हणजे खंय तरी आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅन जे रांपोणकार आहा आनी हे बाकीचे बारीक माग मारपी आहा तांकां काबार करता.
ते जेन्ना नेट घालता दोरयान, हे बुल ट्रॉलिंग करपी हे मालपेचे बोटी येता, मालपेसून बोटी येता, ते सायडीन हे सायडीचे महाराष्ट्राचे बोटी येता, ते 3-4 बोटी वांगडाच व्हरता बुल ट्रॉलिंग करून, आनी हे इलिगल. आनी जेन्ना आमी डिपार्टमेंटाक फोन मारता, डिपार्टमेंट म्हणटा आमचे कडेन बोट ना. म्हणजे तांकां धरपाक तेंचो रायट, दे कॅन सीज देअर फीश, दे कॅन ऑक्शन देअर फीश अँड टेक द मनी, दे कॅन पुट अ फायन अप टू 10 lakhs. सगळे प्रोविजन आहा, रूल आहा, पूण इम्प्लिमेंट जायना. बोट ना म्हणटा आमचे कडेन. आमचे कडेन फास्ट स्पीड इंजीनची बोट ना. हें जो तर मिनिस्टर सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन हाडीत, आमच्या स्टेट गव्हर्मेंटाक अंडर फिशरीज 2 बोटी हाडीत फास्ट इंजिनाच्यो, जाल्यार आमकां फास्ट ते कोणूच हे मालपेचे बोटी जे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक त्रास करता ते बंद जातले. एक बुल ट्रॉलिंग चालू आहा आनी एक LED बल्ब, आनी हे LED बल्ब बंद करपा खातीर आमचो आदलो मंत्री बाब विजय सरदेसायन ते डायरेक्ट एसेंब्लीन लॉच हाडलो तेजो, आनी ते हे जे आहा ते बंद केले. म्हणजे LED लायट त्या टायमार एक वरस बंद आसली, तेचे उपरांत परतून चालू जाली, ती आयज पासून चालू आहा. आनी ही जेन्ना LED लायट घालून जेन्ना ते कंप्लीट जाये मारता, अजुनी कांयच उलोवंक ना. ना 5 मिनटांय जावंक ना. जे जाये मारता ते नेट घालता, ते बारीक जीव बसून व्हरता. हो बारीक जीव जो जाता नुस्त्याचो, जी तांतयां घालून तेजो बारीक नुस्तें येता ते बसून ते नेटाक सापडोन ते काबार जाता. आतां हांव कित्याक म्हणटा, मिनिस्टरान आमकां आश्वासन दिवपाची गरज आहा. कोण म्हणटा तितून व्हडलें रॅकेट चालू आहा, म्हणजे ते व्हडले जे बुल ट्रॉलिंग करता आनी ते सायडीक हें करता, LED घालता, तेंचे दे आर लायक वन बीग गँग. आनी ते गँग जे ऑपरेट करता ते कोणाक भियेना. ते म्हणटा आमचें सगळें सेटींग आहा, पूण हें उपकारचें ना. आमचे बारीक लोक जे आहा, हे बारीक ट्रेडिशनल फिशरमॅन आहा, रांपोणकार आहा, ते काबार जाता. तेंचे भुरगे आयज फिशींग एक्टिविटीन येवपाक फाटीं सरता. कित्याक ते म्हणटा आमी जेन्ना व्हडें चालू करून फुडें वयता नुस्तें हाडपाक, थिंगासोर हें प्रॉब्लम जाता. स्पिकर सर कांय उलोवंक ना अजुनी, तूं बेल मारीत आहा. फिशरीजान आनी खूब आहा उलोवपाचें. तुमी आमची जेटी जी फुडल्यान आहा, सभागृहाच्या फुडल्यानूच जेटी आहा वचोन पळया, थिंगा टॉयलेट फेसिलिटी ना, मुत्र्यो ना, राप सारको ना. म्हणजे ते जे हें आहा पळय तें सारकें ना. बरी आमची जेटी आसपाक जाय. आमचे थिंगा वेगवेगळे हॉटेलकार आनी आमचे लोकल लोक नुस्तें व्हरपाक येता. तेंचे रेफ्रिजरेशन सिस्टम कसो आहा तो पळय, थिंगा कांय ना, आयस मारून नुस्तें घालता. पूण म्हाका दिसता हे सगल्यो वस्तू जो तर जाग्यार घालतलो जाल्यार मिनिस्टराक एसिस्टन्स म्हणटा ते आमचो सेंट्रल गव्हर्मेंट दिवंक शकता. पूण तेणें कंप्लीट एक फायल तयार करची पडटली वेगवेगळी. ह्या पणजेचे जेटीक आपल्याक उमके जाय, ते सायडीच्या सावथ गोवाचे जेटी, कुटबणा जेटी आनी खंयचे जेटी, म्हणजे आमचे शापोरा जेटी, हे सगळे जेटी जर तर अपग्रेड करतलो जाल्यार मिनिस्टरान सेंट्रल गव्हर्मेंटा कडेन वचून हे फंड हाडचो पडटलो, म्हणजे काम करचें पडटलें. आनी हें काम करपाक मिनिस्टर फाटीं सरचो ना. म्हणजे आदीं तेणें बरें काम केलां, ट्युरिजम डिपार्टमेंटान आसलो तो, म्हणजे ट्युरिजम मिनिस्टर आसलो. म्हाका उगडास आहा, हांव तेन्ना आमदार पासून ना, तेन्ना तेणें खूब काम केलां, ट्युरिजम मिनिस्ट्रीन खूब काम केलां. पूण हे डिपार्टमेंटान तो मातसो फाटीं कित्याक रावता तो हांव नकळो. हें काम करूंक जाय खाली सेंट्रल फंडान. ह्यो सगल्यो जर तर शापोरा जेटी आसूं, रांप आसूं, म्हणजे आमचे ट्रेडिशनल फिशरमॅनाचे रांप खूब आहा, गोंयभर आहा. पेडणे तालुकान आहा, हांव सोंपयता, एक 5 minutes दी म्हाका. पेडणे तालुकान आहा, मांद्रेन आहा, मोर्जे आहा, आमचे केरी आहा, आरांबोल आहा, आमचे कलंगुटान आहा, ओर्दा आहा आमचो. म्हणजे हे सगळे वयता थिंगासर हे आहा. म्हणजे हे म्हाका दिसता मिनिस्टरान सगळे सेंट्रलाचे फंड हाडून हे सारके करपाची गरज आहा. एनिमल हजबंड्रीन उलयतना हांव 2 मिनटांनी सोंपयता. सगल्यांनी विशय काडलेलो, हांव रिपीट करूंक सोदिना. पूण हे जे प्रॉब्लम आमी सगळे बुल्स, कावज, बुलॉक्स म्हणून जे रोडार आहा ते फेस करता आनी जे एक्सिडंट जाता ते वाडत आहा. आमी 0 आवरान मेन्शन केल्ले आहा, कॉलिंग एटेन्शन हाडलेलें आहा. 10 वर्सां जालीं आमी उलयता, खाली व्हेरी फ्यू गौशाळा जातात, म्हणजे खूब कमी आहा.
प्रत्येक तालुकान एटलिस्ट 2-2, 3-3, 4-4 गोशाळा करपाची गरज आनी हें काम कोणाचें? डिपार्टमेंटाचें. डिपार्टमेंट म्हाका दिसता खंय तरी फाटीं सरलेलें आहा. गोशाळा म्हणटा पळय ते काम जें आहा हे थोडेच जाण NGO करता आनी हितून आमचे शिवोलेन अतुल सिरेन म्हणून तेणें बरें काम केल्लें. तुमी वचोन पळया स्पिकर सर, तुमी येवपाची गरज आहा तें पळोवपाक. तेणें इतलें बरें काम केलां. तो सगळे इंजर्ड धाकटुली पाडकां, गायो, व्हडले बुल्स, म्हशी पासून तो थिंगा हाडून तेंचे पांये आनी कितें ऑपरेशनां करून तो तेंकां सारकी करता. काकूत दिसता म्हाका. म्हाजे कडेन पासून आमी आमच्या शेतान एक काव, आतां तेजे धाकटुले एक वासरू जाला ताका, म्हणजे आमी पोसलेले आहा. कित्याक पोसला? वी वॉन्ट पीपल टू टेक केअर. आमी लोकांक दाखयता की आमी जो तर टेक केअर करूंक शकतले, तुमी एक एडॉप्ट करून हाडा म्हणून. म्हणजे रोडार इतली धाकटी पाडकां काडटा, कोणाक पडलेले ना. तेंचेर गाडी वयता रातची, कोणाक कांयच पडोंक ना. जे आदी आमकां एक आदलो चीफ मिनिस्टरान हिंगा एक व्हडली हें हाडलेली, म्हणजे टू लिफ्ट एक व्हडलो मॅकनायज्ड व्हेहिकल हाडलेली टू लिफ्ट कावज, म्हणजे तांकां बरे भाशेन व्हरचें म्हणून. पूण ती म्हाका दिसत ना खंय आहा ती मिनिस्टरान सांगपाची गरज आहा ती आसा काय ना. स्पिकर सर 2 मिनटांनी सोंपयता. 2 मिनटांनी सोंपयता. वेटनरी सर्विसीस जे डॉग मिनेस म्हणटा ते आमी, डॉग मिनेस म्हणटा पळय ते हें वाडत गेल्लें आहा. सुणेक लोकांक आनी ट्युरिस्टांक खायत आहा, आमच्या लोकलांकूय खाता. ह्या दिसांनी बिचार भोंवपाक जायना. तूं बिचार स्टेप इन जाय जाल्यार 100% तुका डॉग बायट, आनी कोणाक कांय पडोन वचोंक ना. पंचायती म्हणटा डिपार्टमेंटाचें काम, डिपार्टमेंट म्हणटा पंचायतीचें काम, एकामेकाचेर घालीत आहा. मिनिस्टरान तें आयज सांगपाची गरज आहा. सभागृहाक 40 आमदार आहा आमी. फायनली समबडी हॅज टू बेल द कॅट. कोण रेडी ना, खाली ऑल इज वेल म्हणटा. डिपार्टमेंट काम करिना. स्पिकर सर, हांव डायरेक्ट हो म्हाजो चार्ज. एज फार एज डॉग मिनेस इज कन्सर्न, एंटायर फीश मार्केट वचोन पळोवया. पणजेचें, म्हापशेचें, गोवा मेडिकल कॉलेज कॅम्पस वचोन पळोवया, ते हॉस्पिटलान वचोन पळोवया, डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलान वचोन पळोवया, मार्केटांनी पळोवया, रोडाच्या सायडीक पळोवया. वयता थिंगा कुत्री मेवता. कोणाकूय घास मारीत आहा. आनी कोण तरी येता आनी म्हणटा बाबा यू कॅनॉट टच देम, दे आर प्रोटेक्टेड. अरे लोकांक घास मारीत आनी दे आर प्रोटेक्टेड. म्हाका दिसता खंय तरी आमी रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवपाची गरज आहा. आनी रिस्पॉन्सिबिलिटी जेन्ना आमी घेतले तेन्ना ते काम करूंक शकता आमी. आनी मिनिस्टराचो डिपार्टमेंट जो आहा तो रिस्पॉन्सिबिलिटी घेयना. ते खाली म्हणटा वी आर रेडी टू गीव द मनी टू द NGO ऑर टू द पंचायत, दे शूड डू. पूण ते येयना थिंगा. ते येवन काम करपाची गरज आहा. आमचे हितून हांव तांकां आमंत्रण दिता. कांदोली, शिकेरे, बागा आनी कलंगूट हे सगळे येवन तेणी हो डॉग मिनेस पळोवचो खंय पावला पळय तो. थँक्यू स्पिकर सर. Speaker sir, I rise to support the cut motions we have moved and oppose the demands. Speaker sir, Bab Michael Lobon summarize केला की बरो मंत्री काम जायना, मंत्री बरो काम जायना. हे सेंटेन्सान म्हाका दिसता तें समरायज केलां. आतां तें हांव कित्याक जायना, कशें जायना आनी तें ताजें रिफ्लेक्शन बजेटान कितें आहा ताजेर हांव उलोवंक वता. स्पिकर सर, फिशरीज म्हणटा ती एक व्हडली इंडस्ट्री गोंयांत. मायकलान सांगला ते भशेन उदक, वी आर सरावंडेड बाय वॉटर. आनीक फिगर्स पळयली जाल्यार 63,333 tons of fish has been exported from the Mormugaon Port Authority for the year 22-23. It has generated more than 1,200 crores of revenue. Total catch, as mentioned in the website, 1,35,641 tons. Speaker sir, हे इतले फिगर येवपाक तुजे सरकारान कितें केलें? What is the contribution of the government or your ministry to promote this industry this year? हाजेंतल्यान आमी स्टार्ट करुया. तुजें कॉन्ट्रिब्युशन, तुजें योगदान म्हणटा अशें की तुमी बजेट 16% रिड्यूस केलें गेले खेपेच्यान. रिड्यूस केलें ते तांची इंडस्ट्री वयर सरपाक तूं बजेट रिड्यूस करता. 100.43 crores आशिल्लें तें 84 crore केलें. मंत्री बरो काम जायना हाजे खातीर
कित्याक बजेट तुजें देंवयलां तुका तुजी फूग काडीत आहा तुका फूर लागला तुज्या डिपार्टमेंटाक फूर लागला आनी अशें करूनच तें सरप्लस रेवेन्यू सरप्लस बजेट जाता. स्पीकर सर, एक बजेट हेड आहा की इवॉल्विंग स्टेट पॉलिसी ऑन फिशरीज म्हणून हो बजेट हेड आहा. हो सारको इम्पॉर्टंट डॉक्युमेंट. दर फिश प्रोडक्शन वाडयतलो आनी एक्सपोर्ट वाडयतलो जाल्यार इवॉल्विंग स्टेट पॉलिसी ऑन फिशरीज म्हणटा तें इम्पॉर्टंट. ह्या इवॉल्विंग स्टेट पॉलिसी खातीर ह्या वर्सान सरकारान लास्ट 2 वर्सांनी सरकारान कितले पयशे घाले? 0. घालूंकूच ना पयशे. मंत्री कितलोय बरो जालो काम जावचेंच ना कित्याक तूं पयशेच घालना ना, तुका काम कशें जातलें? स्पीकर सर, पॉलिसी आनी स्टॅटिस्टिक्स म्हणटा ज्यो आहा ते तुजी वेबसायट चॅक 2021च्यान अपडेटूच करूंक ना. तुमी सारके सुशेगाद न्हिदूंक गेल्या. स्पीकर सर, हाजेर अशें सारांश आमी काडूंक शकता की सरकाराक फिशींग इंडस्ट्री खातीर विजनूच ना. तुमी व्हडलीं व्हडलीं नांवां घेतात. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर 8.8 crores आशिल्लो लास्ट इयर, हे खेपे जालो 4.5 crore आनी मुख्यमंत्री म्हणटा रेवेन्यू सरप्लस बजेट. स्पीकर सर, LAQ रिप्लायान अशें म्हणटा की 120 बेनिफिशरी आहात हू अवेल्ड ऑफ 4.7 crores. एक्टीव फिशरमॅन कितले आहा जे आज मायकल लोबो उलयतालो थंय? मिनिमम 1000 आहा. 1000 न्ही, 10,000 आहा. सॉरी, म्हाका एक झॅर पसून चुकलो. इतले तुमचे फिगर कमी जाले की म्हणजे दोळे पळयतना झॅर पसून चुकलो. 10,000 फिशरमॅनांनी 120 लोकांनी तुजी स्कीम घेतल्या. प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजना रेवेन्यू एक्सपेंडिचर करपा खातीर. म्हळ्यार तुजो रिस्पॉन्स कांयच ना. Maybe because you are not promoting this scheme at all. And how you will promote this scheme? Not by aqua festival. Festivalan scheme promote जायना. शेतकऱ्यां मदीं वचपाक जाय. स्पीकर सर, इंटिग्रेटेड ब्रॅकिश वॉटर फिश फार्मर्स डेव्हलपमेंट एजन्सी म्हणून आशिल्ली. गेले खेपे मुखेलमंत्र्यान म्हणलें, मंत्री म्हजें आयक, तें तांकां पळोवनाका, तांणी तुका लास्ट काल एडवायस रॉंग दिल्या आनी लोक तुका हसल्या, तांचेर रावनाका. हांव सारकें सादें कोंकणीन सांगता. गेले खेपे आशिल्ली स्कीम इंटिग्रेटेड ब्रॅकिश वॉटर फिश फार्मर्स डेव्हलपमेंट एजन्सी. मुखेलमंत्र्याचे बजेट स्पिचाचें भाशण तुका सारकें सांगून दिता हांव. I plan to set up shrimp and fish fin hatchery at Benawli through private-public partnership. कितें जालें ताजेर? कांयच जावंक ना. No grants allocated in this budget head. हाजे अर्थ कितें? ही एक इम्पॉर्टंट एजन्सी जाका खूब पोटेन्शियल आहा इनलँड फिशरीज वाडोवपाक, आनी 1 वर्सान ही एजन्सी कोमान आसतली. कोमा म्हळ्यार कळ्ळें तुका न्ही? वयर टिकेट वचचे पयलीं जो पिरियड आसता तो पिरियड. सो ही जी एजन्सी आहा ती 1 वर्सांनी कोमान आसतली. स्पीकर सर, with regard to marine fishing, there is no significant investment that can signal growth in the marine fishing output. आता फायनान्शियल असिस्टन्स फॉर कन्स्ट्रक्शन ऑफ वुडन और FRP क्राफ्ट 23-24 76 fishermen were given subsidy to the extent of 47.03 lakhs. Budget estimate 24-25 कितें दिता तुका? 40 लाखूच. सो एक म्हजो प्रश्न आहा की बजेटेड एलोकेटेड अमाउंट इनक्रीज कित्याक जायना? बोटी घालपाक तयार ना, कन्स्ट्रक्शन कॉस्टाक बोट करपाक इन्फ्लेशन लागना, ह्यो बोटी थर्ड पार्टी लोक बांदतात, कॉस्ट ऑफ मटेरियल, कॉस्ट ऑफ कन्स्ट्रक्शन सदां वाडत आहा. सो अमाउंट इनक्रीज करूंकूच जाय आशिल्लो. तूं म्हाका दिसता बजेटा पयलीं मुखेलमंत्र्याक मेळोवंकूच ना, ओ तुवें वशिलो लावंकूच ना, तुजें कांय वाडोवंकूच ना. बजेट फॉर सेफ्टी ऑफ फिशरमॅन एट सी. स्पीकर सर, इट हॅज बीन रेड्यूस्ड फ्रॉम 57 lakhs to 1 lakh. म्हळ्यार सगळे नुस्तेकार बरे आहा, सामके ओर्राद आहा. पावस चड पडटा, हुंवार आयला, सायक्लोन आयला, वादळ आयला. देर इज नो नीड फॉर सेफ्टी ऑफ फिशरमॅन ऑफ गोवा. अशें जाता कित्याक 57 lakhsच्यान बजेट 1 लाखाचेर हाडला. स्पीकर सर, एनफोर्समेंट एंड प्रोटेक्शन ऑफ रिजर्व फिशींग एरियाज अलॉंग गोवाज कोस्ट. हें हाजेर एक हांव जर बजेट हेड वाचलो जाल्यार तुजें एक्वा काय मेगा फिश फेस्टिवलाचेर 2 कोटीच्यान 1.1 crore हाडलां. हाजेर हांव मुख्यमंत्र्याचें अभिनंदन करतां की
फेस्तां करपाक कमी पयशे म्हणले वालोर एक तरी मातशें कितें तरी बरें केलें हें तुवें मागून जालां काय ताका सपनां पडून जालां तें म्हाका खबर ना पूण जालां तें बरें जालां फेस्तांक पयशे मातशे कमी म्हणत आनी तर जाता स्पिकर सर कित्याक लास्ट टायम कितें केलें रिवायज बजेट केलें आनी 8 कोटी केली सो तशें बी करशी रिवायज बजेट हाडून म्हणून हांव मागतां की एटलिस्ट तो तुजो जुझे फिलीप आसलो पळय तुजो कलीग एनसीपी म्हणून आसतालो तुमी सगळ्याक बरें नाचयताले हाका बी तेन्ना गव्हर्मेंटान आलेशाक खबर आहा तो मागीत आहा ती खार्यवाडो जेटी कर म्हणून तुमी रोखडें दाजी सरकारान रेजोल्युशन हाडलें हांव हांगा उलयलो सगळें बरें आहा जाता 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 ती तीन चारदां फावंडेशन घालें तें जर जेटी पळोवंक गेली गोंयांत आहा म्हण दिसना सोमालिया आसा असो दिसता सोमालिया म्हळ्यार गरीब भुको सारको सामके पातीशेर प्रदेश पातीशेर गांव सारको टायर सारके फूर पडिल्ले टायर अशे जेटीचेर आहा आनी नुस्त्याचें आतां सिजन सुरवात जावपा आयलो मरे तो म्हाका बॅट मारता तो म्हाका म्हणटा म्युन्सिपाल्टीचे भायर मडगांवां तुजे धेंगापंजान वता म्हणून हें स्टार्ट केलें जाल्यार तूं केदेंय व्हडलें भाशण दी म्हणटा तो एसेंब्लीन केन्नाच तूं करचो ना म्हणून कित्या खातीर इतले नुस्तेकारांचे कित्याक बेजार तें कळना म्हाका स्पिकर सर कॅपिटल एक्सपेंडिचरान तुका 8 कोटी रुपया अंडर लँडींग एंड बर्दींग फेसिलिटीज म्हणून केलां पुणून हे परफॉर्मन्स बजेटान कांयच ना तेजेर सो हो पयसो खंय इन्वेस्ट जातलो स्पिकर सर प्रधानमंत्री मत्स्य संपदा योजनाचो कॅपिटल एक्सपेंडिचर 23-24 57 क्रोर्स घाल्ले रिवायज करून 111 कोटी केले हो आतां 30 कोटीचेर हाडला म्हळ्यार म्हाका कळना तुमचें स्पिकर सर तुमची देंवयता कित्याक सो कामां जालीं तुमची सगळीं कंप्लीट आतां मायकलान तुका सांगला इतलें काम करपाचें आहा तें काम करनासतना तुमी बजेट देंवयता कशें सो तुमी कितें चिंतलां की नुस्तें बिस्तें मारपाचें ना सगळ्यो मरिना घालपाच्यो नुस्तेकारांनी बोटी घालून मरिना करात हें नाका अशें बी कितें चिंतलां म्हाका कळना तुमचें कितें म्हणटा तें काय कोळसोच हाडपाचो दर्यांतल्यान नुस्तें आनी नाका कोळसोच हाडया आनी कॅन्सर जावन मरया बेगीन कित्याक ते पयशे दिता म्हणून म्हाका कळना स्पिकर सर हें एक बजेट हेड आहा फॉर जेटी इट्स कॉल्ड MPT जेटी एलोकेशन कितलें आहा 10 लाख रुपया 10 लाखान कितें जाता म्हाका कळना तुजें स्पिकर सर हें टोकन एलोकेशन ही वोगीच घालून दिल्या तुका दाखोवपाक हें कितें तरी जाता म्हणून स्पिकर सर एक प्रश्न घाल्ला आमी डेव्हलपमेंट ऑफ स्टोरेज फॅसिलिटीज फिशरीज डिपार्टमेंटाचो गोल काय म्हणून आनी तशें जर आसा जाल्यार लिस्ट ऑफ स्टोरेज फॅसिलिटीज developed or in the process of being developed in Goa. तुझे आन्सर अशें आहा under the Pradhan Mantri Matsya Sampada scheme there is a component for development of cold storage facilities wherein 40% of the financial assistance is provided under general 60% under women ST SC categories. पूण तुजें कितें करतलो तें तूं कांय सांगना स्पिकर सर एक रापणकारां खातीर कोल्ड स्टोरेज जर काणकोण घाली एक मडगांवां घाली एक बेतींग घाली एक वास्को घाली एक पेडण्यां घाली जाल्यार म्हाका दिसता यू कॅन शिवोले घाली शापोरा तशें जालें जाल्यार इट वील रेवोल्युशनायज दीस इंडस्ट्री आनी ते इंडस्ट्रीचेर हांव तुका सांगपी कोण न्ही तूं निजाचो तूं ते कॉम्पोनंट ही इज अ कॉम्पोनंट ऑफ दॅट तूं बोटीर वचपी मनीस आमी आनी तुका सांगपूच न्ही आमी बोटीर वचल्यार अर्द C6 जावन मदींच खोंसोवपाचें सो तुका आनी हांव सांगपी कोण न्ही पूण कितें आहा तुजें कांयच प्लॅन ना स्पिकर सर म्हाका दिसता सरकारान एक व्हायट पेपर दिवपाक जाय ऑन द फिशींग कॉर्पस फंड म्हणून म्हाका आतां कंप्लेंट आयल्या की हाजेर मिसअप्रोप्रिएशन चालू आहा आनी आय वील फॉलो दीस अप सारकें फुल्ली स्पिकर सर आतां आमी मायकल लोबन उलयलें हाजेर डबल इंजीन सरकाराचेर चायनीज फिशींग बोट आयल्यो आमच्या उदकांत आनी फिशींग करून गेल्यो व्हडल्यो बोटी तुमी कितें केलें कितें केलें कितें केलें तुमी ना आतां डबल इंजीन ना रे तें तुमी कितें केलें तें तुमकां खबर पसून ना तुमी पेपरार वाचलें आनी न्हिदले आसतले तुमी भायर वचूंक वचूना कितें करता तुमचें डबल इंजीन स्पिकर सर वेटाचेर तुमी रिइम्बर्समेंट हांवें लास्ट टायम हो इशू 0 आवराक काडलो 0 आवराक काडटकर ते नुस्तेकार राजे म्हऱ्यान गेले ते कोण आयिल्ले ते म्हाका मेळपाक मुखेलमंत्र्या म्हऱ्यान मुखेलमंत्र्यान तांकां विचारलें खंय आतां आयल्या काय म्हणून ते विजया म्हऱ्यान पयलीं वचून आयल्या आपूण तुमचें करपाचो म्हणून
हें आतां हांव कित्याक विचारता तुका, कित्याक ही वॅट सबसिडी स्किमान तुमी रिवायव कांय करनात, हें क्लियर कट आहा. पूण बंद करचे पयलीं 2 वर्सां जे पयशे दिवंक जाय आसले ते तरी दिया मरे तांकां. आतां फुडें कॅट करता ते करताच, कितें दिवपाचें आहा तें तरी दिया मरे. तें म्हाका दिसता तुमी करूंक सोदना. म्हळ्यार जो एकूच धंदो आज गोंयकाराच्या हातान आहा तो धंदो पसून तुमी काबार करूंक सोदतात. हें सामकें हाजेर सामकें पूर्णपणान सिद्ध जाता. स्पिकर साहेब, वर्साक 5 ते 6 ट्रॉलरवाले सोडटात धंदो. गोंयकार ट्रॉलरवाले नाका म्हणटात सोडटात. ही परिस्थिती आहा आज. आनी हें तुका खबर आसतलें. तुवें जर मातशें चॅक केल्यार कळटलें. तुका रातची न्हीद पडची ना आज की तूं ते कम्युनिटींतलो आनी हें गोंयकारांक जाता आनी तूं मुख्यमंत्री आहा. स्पिकर सर, हे कोस्ट गार्ड येता आतां मळपेचें सांगलें आनी कितें बुल ट्रॉलिंगाचें सांगलें मायकलान. कोस्ट गार्ड कोणाक त्रास करतात? आमचे मागकारांक त्रास करतात, रापणकारांक त्रास करतात. तांकां त्रास करना, तांचे कडेन घेता आनी वता आसतले. ही परिस्थिती आहा स्पिकर सर. सो म्हाका कळना हें कितें तें. सो हें डबल इंजीन गोंयच्याच नुस्तेकारांचेर बिगडटा काय म्हणून. हें डबल इंजीन गोंयच्या नुस्तेकारांचेर अच्छे दिन हाडना कशेंच. स्पिकर सर, एलईडीचेर भरपूर आहा. तुमी म्हणटात की 16 केसीस रिकॉर्ड जाल्यो 22-23 आनी तुमचे कडेन एकूच पेट्रोल वेसल आहा. हांवें एक RTI घाल्ली. RTI प्रमाणे 19 केसी जाल्यो म्हणून. आनी कितें सांगतात की सगळ्यो केसी डिस्पोज जाल्यो, दोगांचेर 50,000 रुपया फायन मारली म्हणून. मग कितें फायदो तुमचो? युअर लॉ हॅज नो टीथ. यू वोंट एबल टू बायट. तो कुत्रो कोण आहा हो सांगतालो रॉटवायलराक जर दांतूच ना जाल्यार रॉटवायलर कितें करता? तो टेडी बेर जालो मरे, तो भुरगीं घेवन खेळटा तसलो. दांत जर ताचे काडले तसो तुजे कायद्याक दांत ना. 2-50,000 रुपया घेतले आनी कितें जालें तातूंत? कितें जावपाचें आहा? स्पिकर सर, हे LED फिशिंगाक जे ट्रॉलर आसात ताका कितें पर्सिनींग म्हणटात दिसता. हांवें तें उतर सारकें घालूना. तुजी डायरेक्टर बरी आहा, तिणें तेच उतराक म्हाका घट धरला. आनी ती म्हणटा देर आर नो जनरेटर्स ऑन ट्रॉलर्स. सारकें आहा तिचें. ट्रॉलर म्हणल्यार डेफिनेशन इज डिफरंट. I then came to know about it later. I am not in the fishing business. So I've just gone by the layman's words. And we are not expected to be scientists here to give you the exact lexicon meaning of things. But it is a fact की ते फाटल्यान ट्रॉलरा बरोबर कितें आसता ताका कितें म्हणटात तें कळना म्हाका. कितें म्हणटात ताका? वॉट इज इट कॉल्ड? ना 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 ते बोटी बरोबर एक आनी एक आसता. तातूंत तो हो घालतात. कितें घालतात? जनरेटर. आनी तातूंत ते LED आसता. ते हांवें आतां विचारलें LED आशिल्ले मनशाकूच. तो एक व्हडलो लिडर. ताजे कडेन LED आहा. ताका विचारलें बाबा तुमी LED खंय घाताय? ताणें म्हाका सारकें सांगलें खंय घालता तें. मागीर म्हाका कळ्ळें तो ट्रॉलर म्हणटा म्हजो क्वेश्चन चुकलो म्हणून. तांकां व्हडले जनरेटर आसता. तुमकां एकूय जनरेटर मेळूना खंय केन्नाच. आनी तुवें सांगलां की रिप्लाय आहा तुजे कडेन 2 पेट्रोल वेसल आहा आनी 24/7 कंट्रोल रूम आहा. जें आमकां अशें सादें फोन मारून कळटा तें तुमकां कशें कळना तें म्हाका कळना. स्पिकर सर, एक डेडिकेटेड मरीन एनफोर्समेंट विंग म्हणून आशिल्लें. हें म्हणटाले की LED फिशिंगाचेर हें बंद जातलें म्हणून. सो हें केन्ना जातलें? तुमचे सर्वेलन्स कॅपेबिलिटी कश्यो वाडटल्यो? रेग्युलेशन्स तुमी केन्ना इम्प्लिमेंट करतले? आनी फायन तुमी केन्ना मारतले? हें अकॉर्डिंग टू द बजेट डॉक्युमेंट बिफोर कमेन्समेंट ऑफ द 2023 फिशींग सिजन हें जावपाचें आशिल्लें. पूण स्पिकर सर, ब्युरोक्रेटीक अप्रुवल, डिपार्टमेंटल फॉर्मेलिटीज कितें म्हाका कारण खबर ना. पूण तो प्रोसेस ऑन गोईंग, तें खंय तुजे फुडें वचना. स्पिकर सर, हांवें एक जनता दरबार घेतलो वास्को. थंय रापणकार फिशींग कॅनो ओनर्स म्हाका एक सोसायटी तांची मेळ्ळी. ते एक सांगतात की CRZ नोटिफिकेशन 2011-19 ते इम्प्लिमेंट करात. नुस्तेकारांची घरां रेग्युलरायज करा आनी डिस्ट्रिक्ट लेवल कमिटीज एनफोर्समेंटाच्यो करात एज पर द लॉ. स्पिकर सर, ते कितें म्हणटात जाणा तूं खारेवाड्यार एक बीच आहा, ती बीच क्लीन करा म्हणून. नुस्तेकारांची घरां क्लीन करूं नाका म्हणून. तुमी क्लीन करूंक आयले आनी तांची घरांच मोडली. आज तूं बेल मारनाका. हांव अर्द वराचेर आहा आनी म्हजी वॉच चलता. वॉचूय बरी आहा, सारकी टॉप कार्टेल कर. सो स्पिकर सर, हे इश्यूज आमी काडना तर जाल्यार आनी कोण काडचो ना. हें आमी काडपाक आयले तांचेर. हांव नुस्तेकार न्ही, हांव तांचे खातीर उलोवंक आयलो. सो स्पिकर सर, हे 10 घरां डिमॉलिश केलीं ती कॉम्पेन्सेट कर. 53 फिशरमॅन घरां आहा बायणाक आनी आलेशा बरोबर बस आनी ताका सांग ते घाल म्हणून ते प्लॅनान. 360 घरां खारेवाड्यार आहा ती रेग्युलरायज कर. तांकां इंट्रस्ट फ्री लोन दी. एग्रीकल्चरिस्टांक दिता ते भशेन तांकां दी.
because this is the farming of the sea. Speaker sir, 5 kilometer fishing ban enforcement कर. सुप्रीम कोर्टाची ऑर्डर आहा. डिस्ट्रक्टिव्ह फिशिंग मेथड जे मायकलान सांगला LED फिशिंग, ट्विन ट्रॉलिंग, बुल ट्रॉलिंग, सेंट्रल लेजिस्लेशन आहा ती इनॅक्ट करा. स्पीकर सर, इल्लिगल फिशिंग चड करून कर्नाटकाचे मळपे बोटी ज्यो गोंयान इल्लिगली भितर सरता ताचेर एक्शन घे. इन्शुरन्स पॉलिसी कर फॉर कॅनोज, आउटबोर्ड मोटर्स, नेट्स तांकां प्रोटेक्शन दिवपाक. पेट्रोल सबसिडी तांची 4,500 लिटर पर इयर ती इन्क्रीज कर. स्पीकर सर, एवरी रजिस्टर्ड कॅनो हॅज टू बी ताजी ती पेट्रोल सबसिडी रिस्टोर कर. तूं 1 पर फॅमिली केल्या पळय ती म्हाका कळना. एक नुस्तेकार आहा ताणें ताजे भुरग्याक नुस्तेकार कित्याक करप ना? तूं नुस्तेकार जो ट्रेडिशनल इक्युपेशनिस्ट म्हूण तुजो सरकार मानता ताजे तूं धंदोच आनी ताजें वंशूच कित्याक काबार करूंक सोदता हें म्हाका कळना. आनी हें SGPDA होलसेल मार्केट जें आहा तें म्हाका आतां अशें दिसूंक लागलां, हांवें दाजीकूय त्या दिसा म्हणिल्लें की सावथ गोंयच्या नुस्तेकारांकूच हातान दी म्हणून. कित्याक आतां कितें जालां, तिसरो येता, हो येता, तो येता आनी ते लास्टाक आमचे लोक आमकां गाळी मारतात. ते म्हणजे मार्केटूच नाका म्हणून तें. सो नुस्तेकार ते सगळे एक जातात. ट्रेडर्स, फिश हे कोण ते रापणकार, मागकार सगळे एक जावन जर ते घेतात तांच्याच हातान दी. हें हांव तुजे कडेन मागता, कित्याक तुगेलें ब्लू रिव्होल्युशनाचे अंडर ताका पयशेय दिल्ले आहा. स्पीकर सर, नेट सबसिडी म्हणटा ती तुमी 2.5 वर्सान दितात. इन्स्टेड ऑफ 2.5 वर्सान दियात इन्स्टेड ऑफ 5 years. स्पीकर सर, हांवें जनता दरबार घेतिल्लो तेन्ना एक स्मॉल स्केल रिस्पॉन्सिबल फिशरीज युनियन म्हणून ताणें म्हाका एक मेमोरंडम दिल्लो. ते म्हणटा आमकां 50,000ची फ्युअल सबसिडी मेळटा ती रेड्यूस केल्या कोविड-19 30,000. ती हांव मागतां की ती 75,000 करची म्हणून. स्पीकर सर, सबसिडी 2022-2023ची पेंडींग आहा. चड करून जे सबसिडी मेळपाचे जे हे आसा लोक आहात ते ST कम्युनिटीचे आसात. सो तांकां तांचे बेगीन कर. स्पीकर सर, तांचो एक इशू आहा की टुरिजम डिपार्टमेंटाचो प्रपोजल शिरीगांव बीच ब्लू फ्लॅग सर्टिफिकेशन करूंक सोदता ते ओपोज करतात. ते म्हणटा आमी थंय पयलीं आहा, तुमी आयल्या मागीर म्हणून. तुमी ब्लू फ्लॅग करतले आनी सगळे नुस्तेकार एक्टिविटी बंद करतले म्हणून. सो हांव मागतां गव्हर्मेंटा कडेन चड करून तूं चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजमाक बी कन्सल्ट कर आनी तुमी चीफ मिनिस्टर ऑफ फिशरीज एंड चीफ मिनिस्टर ऑफ टुरिजम एक जावन फिशरीज कम्युनिटीक मातशें राखात. स्पीकर सर, ऑल गोवा स्मॉल स्केल रिस्पॉन्सिबल फिशरीज युनियन म्हणटानी एक कंप्लेंट दिल्या की 4 जुलय हेच म्हयन्याच्या की सेक्युरिटी गार्ड जे फिशरीज हेड ऑफिसान येता ते लोकांक हॅरेस करता म्हणून ताजेर ते पळय. एक फिशरमॅन टास्क फोर्स म्हणून आशिल्लो. जेन्ना आमचे कडेन तो पोर्टफोलिओ आशिल्लो तेन्ना आमी हो फिशरमॅन टास्क फोर्स म्हणून केल्लो. जेन्ना आमकां सरकारांतल्यान काडले 2019 आज मेरेन तो फिशरीज टास्क फोर्स म्हणून तो केन्ना मेळूंक ना. सो हें तुजी परिस्थिती आहा. हें कंप्लीट डिपार्टमेंट कोमान आहा आनी तो काडून तुज्या हातान दिला. मंत्री बरो, काम जायना. हो तुजो सारांश. स्पीकर सर, आतां एनिमल हजबंड्रीचेर वता. एनिमल हजबंड्रीन आनी चड करून वेटनरी सर्विसेसाचेर पयलीं उलयता. डिपार्टमेंटा कडेन 5 हॉस्पिटलां आसा आनी अपग्रेडेशन ऑफ डिस्पेन्सरीज म्हणटा तें इज नॉट बींग कन्सिडर्ड. स्पीकर सर, डिस्पेन्सरी आनी हॉस्पिटलां तातूंत एडेक्वेट स्टाफ आसचो आनी तांकां इक्विपमेंट सारको दिवचो. हें एज एंड वेन रिक्वायर्ड आमी करतले अशें म्हणून तुमी म्हाका रिप्लाय दिल्ली आहा. हें केन्ना सांगलें तुवें म्हाका? 7/2/2024. वेरी नेक्स्ट डे 8 तारखेक मुख्यमंत्र्यान बजेट प्रेजेंट केलें आनी ताणें कितें म्हणलें? टू अपग्रेड द एक्झिस्टिंग डिजीज इन्व्हेस्टिगेशन युनिट टू स्टेट लॅबोरेटरी फॉर डिजीज सर्वेलन्स and also to set up district laboratories at veterinary hospital Mapsa and veterinary hospital Sosodo, Margaon respectively. It is proposed to establish mini labs in veterinary hospital Honda. म्हळ्यार हें कितें? तूं पयले दिसा म्हाका सांगता 7 तारखेक 7 फेब्रुवारीक की आमचे प्लॅन कांय ना म्हणून एज एंड वेन रिक्वायर्ड म्हणून. 8 तारखेक मुखेलमंत्री अनावन्स करता हें सगळें जाता म्हणून. म्हजो अर्थ कितें? तुका ताणें कन्सल्ट करूं ना ओ तूं ताजे मनान वचूंक ना. सो ताजे भितर तुमचें कसलेंच कोऑर्डिनेशन ना ऑर इनपुट्स आर नॉट टेकन बिफोर मेकिंग ऑफ द बजेट. बजेट करतना कशें आसता की सगळ्या मंत्र्यांक सांगप बाबा तुजी प्रायोरिटी कितें आहा आनी ती प्रायोरिटी शिकून ताजेर एक बजेट हेड करप आनी ताका एलोकेशन करप. हें तुमच्या गव्हर्मेंटान जायत ना. तुमी बिजी आहा आनी कितें करपाक. स्पीकर सर, लास्ट बजेटान चीफ मिनिस्टरान सांगलें की एनिमल इमर्जन्सी सर्विसीस will be provided with 24/7
24/7 animal ambulance facilities, for which 3.6 crores is allocated. Speaker sir, हांवें क्वेश्चन घाल्या तूं कितें म्हणटा वी विल आउटसोर्स दीस फॅसिलिटी ऑफ ड्युटी. कितें तुमी अरे तुमी हें सांगतात एक उत्तर दितात दुसरें. हेंच काल जालां. हें काल तुका आमी इतले 2 वरां उलयलीं हें तें कितें तें स्ट्रे डॉग मॅनस म्हणून, आनी तुका मागीर लास्टाक सांग ती पॉलिसी आसा म्हणून. म्हाका ती पॉलिसी दुसरे सकाळी म्हाकाच दिसलें हें कितें काय म्हणून. रिपोर्टरांक जालां आसतलें, सगळ्यांनी हेडलायन काडली हें केलें सगळें पॉलिसी करपाक. पॉलिसी ऑलरेडी आसा आनी ती कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी आहा ती आनी कांय करूंक शकना. तूं जें म्हणटा पळय ते बंदोबस्त करपा खातीर म्हणून ते एग्रेसीव कुत्र्यांक बंदोबस्त म्हळ्यार कितें तें दिगंबर कामत सांगता तें मारपाचें आनी शेपड्यो मेजपाच्यो ते बंदोबस्त दी. कसलें बंदोबस्त आनी कांय ना. बंदोबस्त होच हें जे कॉम्प्रिहेन्सीव पॉलिसी आहा ती बंदोबस्त. स्पिकर सर, थोडे म्हयने पयलीं उसगांवांत 2 गोरवां रेस्क्यू जालीं. हे गोरवांच्या आंगार गरम तेल उडयलेले वूण जाल्ले. हें म्हाका सांगपी एक NGO आमच्या फातोर्ड्याची, आनी तांणी ताका रातचें रेस्क्यू केल्लें. स्पिकर सर, तुमी म्हणटात की गो माताक आमी राखप हें आमचें कर्तव्य जाता. कसलें राखता तुमी? हें कितें जाता तुमचें? गायेचें तेल मारतात मरे आनी आमचे फातोर्डेचे लोक वचून तुमकां आयडेंटिफाय करून सांगतात हें कितें? स्पिकर सर, 23-24 एक स्कीम प्रपोज केल्या तुमी वेर कन्झर्वेशन ऑफ लोकल ब्रीड ऑफ कॅटल ऑफ गोवा विल बी कॅरीड आउट विथ द बजेटरी एलोकेशन ऑफ 5 crores. स्कीम इज मेंट टू बेनिफीट द धनगर कम्युनिटी. स्पिकर सर, ह्या वर्साचे परफॉर्मन्स बजेटान हाजें कांयच उतर ना. एक पशुपालन स्कीम म्हणून केल्या बाय कंबायनींग 3 एक्झिस्टींग स्किम्स. खंयच्यो स्किमी? ब्रिडींग ऑफ लोकल काव स्कीम, स्पेशल काफ रेअरिंग स्कीम, स्पेशल लायफ स्टॉक ब्रिडींग स्कीम. तिनूय एक केल्या, पॅक केला आनी बजेटान घाला. ते बजेट कोणें वाचप ना आनी बजेटाचेर कोणें उलोवप ना. बजेटाचेर उलयत टांगून बेल मारता तुमी. तशें जायना. हें पोस्टमॉर्टम करपाक आयले आमी बजेटाचें आनी ताजे खातीर हें जावपाकूच जाय. स्पिकर सर, 5 कोटी रुपया ब्रिडींग ऑफ लोकल काव स्कीम म्हणटा ते लास्ट इयर तुमी हें केलें, एलोकेट केलें. रिवायज एस्टिमेट केलो आनी 1 कोटीचेर हाडलो. परफॉर्मन्स बजेटान कितें सांगता? स्कीम इज सक्सेसफुली इम्प्लिमेंटेड म्हणून. कशी सक्सेसफुली इम्प्लिमेंटेड? 5 कोटीच्यान 1 कोटी हाडले. सक्सेस खंय आयलो? कसो आयलो तो? हे खेपे कितें केलां? 5 कोटीचे 3 कोटी केल्या. हांव तुका फक्त फिगराचेर सांगता. हांव तुजे एक्च्युअल डिपार्टमेंटान कितें जाता ताचेर उलयना. आय एम टॉकिंग ओन्ली ऑन फिगर्स आनी दीस इज वॉट द बजेट इज ऑल अबाउट. डिमांड्स म्हळ्यार कितें? डिमांड्स पास कितें करता तो? की पयशे मोडपाक ताका परमिशन दिवचें. सो तूं पयशे मोडपाचें प्रोविजनूच तुवें रॉंग केलां. जाल्यार तूं मोडटा आनी खंयचें म्हणून ती कट मोशन आमी मूव करतात. स्पिकर सर, दूध ग्राम योजना म्हणून आहा. Scheme aims for the establishment of Doodh Grams in the state of Goa for increasing milk production, covering all villages under the jurisdiction of the veterinary dispensary Sal, veterinary dispensary Kunkoli, 2 villages Kotigaon, Gaondugri under veterinary dispensary Kanukon. It is proposed to provide 24 hours veterinary service for 365 days without interruption. This service will have a veterinary doctor to treat, inseminate, see that the management of the dairy cow is proper, round the clock, and that the milk animal remains productive. Speaker sir, हे जे सगळें सांगलां. स्पिकर सर, अर्देवर म्हणटा आसतना आतां पाणीक टायम वाडलो ना. जालें मरे, अर्देवराचेर आहा मरे. खंय रे अर्देवर? तूं आतां अर्देवर रोखडें जालें. आनी 2 मिनटां. 7:25 सुरू केला. ह्यो सगळीं नांवां पळय आहा पळय, दूध ग्राम बी म्हणटा ती, ही तुजी नांवां म्हणून ती मातशें ताका बावड्यान कांय खबर ना म्हणून तें हांव उलयतां. हांव सांगता मरे, तुवें तें तुका पूण तूं सगळें देंवयलां. स्पिकर सर, बजेट देवंक ना. ताका जाय तितके पयशे दिता. तूं फक्त कोणाचें कितें उरला देंवयला तें सांग. सप्लिमेंटरी बजेटान पळय, तुवें लास्ट इयर हे स्किमीक 1 कोटी रुपया दिल्लो. ती रिवायज बजेटान 1.7 केलें. ह्या वर्सा बजेटान 80 लाख केलें. हांवें सांग हें जर हांव सांगना जाल्यार हांव आयदर तुजे बरोबर फिक्स जालां बरो मंत्री म्हणून फिक्स, थोड्या कडेन जाता आमी केन्ना केन्ना आसूं म्हणून जावं उलोवचें न्ही म्हणून. तशें ना जाल्यार आमी हांगा ओपोजिशनान बसून फायदो ना. स्पिकर सर, हें दिसा पयशे मागले काय ताका जाय तितके पयशे दिता. स्पिकर सर, कामधेनू स्किमाक खूब इश्यूज आहा. म्हाका याद आहा की बाब प्रमोद सावंत आमदार आसतना 2012 ह्या इश्यूचेर उलयतालो की ज्यो गायो सप्लाय केल्या त्यो दीज आर ऑफ पुअर यील्ड. ST farmers complain करता की they cannot avail of this scheme because of too many documents. Speaker sir,
मंत्र्यान अश्युरन्स दिल्लें की आपूण ही स्कीम रिवायज करतलो ताजी स्टेटस कितें जाला बजेट हे स्किमाचो 7 कोटीच्यान 5 कोटी हाडला सो कामधेनूचेर तुमी उदक सोडना स्पीकर सर अशीच उदक सोडून सोडून तें बजेट सरप्लस जालां अशें म्हाका दिसता स्पीकर सर रेस्क्यू ऑफ एनिमल वेलफेअर आतां हाजेर आमी इतलें उलयलें हांव आतां ताजी चड उलयना शॉर्टकट इतलीच हांवें मायकल लोबोकूय ती एजन्सी खबर आहा वर्ल्ड वायड वेटनरी सर्विसीस फॉर दॅट थिंग आय थिंक यू हॅव टू bring them to the Honorable Chief Minister. Look at it from a holistic angle. We will not disturb the Boro Mantri. काम जायना कित्याक काम जावचें ना तें मुखेलमंत्र्याक धरून तें करा नाजाल्यार तें कांय जावचें ना परिस्थिती अशी आहा की 8 NGOs रजिस्टर्ड आहा फॉर ABC एनिमल बर्थ कंट्रोल 5 एलिजिबल आहात आनी फक्त एकट्या कडेनूच पावर आहा टू ऑर्गनायज अ कॅम्प ही परिस्थिती आहा Under Rule 16, I would like to move the motion to extend the duration of the sitting of the House by 1 hour. The motion is that the duration of the sitting of the House be extended by 1 hour. Those in favor of the motion may say ayes, and those against may say no. Ayes have it, ayes have it. The motion is adopted. The duration of the sitting of the House is extended by 1 hour. विजय बाब 5 मिनटांनी सोपयता बिकॉज सर डिपार्टमेंटान NGO बरोबर डायरेक्ट डील करचें लोकल बॉडीक इन्वॉल्व करची न्ही हो म्हजो आग्रह ए मायकल आतां मदीं डिस्टर्ब करूं नाका मुखेलमंत्र्यान आयकली तूं म्हाजो बस थंय सगळ्यो डिल्यो माननाकात तुमी हांगा बसून हे मदीं स्पीकर सर एक इशू आहा असो आहा की डिपार्टमेंट शूड डील डायरेक्टली विथ NGO अशें जावं दी तें लोकल बॉडी कडच्यान वता पळय तें काडून उडय स्पीकर सर म्हाका तुमकां खबर आसतलें 25% एक्सिडेंट जे गोंयांत जाता इज बिकॉज ऑफ स्ट्रे कॅटल चीफ मिनिस्टरान 3 आठवडे पयलीं स्टेटमेंटूय काडला हाजेर गोशाला वाडूंक जाय म्हणला म्हाका कळपाक जाय की मंत्र्याचें टार्गेट कितें आहा 7 NGOs विथ कॅपेसिटी ऑफ 8,350 हें वाडटलें काय हें तशेंच उरतलें स्पीकर सर स्ट्रे कुत्रे म्हणटा का खूब सोल्युशनाय आहा मंत्री एक ग्लॅन फुर्ताद म्हणून आमचो आहा ताणें एक खूब सजेशनां दिलें तुका हांव मेल करता आनी धाडून दिता फॅक्ट्रीज एंड बॉयलर्स सारको शॉर्टकट करता बर्जर पेंटाचो व्हडलो हें जालो कितें जालो उजो पेटलो सारकें हें जालें एसेंब्लीन वयर काडलें कितें जालें कोणाक गिल्टी धरलो कितें जादू जालो तो कोण तुमचो ऑफिसर जो गेलो थंय हांव फॅक्ट्री बॉयलर मिनिस्टर आहलो एक टायमार खंयचो हू इज द ऑफिसर हू इन्स्पेक्टेड द फॅक्ट्री जालो कसो उजो इतलो ना अकाउंटेबिलिटी आसपाक जाय मरे बेटर गिव दीस आन्सर ड्युरींग द डिबेट आन्सर येवपाक जाय कोण मनीस गेल्लो ताणें कितें आयडेंटिफाय केलें फॅक्ट्रीचें आनी अशें ना जाल्यार हें जायत रावतलें आतां हांवें आयकलां वेदांताचें अमोणा हें जें आहा प्लांट आहा तातूंतय तशें खूब आहा खूब सारकें म्हणल्यार अंदाधुंदी आहा तुमी वचून चॅक केलां वेदांताक चॅक करपाक भितले तुमी आनी आमोणा म्हणल्यार मुखेलमंत्र्याची कॉन्स्टिट्युएन्सी नाकाच म्हणटाले वचपाचें वचा थंय पळया तें कितें जाता तें ना नेक्स्ट उजो थंय पेट्टलो ना वचूंकूच जाय ताणी ना कितें करता ते धंदे आनी कित्याक घेता 7th पे कमिशनाचे हें एकटो सिंगल वर्कर ट्रेन ना थंय स्पीकर सर स्टेबिलिटी टेस्टिंग म्हणटा तें आहा स्ट्रक्चराचें तें केलां चॅक कर थंय वचून चॅक कर हांव तें चड फुडें वचूंक शकता तुमी म्हणटले कितें फाल्यां हांव हाजेरूच धरता आनी ताजेर धरता तशें धरूंक हांव येवंक ना पूण एक तुका हांव थोडें सांगता मोनोपोली करूंक दिवं नाका गोंयांत एकूच फीश मिल आहा नुस्त्याचें एक ऑफ बीट वता हांव एकूच फीश मिल आहा कितें ती अशें कितें मायकल म्हणटा नुस्तें सगळ्याक दिसता म्हणून फीश मिल एकूच कशी रे ती कित्या खातीर ती अशी ही मोनोपोली कशी करता सिस्टम मोनोपोली करून दिता काय कितें हाजेर डिबेट जावपाक जाय इन्क्वायरी जावंक जाय आनी दुसऱ्या लोकांक फीश मिल घालता तांकां कित्याक परमिशनां मेळना आनी सरकाराचो स्टँड हाजेर कितें आहा इट इज फीश प्रोसेसींग फिशरीज डिपार्टमेंटाचें आन्सर आसूंक जाय हातून इंडस्ट्रीचेर बोट दाखोवं नाका तूं आसपाक जाय की इतलें जर येदो व्हडलो दर्यो आहा जो मायकल लोबो सांगता आनी फीश इंडस्ट्री जर तुमी वाडोवंक सोदता तर नॅचरली फीश प्रोसेसींग जातलें तो एकूच मनशाच्या हातांत कशें आहा तें आनी ताजें पोल्युशन सारकें आहा तें मागीर आलेशाक विचारता हांव एनवायरमेंटाक तो इशू हांव हातून मिक्स करना
पूण मोनोपोली जावंक दिवं नाका स्पिकर सर. आनी ट्रॉलरांक रेस्ट्रिक्ट करूं नाका. हें म्हाका तुजें कळना की टू इन अ फॅमिली. कित्या खातीर टू इन अ फॅमिली? हांगा ट्रॉलर ओनर आहा 20-20, 30-30 ट्रॉलर आशिल्ले. तुमी एक कितें केलां कट ऑफ डेट, हाजे फुडें 2च आसूंक शकता म्हणून. हें कितें? कित्या वयल्यान हें? सो अश्यो तुमी हें करूं नाका. यू डोंट मेक पॉलिसीज टू सूट पीपल. तूं नॉर्वे गेलो स्पिकर सर, मंत्री नॉर्वे गेल्लो काय म्हणून? कित्याक तुमचो टूर जाला नॉर्वेक. Norway is a very progressive state, one of the richest countries. Permanent fund is the biggest in the world. Lot to learn from Norway. But if you have gone there, some of it has to be seen in your working. Otherwise, to me, land of the midnight sun. What is this, man? These lights. Northern lights. Northern lights. Speaker sir. कुडबाणा जेटीचेर एकूच उलयता आनी काबार करता. 200 मिटराची जेटी कंप्लीट केली 2019. आज मेरेन इनॉग्रेट करूंक ना. थंय आतां स्क्रॅप व्हेहिकलां पडिल्लीं आहा. ताजी कितें करता तूं? स्पिकर सर, कुडबाणा जेटीचेर आतां चोरयो जावपाक लागल्या. तुजी सेक्युरिटी आहा. ट्रॉलरांचे डिझल चोरतात, ते लेड म्हणटा ते चोरतात आनी स्क्रॅपाक व्हरतात. तुजी सेक्युरिटी कितें करता? भजी भाजता? हें हाजेर इन्क्वायरी जावची. आनी म्हाका दिसता हें जर जायना जाल्यार तूं काड आनी ते फेडरेशनाकूच दी. ती आनी जेटी तुमच्यान हँडल करूंक जावची ना. तांच्या हातान दिल्यार बरी. ओगीच फिशरीज डिपार्टमेंट should not get into the business of fishing. Thank you, Speaker sir. Nilesh Kabral. Speaker sir, I take just 4-5 minutes. Speaker sir, I rise to support the demands placed on the table of the House, demand number 59, 65, 66. I will just highlight some few issues which are there. Everybody spoke of subsidies. I think the government had stopped subsidies. Intentions are there to start again. But I would like you to just put some sort of a mechanism where subsidies are given back on VAT. VAT subsidies are given back. Actually, I remember that nowhere in the entire country it was there when our state government started. Now every other state is giving except Goa. So I think Honorable CM is on the floor of the House that is going to start again. But when starting, some sort of the catch should go to the common man. I think vehicles taken by the fisheries department should be able to access this. Some sort of a mechanism can be created, can be looked into, Speaker sir. Speaker sir, secondly is the subsidies which vehicles, those with the refrigeration scheme which was there, I think hardly any takers are there. You're taken back. Just look into it again and see people are interested. Speaker sir, we are almost, I think, the second largest consumer of fish state. We being small, but we are the second largest is from what I have given. And during off season, people still consume fish. And it comes from different places. Other than off season means when we have a ban of 2 months. It comes from various places. And I think these 2 months we have to do a lot of check. This formalin, I know Vijay is not here, just walked out. Formalin and all those issues were highlighted that time. And we all know what happened. But Speaker sir, I would request you that these 2 months, you take it into a positive angle where you put more such strict these measures, because that is the time we have problems. Or you increase the frozen areas, because today with the refrigeration everywhere in the world, you get almost fresh fish when it is frozen properly. Look into that angle also, Speaker sir. Speaker sir, today, I don't know, as veterinary, you promised that we are going to start. I spoke the other day, fishing college. I think Honorable CM also wants to start a fishing college. I don't know why it is not announced. You have a land? Huh? No, fishing college you chalu kar munda. Fishing chalu kar because you have veterinary you are doing. Agriculture तुम्ही केलं. फिशिंग कित्याक करपाक जायना? कित्याक आतां पयलीं जे फिशरमॅन आशिल्ले पळय आमचे ते फिशरमॅन आतां तशें ना. आतां लोक खूब जे इंडस्ट्री करूं शकता. आज देशा भितर जगा भितर फिशींग आतां खूब जाण म्हणजे तितू भितर एड्युकेटेड लोक जर गेले आनी तांकां जर ते एक्सपिरियन्स मेळले, इट कॅन बी अ इंडस्ट्री. पयलीं कितें आतां कॅनोनी करताले, आतां पर्सिंग, आतां बोटी कितल्यो जाल्या. सो इट कॅन बी ऑन दोज लायन. सो फिशींग कॉलेज तुजे कडेन बाणावले जागो आहा. सो ते यू कॅन लूक इन टू दॅट प्लेस वेअर फिशींग कॉलेज तुम्ही करूं शकता. आज आमचे न्हंयच्यो आसा, न्हंय खूब आहा. आणि सद्याक हांव आयकता स्ल्यूस ग्रेट तुटल्या, हें तुटल्या, तें तुटलां. यू शूड एनकरेज. थंय जर एक्वा फीश म्हणजे थंय सॉल्ट वॉटर येयला, सो तितू भितर इफ दीस फ्रेश फार्मींग, फीश फार्मींग थंय करूं शकता जाल्यार तेजेर तुमी लक्ष घालचें, स्पीकर सर. आज जेटीज इम्प्रूव करपाची गरज आसा. जेटीज इम्प्रूव करून तुमी जशें सगळे उलयता, हांव पोतून उलयना, तुमी पयचे अशें लूक घालता. आनी आमचे
आज पळयता जे चायनीज बोट आमचे गोंयाचे वॉटरान येना पूण आमचे इंडियन वॉटरान एन्क्रोच जाता म्हणजे आमचे भितर एरियान हें दाखयता खंयच्यान येता ते बोट आनी खंयच्यान ते व्हरता आनी आज तेजे खातीर आमकां म्हाका दिसता वी शूड ओपन इट टू पीपल तेका लागून फिशींग कॉलेज घालून कितें तरी तुमी करचें अशी विनंती करता. दुसरो तुमचो डिमांड आसा जो एनिमल हजबंड हांवें ऑलरेडी उलयला आनी स्ट्रे डॉग्साचे तुमी करता म्हणल्यार सगळे गोश्टी पॉलिसी विजयान खंयची तरी हाडल्या पूण ती पॉलिसी इज नॉट सुटेबल ताका बदलपाक पडटली आनी इट शूड बी इन अ वे दॅट इट टेक्स केअर. आमी फक्त NGO म्हूण घातले आनी लोकल बॉडीजे घातले जावचे ना. वील हॅव टू वर्क एज अ गव्हर्मेंट सपोर्ट करून तांकां कितें लोकल बॉडी म्हाज्या लोकल बॉडी म्हाजे कडेन आसवाडला पंचायत आसा त्यांचो एन्युअल इनकम 2 लाख रुपया ते स्ट्रे डॉग्स कशे पळयतले. सो टॅक्निकली तांकां कशें करपाचें तेमी दिलां. आतां जेनिफर उलोवन गेला मॅडम उलयला की 2,500 रुपया तुमी सॅलरायजेशन दिता 200 रुपया 10% पयलीं दिता मागीर अशें करून. सो प्रॅक्टिकली जें आसा तांकां वांगडा घेवन जे खऱ्यांनी काम करता तांकां सपोर्ट करून ते मातशें लक्षांत घालचें. आनी स्ट्रे डॉग मेनन्स हें म्हाका दिसता तुमी जशें आज स्ट्रे कॅटल जो स्कीम केला आनी आमचो गोमंतक गोशाळा जो आमी आमचे मतदारसंघात दोनूय पंचायत आनी म्युनिसिपल टायप करून खुबशीं गोरवां वयल्या पूण आमच्या मतदारसंघात आमी इनवॉल्व करता पुलिसेक बी हांव फोन करून सांगता पूण म्हाका खूब कडेन जाग्यान कळटा की तेन्ना जेन्ना उखलपाक येता लोक कंप्लेन करता लोक तांकां त्रास करता. ते स्किमी भितर तुमचे भितर पुलीस प्रोटेक्शन तांकां दिवचें कित्याक अल्टिमेटली दे आर डुईंग द सर्वीस फॉर द पीपल. एक सायडीन सरकाराक लोक गाडी मारता खंय तरी मनजाती रस्त्यार येयले एक्सिडेंट जाले मेले म्हण दुसरे सायडीन सरकार कितें तरी करूं सोदता तितून म्हणटा आमचीच गोरवां वयली. सो खंय तरी तुमी ते लक्षांत घालून तांकां हेल्प करचें अशें म्हजें रिक्वेस्ट करता. आनी आमी लास्ट उलयता तेन्ना इतलेंच उलयता की गोवा डेअरी ही गोवा डेअरी जे तुमचे खाते अंडर येता तेजेर लक्ष घालचें आनी खंय तरी तो गोवा डेअरी आज म्हाका आजुनूय भाई खबर आसा आं कॉपरेटीव पूण गोवा डेअरी तांकां स्किमी दिता न्ही ते फॉडर बॉर्डर तेजे तांकां फॉडर प्लांट कोणाचो तो ताका सबसिडी ना काय दिता सॉरी म्हाका लक्षांत येना. बरें दुसरें लास्ट उलयता तेन्ना ब्लू इकॉनॉमी जी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम खूब आहा तेजेर तुमी लक्ष घालचें. बरें दिसता की ऑनरेबल CMन हितू आमचे IPBन घालून जागे दिल्या इन द ओशन टू कल्टिवेट फीश. म्हाका दिसता स्कीम फाटीं 1-2 वर्सां पयलीं एप्रूव केल्ली पूण आजुनूय चालू जावना. ताका पळोवनूच कित्याक तो व्हडलो एरिया ऑक्युपाय केला तेणी दुसरे कोण आतां येवपाक ते एरियाक जायना. सो मातशें लक्ष घालून ब्लू इकॉनॉमी हे खूब जावंक शकता आनी तेजेर कशें तुमी करप हें लक्ष घालून तुमी सेंट्रलांतल्यान फंड हाडून लोकांक ती स्किमी अंडर ती ब्लू इकॉनॉमी अंडर करची अशी विनंती करता आनी ते देव बरें करूं म्हणटा. श्री अंतोनी स्पीकर सर हांव डिमांडाक सपोर्ट करता आनी कार्ड मोशनाक ओपोज करपाक हांगासर उबो रावलो आसा. डिमांड नंबर 66. स्पीकर सर आमचे जे फिशरमॅन आसा ते आमचे दर्यान वचून नुस्तें मारता आनीक हे नुस्तें मारता आसतना तांकां जायते त्रास पडटा. हांव जाणा तेणी इतले घाम काडून ते आपले नुस्तें काडटा आनीक जेन्ना आमचे जे गव्हर्मेंट जेन्ना फिशरमॅनाक जे पेट्रोल तशें केरोसीन हे जे तांकां सबसिडी मेळटाली 50,000 तांकां सबसिडी मेळटाली पूण ती सबसिडी 30,000 केली आसा ती जाता तितले बेगीन तांकां वाडोवची अशें म्हजें हो एक डिमांड आसा. तशेंच स्पीकर सर आमचे कोर्ताली कॉन्स्टिट्युएन्सीन जंय वेलसावन गांवान जी आमचे हालींच प्रदीप फॉस्फेट कंपनी जी जुवारीनगर आसा हांगासर हे आमचें नुस्तें भरपूर मेल्लें आसा. हांगासर तांच्यांनी पॉयझनींग एफिनेट म्हणून हांगासर लिक्वीड जें आमचें दर्यान वयतालें आनी दर्यान वचोन थिंगासर 3 पायपां सोडल्या आनी 3 पायपां सोडून एवरी इयर नुस्तें मरता असो लोकां नुस्तेकारांचो बोवाड जातालो. आनी हें तुमी हालीं दिसांनी पळयलां की कितलें नुस्तें मेलां आनी हें नुस्तें दाखयताले कितलें मिडियाचेर आयलें आनी हें कशें मेलें तें आतां सिद्ध जाल्लें आसा. आनी आमचे गोवा स्टेट पोल्युशन बोर्डान हें कन्फर्म केलें आसा. तांकां फायन बी मारलेलें आसा. कंपनी 22,000 एबाव तांकां फायन मारलेलें आसा. आनी हे आमचे नुस्तेकार भाव जे आमकां थिंगा आसताले ते नुस्तें मारताले तांचें नुस्तें हें सारकें मेवन आहलें आनी तांच्यांनी हें नुस्तें मेलां म्हणून ताणें पयलीं केन्नाच तेणें कंपनीशन क्लेम करूंक ना पूण आतां तांकां सिद्ध जाल्लें आसा. हांव मागतां जे आमचे नुस्तेकार भावांक
तांची जी पायपां घाल्या ती पायपांक देखून नेटां भरपूर तांची पिंजल्या तशेंच नुस्तेंय तांकां मेळोंक ना. हांव मागतां म्हाजो जो डिमांड आसा तांकां कंपल्शन जे आमचे नुस्तेकारांक दिवचें म्हणून हांव मागतां. तशेंच आमचे बाकीचे फिशरमॅन आसात तांकां बाकीची कितें फेसिलिटी आसा ती तांकां दिवची. आनी आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन आमचे आवटलेट जे फीश आवटलेट ना आमचे जायते गरीब लोक आसा तांकां नुस्तें म्हारग हाडचें पडटा. हांव मागतां आमचे कोर्तालीं कॉन्स्टिट्युएन्सीन एक आवटलेट अशें दिवचें म्हणून. तशेंच हांव मागतां म्हजो एक डिमांड आसा जे आमचे डिमांड नंबर 65 कोर्तालीं जे आमचे कॉन्स्टिट्युएन्सीन जायतीं आमची गोरवां आसा आनी गोरवां जे रस्त्यार भोंवता आनी रस्त्यार एक्सिडेंट बी जाता. हांव मागतां आमचे जी गौशाला आसा तातूंत ताका व्हरोन तर दवरची नाजाल्यार आनी बाकीचे एक्सिडेंट बी केसीस जायत्यो जाल्या आनी त्यो आमचे एटलिस्ट तर मुरगांव तालुका एक एम्बुलन्स देखून दवरली वो आमचे स्ट्रे कॅटल जी आसा ताका आमकां बरे भाशेन व्हरोन ट्रिटमेंट करून दिवपाक शकता. इतलें सांगून हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा. येस श्री दिगंबर कामत. आज जे डिमांड आसा हावसांत डिमांड नंबर 59, 65, 66 ताजेर उलोवपाक हांव उबो आसा. हांव चड वेळ घेवपा ना स्पिकर सर. हांव एक दोन डिमांडाचेरच रेफर करता. एक म्हणजे फिशरीज. स्पिकर सर नुस्त्याचो रेट खंय पावला हें आमकां सगळ्यांक खबर आहा. सादारण मनीस नुस्तें म्हणटा तें खावपाक शकना. ही आज सत्य परिस्थिती ही आमी एडमीट करपाक जाय. कितेंय सांगू बाजारांत गेलो जाल्यार 1000 रुपया सुद्दां घेवन गेलो जाल्यार तुका कांय मेळपाचें ना. आनी म्हणून म्हाका याद जाता की एकदां आमी व्हॅन्स काडिल्ल्यो नुस्त्याच्यो व्हॅन्स आनी मडगांव बी अशे थोडे नावेली एक दवरतालो तेन्ना हांवें फुरतात फिशरीज मिनिस्टर आशिल्लो. एक मडगांव दवरतालो 2-3 कडेन रावताले आनी लोकांक एक संदी मेळटाली कितें सबसिडायज रेटान नुस्तें घेवपाची. ते थंयच्यान डायरेक्ट जेटीर साकून हाडटाले. म्हजी मंत्र्या कडेन मागणी आहा की ताणें अशें कितें अरेंजमेंट करचो. हांव म्हणना तेन्ना ते व्हडल्यो व्हॅन्स काडल्यो. आतां व्हडल्यो व्हॅन काडना धाकल्यो कितें रिक्षा बिक्षा काड एटलिस्ट कोणाक एम्प्लॉयमेंट मेळटलो न्ही. खूब जाण भुरग्यांक एम्प्लॉयमेंट मेळपाक शकता. आतां थोडे भुरगे आपले आपूण कितें करता आनी तांकां सकाळ फुडें 7 वरांचेर हाडून नुस्तें दिता घरांनी आनी चल्ले ते. तूं जर तशें कितें जर रिक्षा बी काडल्यो ते काड मरांनी मडगांव सारकें गरजेचें आहा. कारण मडगांव नुस्तें आतां सद्या नुस्तें म्हणटा तें मेळत ना पयलीं म्हणजे आनी मेळटा तें सामकें कॉस्टली. सादारण मनीस जगतलो कसो. आमी म्हणटा की नुस्तें आमचें मेन फीश करी रायस म्हणून आमी आख्ख्या हिंदुस्तान भर फामाद. तर फीश करी आनी खंयची करी ती सुकी सुंगटांची बी तसली करी करता आतां घरा कडेन लोक. कारण नुस्तेंच ना न्ही. म्हणून म्हजी रिक्वेस्ट आहा हाजे कडेन की ती स्कीम जी आशिल्ली ती रिवायव करची आनी व्हडल्यो गाडयो घालपा वाट्याच्यो एटलिस्ट रिक्षा बिक्षा अशें कितें घाल. रिक्षा घालून गरीब खुबश्या भुरग्यांक उमेदीन काम करपाक संदी मेळटली. स्पिकर सर एक जेटीस आसा खुबश्यो जेटीस आनी पयर हांवें एक आर्टिकल वाचिल्लें की सेंट्रल गव्हर्मेंटाची कितें तरी एक बरी स्कीम आसा जेटीस रिपेर करपाची. म्हज्या कोतान मिनिस्टरान मातशें लक्ष घालचें आनी ह्यो जेटीस रिपेर करपा जाय जाल्यार रिपेर करून घेवच्यो. कारण खुबश्यो जेटी गोंयांत आसा. फिशरीजा कडेन खुबश्यो जेटी आसा. खुबश्यो जेटी बरें ना म्हणटा. नव्यो जेटी खंय घालपा जाय फ्लोटींग जेटी घालपा जाय जाल्यार ताणें ह्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्या स्किमीचो फायदो घेवचो अशें हांव मिनिस्टरा कडेन मागतां. एनिमल हजबंड्रीचेर उलयता आसतना हांव पयर उलयता आसतना स्पिकर सर सांगिल्लें की आमकां आमचो डॉग्सांचो सारको प्रॉब्लेम जाता. मडगांव म्युनिसिपालिटीन एक MOU सायन केला सावथ गोवा एनिमल वेलफेअर ट्रस्टा कडेन आनी आमी तांकां 60,000 रुपया पर मंथ पे करता. एक डॉग व्हॅन तांकां अवेलेबल करून दिल्या म्युनिसिपालिटीन. ताजेर ते दोग जाण मनीस दवरतात आनी एक घर हायर केलां आनी त्या घरा भितर व्हरून तांकां तें दवरून स्टेरिलायज करून परते हाडून सोडटा. पूण हें सगळें करपाक स्पिकर सर पयशे खूब लागता. हांव पयलीं म्हणजे एनिमल हजबंड्री डिपार्टमेंटाक थँक्यू म्हणटा की ताणें आमकां मडगांव म्युनिसिपालिटी खूबशे पयशे दिल्या. जेन्ना जेन्ना घाल्या स्कीम घाल्या जेन्ना जेन्ना मागल्या तेन्ना तांणी पयशे दिल्या. पूण ते पयशे तितले पयशे पावना. पयशे मायज लागता. आमी कॅटला खातीर सुद्दां आमी ते हांचे कडेन एका NGO कडेन एग्रीमेंट केला मया. थंय तांची गोशाला आसा तांचे कडेन. पूण हें सगळें करता आसतना पयशांची पावर कारण पयसो खर्च केल्या शिवाय तें कांयच जायना.
आनी म्हणून हांव हाजे कडेन मागता की एनिमल हजबंड्रीचे ज्यो पळय कितें स्किमी आसा ह्यो मातच्यो हांगा मातच्यो थोडे पयशे डायवर्ट करचे अशें ताजे कडेन मागता आनी देव बरें करूं. श्रीमती दिलाय लोबो. Speaker sir, I am here today to speak on the demands and support the demands listed for today. First, I would like to speak on demand number 65, animal husbandry and veterinary services. Regarding animal husbandry, let me come straight to the point. आमचो veterinary clinic हा शिवोली एंड तितून मातशें येवन पळोवचें केन्ना तरी तुमचो कोण तरी ऑफिसर धाडचो. इट्स इन अ वेरी वेरी बॅड स्टेट. कित्याक आमचे शिवोलकारूय न्हू आमचे सायडीचे गांव आहा ते मांद्रे पेरने बसून बाबान आल्लेकरान सांगला थंयसरले लोक बसून आपले एनिमल्स घेवन थंयसर येता आमच्या शिवोली क्लिनिकान. सो येवन तेजें मातशें इन्स्पेक्शन करचें आनी ते अपग्रेड करचे. सेकंडली रिगार्डींग द स्ट्रे डॉग्स आनी गौशाळा आमी त्या दिसा उलयलां. ओन्ली सोल्युशन वूड बी फॉर यू टू कोऑर्डिनेट वीथ द पंचायत मिनिस्टर आनी वेग्यांच्या वेग्यान एटलिस्ट बाय ऑगस्ट एंड ऑफ ऑगस्ट सगळ्या पंचायत सेक्रेटरीक सांगचे की MOU सायन करात. फर्स्ट वीथ दॅट WVS एंड सेकंड वीथ ऑल द गौशाळाज. या आनी तांकां also send a copy of your memorandum to each panchayat so that it is easy for them also. कित्याक हांव सरपंच आसलें तेन्ना आमकां वगड आसा तेन्ना एक गोरू उखलपाक 750 घेताले आनी मागीर तेजो देखभाल कर आनी कितें. सो धाकटी पंचायत वी कुडंट अफोर्ड एंड वी हॅड नॉट सायन दॅट MOU. पूण हांव आमच्या सरकाराक आनी तुमच्या डिपार्टमेंटाक रियली थँक्यू म्हणटा की तुमी सगळो you all have taken the responsibility upon yourself आणि पंचायतीक आतां कांयच गरज ना फकत MOU सायन करूंक जाय. आनी ही जी स्ट्रे कॅटल्स रस्त्यार आहा तांकां फोन मारून आपयल्यार जातात. दे कम एंड दे कलेक्ट इट. आनी म्हाका आमचो गौशाळ्यांतलो द ओनर the head, he was also telling me as a MLA, you know, just to provide each time they come to my constituency to provide them with police assistance. So ते बावडे एका MLA फोन मारपाक वयचे ना. सो तूं आमच्या ऑनरेबल CMाक सांग ती गाडी जेन्ना हूंय वयता गोंया हूंय वयता तेन्ना पुलीस प्रोटेक्शन तांकां दिवचें. कित्याक झगडीं जाता ते कोण ओनर येतात आनी झगडोंक लागतात आपल्याची गोरवां कित्याक व्हरतात काय म्हणून. सो देन दे कॅनॉट हँडल इट. आनी पंच मेंबर आसता दॅट इज फायन. 5 मेंबर नाल्यार सरपंच आसूंकूच जाय ते ना जाल्यार आनीक झगडीं जाता. सो MOU टू बी सायन्ड कंपल्सरली बाय ऑल द पंचायत. आनी आमकां नेक्स्ट असेंब्लीन तुवें पोत्ते सांगलेलें नाका की इतल्यो पंचायती सायन करूंकूच ना म्हणून. सो I think that will be the best thing. Regarding demand number 66, fisheries. Fisheries जेन्ना आमी उलयता हांव फकत तुका रियल माय हंबल रिक्वेस्ट आमचे शापोरा जेटी इट्स ऑलरेडी कॉलेप्स्ड आनी ते तुमी सांगलां आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे स्किमीन घातला म्हणून. ती आमच्या नुस्तेकारांक हांव कितें सांगू सेंट्रल गव्हर्मेंट तांकां पडोंक ना तुजी सेंट्रल गव्हर्मेंटाची स्कीम नाल्यार स्टेट गव्हर्मेंटाची स्कीम कोल्ली तरी स्कीम घालात आनी ते बेग्याचे बेग्यान तुमी आमकां रिपेर करून दियात. फर्स्ट ऑफ ऑल दॅट प्लेस ओवर देर दॅट जेटी इज नॉट ड्रेज फॉर सो मेनी इयर्स दॅट इज अंडर कॅप्टन ऑफ पोर्ट्स आनी ती जेटी कॉलेप्स जाल्या. ती अंडर GSIDC घातलेली पूण फिशरीज आय थिंक हॅव टेकन इट अप इन सेंट्रल गव्हर्मेंट स्कीम. आनी एक रिक्वेस्ट आतां तूं आन्सर दिता तेन्ना जनरल सांगीत रावं नाका. आमी कितें सांगलां दिलायलो लोबो तुजो हो डिमांड आसलो हो रिप्लाय म्हणून सांग नाल्यार जनरल भाशणां मारतात आनी आमकां कांयच समजना. माय रियली हंबल रिक्वेस्ट एंड एटलीस्ट रिगार्डींग माय जेटी बिकॉज आय डोंट नो वेदर इट विल कम फॉर कॉलिंग अटेन्शन नथींग. सो जेटीचें पूण म्हाजें सांग तूं रिगार्डींग आर ट्रेडिशनल फिशरमॅन
तेंची घरां आहा कितले कितले तेंची घरांचेय तुवें सीएमाक सांगूंक जाय आमचे घरां रेगुलरायज करपाची तांकां हेल्प करचें आनी सगल्यांनी LED फिशिंगाचे उलयल्लेच आहा सी दॅट यू पूट युअर पर्सनल इंट्रस्ट इन टू इट एंड नाजाल्यार आतांच नुस्तें कितलें म्हारग जाल्लें आहा बाब आफ्टर इन द इयर्स टू कम अप चिल्ड्रन वील नॉट इवन गेट टू सी फिश आय थिंक सो यू हॅव टू सी इन टू इट आनी आमचे ओशेलान एक फिशरमॅन्स शेड आहा ती मातशें सारकी करून दिवची आनी शापोरा आमची कोल्ड स्टोरेज तूं सांगतालो ते प्रमाणे ती आमकां नेई बांदून दिवची आहा थंयसर ती सारकी नाल्यार नेई बांदून दिवची म्हणून मागणी थँक्यू Yes. Opposition Yuri Alimo. Speaker sir, I rise to speak on the demands for fisheries, animal husbandry, factory and boilers. Speaker sir, and I support the cut motion and oppose the demands. Speaker sir, पयले सुवातेर जी फिशरीजाचे उलयतना आमकां सगळ्यांक खबर आहा की our GDP, fisheries department contributes to about 2.5% of the total GDP. And 17.1% of the agriculture GDP ji ha depends on the fisheries department. We being blessed with the coastline of almost 104 kilometers, these inland waterways. Amgeli traditionally ek fishing community ha, and we have a dedicated community, dedicated for so many years for, and their livelihood, employment and income, they depend on these fishing industries. It's because I believe that there is a need to work towards sustainable fisheries. Ye sarke gorjeche ost. As spotted by Delilah Lobo, she was just speaking, whether this fish would remain for our future generations. It's because हांव कित्याक सांगता कित्याक सद्या fishing and fish catching, this seems to be getting the brutal color of like fish mining currently. It's because हें कित्याक जाता कित्याक monopoly pod jata fish mill factory, they are very, very aggressive. And they are aggressive consumers, they want unlimited supplies. Kitli supply, they manipulate kota ke system and they take as much as they want. And what do they expect? They sarke pressure on trawler people and reckless exploitation, absolutely reckless of our fish resources. Yes, because ते फाल्याच्यान चिंत न्हय, आयचे मेट तितलें भितर मारपाचें. येसलो तेंगेलो, if you look at the way of their business model, this is what they do. And the minister needs to look at this very, very seriously. आता LED फिशिंगाचे म्हाका दिसता सगळे उलयले, बुल ट्रॉलिंगाचे सगळे उलयले. आनी जे जाप जे तुवें दिले, जे आन्सरां दिले, it is absolutely a joke, laughing joke. जी सुविधा तुकोडे आहा, what amount of for patrolling that you have, it's not sufficient. You are somehow, मरे ती LED फिशिंगा आमी आतां 3 वर्सां जाली उलयताय, almost 2.5 years. हो मोडक्या भाशेन जाला धंदो. हो मोडको होम डिपार्टमेंटा खबर आहा, ओपन आहा वो क्लोज आहा तो. You all are just pretending. The same with LED fishing. You have to get serious and regularize or take a decision. बिस्ती थिंगा ते जनरेटर ते दुसरे हितूंगान दोताय जनरेटर नाय 50,000 फायन मारताय आनी कितें हें सगळें मॅच फिक्सिंग हें तुका खबर आहा तर हेजेर तुवें कितें ना कितें येवपाक जाय बिकॉज अदरवायज this is the second or third time we are reminding you, we will come very heavily on you on this aspect of your, the way the patrolling is done. Casual sarke. Because I congratulate you because as per the reports, 60% एक rise आहा with regards to the inland water fish catch. जावं न्हूय आनी हे सगळे जे lakes and all our other water bodies. Compared to 23-24 compared to जे 22-23 जे release जाले तुगेले website on those figures. And that's because traditional जे आमगेले fishermen आहाय, they are completely in distress. सारके distress आहाय.
तांकां सारक्यो सबसिडी पावो जायनाय, जे वॉट एवर इक्विपमेंट यू हॅव टू गिव देम, नेट्स एंड वॉट एवर, ते सारक पावनाय. पेट्रोला सबसिडी आहा ती सारक पावना. सो पेट्रोला पयशे आहाय ते सारक पावनाय. हे वेन दे आर डिपेंडंट ऑन दीस, यू हॅव टू मेक शुअर दॅट although your budget is dropped, but you have to make sure that these basic things are given to them. It's because jenna हांव sustainable fisheries loitna, this is something you take it as a challenge. You speak very less. I think you have to act. Finance revenue surplus anta तुगे 1700 crore कितें हाय म्हणटाय, हुंय हे पयशे वयताय कितें जाताय. Otherwise you speak up that even you are on a diet. तुकाय डायटाचेर दवरमू. काल हांवें म्हणलें की एक दवरमू हेल्थ मिनिस्ट्री डायटाचेर. तुकाय डायटाचेर दवरलें दिसत आहा नंबरांतल्यान. ते पावताय तुका पावनाय, यू हॅव टू स्पीक अप. You have to meet the Honorable Chief Minister. Take it, because this is one industry that is connected to the common man. And थोडेशे आमगेले बिझनस जे उलय गोंयांत, हे आमी ट्रेडिशनल बिझनस प्रोटेक्ट करपाक जाय. जेन्ना आमी जेटीचेर उलयतना, उदाहरण धर तूं बेतलां धरितो, तुवें जेटी चोयल्यार थिंगान वचपा न्हू. काडोक सारके रस्ते नाय, उदक सारक ना, लायट ना, नोड ना, बाथरूम सारक नाय, टॉयलेट सारक नाय. एब्सोल्युटली पॅथेटीक. खरसवाडो तीच सुविधा. हेच प्रश्न आमी गेल्या वर्सा घायले. म्हाका याद जाता कित्याक गेल्या त्या वर्सा तुवें उतर दिल्लें की बाबा जे डिझलाची जी सबसिडी मेळटाली ते तूं you will look into it. But still it is the same. In fact, it is shocking that 2021 वर्साचे जे पयशे आहाय, till now you have not given these people. It is still pending. Ata if you look at Maharashtra and Karnataka, I think they supply 90,000 liters of diesel. As Cabral Bab has pointed out, Goa was the first state. But today, je 30,000 whatever thank the VETA je pod 100 rupiya kit metale as a refund, you are still unable to pay them. Forget giving them new this. And if you make this is something that helps the trawlers, you should look into it. Goinkar Bank, especially je number je tum dita, it is restricted to 2 numbers. Now you see in that there is a big monopoly. There are some people having trawlers of about 20, 25 trawlers. It's a monopoly. You Goans, if they want to put, you should allow them. How are others allowed? You know that is all fraud. Fraudulent methods they number get. How can one person have 20, 25 trawlers? You need to look into it. This is a very serious thing, because then they monopolize the entire industry. Whatever is the catch, whatever is the bull trawl, LED equipment, whatever is the, you see, they are all connected. Plant, fish meal, trawl, they are all like sarke mafia or sarkar mafia lo. And tum ye sogle fish mafia kui hai. उदका माफिया हाय, टँकर माफिया हाय, फिश माफिया हाय, वयते थिंगा कसिनो माफिया सगळे. आनी तुवें तांकां प्रोटेक्ट करपा न्हू. स्पीकर सर, रिटेनिंग वॉल जे तुवें सांगलोलें गेले ते एकलो कोण कन्सल्टंट अमेरिकाचो तो खूंय आहा. हे कोरस जालें आतां तेंच तुवें सांगलो तो येतो मू. एंड विदीन यू वील स्टार्ट दॅट रिटेनिंग वॉल एट द माउथ ऑफ रिवर साल. Now, what have you done about it? You specifically tell us ki हे बाबा जाता जायना वो तशें चलोवपाक गामो. कित्याक तुगे त्यो जेटी बी चोयल्या, भूत बंगले आहाय दिसताय. कांय ना. Absolutely. Speaker sir, whether you have organized any workshops for fishermen to acquaint them with advanced techniques, the new techniques, and now you all have a plan of a fishing college. Do you really have it in your mind? Have you studied the concept? As I just got to know, you went to Norway. Now, Norway, they have a very different type of concepts. And it's very advanced. Have you learned anything from there? What has been the benefit of you going to Norway and coming back? What have you learned from Norway? You please tell us. It must have been an official trip. So what was the purpose of you going to Norway and coming back? And what good memories you have bought, you please tell us. Because the budget provision together of 8403 lakhs for 24-25, this is 12.52% below the revised estimate of 9607. 23-24 ashile tuka. The oil to get budget. Now,
जो scheme तुगे है, I was just looking at a few schemes I would just like to highlight. The scheme under inland fisheries, budget head 2071-101. Now, inland fisheries, you have reduced this by 36%. For what? You please tell us, what is the reason for this reduction? Then I will tell you. It's because capital expenditure 4405 of brackish water fish, this you have increased to 700% of 400 lakhs. It was only 50 lakhs, you've increased it to 400 lakhs. Can you justify what is the reason for it? It's because similarly, demand major head 2405 and PMSY Yojana tugeli ahli. PMSY Yojana, your expenditure was in 22-23 was 745 lakhs. Your provision for 24-25 is only 270 lakhs. So there is a reduction of 64%. What is this reduction? Why is this reduced? You please tell us. It's because main problem from the jetty to the fish mill, if you look, and it is all connected, no insulated and non-insulated vehicles are available to prevent the fish water spillage during transportation of fish. This is the main reason. Ye example, Speaker sir, आमच्या कुंकोळच्या गावांत रस्ते जे बेतलांसो जे येता आख्खे घाणी वास सारको, and these fish mill people get these trucks, absolutely fish that is sometimes even rotten. They take any type of fish. Then kesle nustea chalota, and you have no mechanism. You have no lights only there proper. Light na, udok na, pipeline na. Dalar tu ye kitkon tu ye check kotolo. You please tell us. It's because CCTV camera je tu ge hai, te sarki chol nahi. Je maga dista kesle illegal activities zori tor chalote. How do you monitor this? What is the mechanism you have? Do you have any mechanism? Or is the department sleeping? You need to answer. Because your government has also failed to provide logistical support. Or your department, machinery, equipments and cold storage facilities for loading and unloading. Inga your facilities nahi, aisa sarkyo facilities nahi. And ye Dondukon, mainly our Goan brothers do it. It is shocking to see that the department is going from bad to worse. It is just crumbling. It's because formalinaचेर जो उल्लेख जालो, the way it comes from different parts of India, and it is not possible with the fish of Olnustia jeha. Are you serious to check whether there was? It doesn't come. It comes under FDA, but have you worked any mechanism? Do you have? मुझे सारके नुस्ते आते सगले formalin free आता ये 2 महीन्या को. According to your experience, you just tell us. Since fish is a perishable item, जे नुस्त्या येता ते तू सर 100% सांगता formalin free म्हणून. जे बारीक नुस्तें येता म्हणटू ते आयसा बी उत्ता. Okay, but big fish, is it really free from formalin is something which you need to tell. Although it comes in FDA, according to your department, they are connected. Because Supreme Court je orders and violations, order on mechanized trawlers are not supposed to fish within 5 nautical miles, but all blatant violations, all violations seems to be going on because there's no one who's watching. ते थोडेशे पोर्तुगेले ऑफिसर आहाय ते सारखे कारतात जाले ते कितें दिले हाती कितें लायले ते सगळे रिपोर्ट मॅनेज कोताय हे तुजो स्पेशली जे ने नंबर दिताय नाजाल्यार सगळ्या नंबर दी गिव एवरीवन द नंबर्स लेट एवरी गोवन trawler owner get a number if he's gone. Why is this injustice? This manipulation selectively is done, and this is something which you need to look into. It's because the issue of Malpe, illegal boat, is being discussed. And this is something that Karnataka, these boats are entering in our waters, and we are quiet. The government has failed to take action because you do not have the amount of infrastructure to check or to keep a track. So exactly where is the leakage? This seems to be leakage everywhere.
So I think you please speak to the Honorable Chief Minister and you ask him for a lot of supplementary demands, supplementary finance that you need, because it seems to be almost everywhere. Because I believe that you should also initiate a policy to give insurance cover to fishermen who incur heavy losses due to the cyclone and rough weather. And तुमगेले ना सारकें. हेंय तुमी बारीकशें जे insurance करपाक जाय तें तुमी चोवपाक जाय. Kampal fishermen जे आमगेले आहाय, जे every time they are demand of building a ramp at Kampal. Every time they ask for it, your department is absolutely not working. Last year also I raised the same thing. So I demand, with regards to your fishing department, that Soglepod infrastructure, I think you have to be like the nodal agency. The FDA puts the finger on you, there is environment angle involved also to check the quality of fish and whatever it is. So outlets like fish markets, wholesale fish markets, cold storage, logistical support, fishing jetties, this should all come under one roof. Once you are on one roof, the department feels that no, it is not my responsibility, it is the responsibility of someone else. So I believe that we have failed our Goan fishermen, we have failed our fishermen miserably. If you look, Sogle je jetty hai. If you look at the way Amche by Delilah, if she is asking for so much, a small jetty you all can't repair, a small shed you all can't put, my aunt keslo re faydo. Ata Amche Digambar Bab Sangtalo, a poil bore sungtu bhi hatale tiger prawn me, anti sark barik sungta, te kismur bismur haupa pata. At sadya tomata, कांदो, बटाटे, हेच म्हारग जाला, आलें, लसूण, नुस्त्यान हुंय पावपा पडटलें स्पीकर सर. वय रे, 15 मिनटां जाताय थिंगा हाय. 8, स्पीकर सर, what time I started? 8:10, 21 minutes. स्पीकर सर, उलोयनाक म्हूण जाल्यार हांव उलोयना. Yeah, so 8:10 I started, 8:10. Speaker sir, Goa Dairy, animal husbandry चे ना उलयतना, Goa Dairy जे आहा, काबराल बाब हिंगा आसतो बरें मातशें आनी हें जातालें. तो तेक तेश दाळमो तेंक मातशें हुंय ना हुंय दुखो लागलो. तो पयलीं थिंगा आसतो बरो चिमट काडटालो. तो म्हाका हें कोत मरे स्पीकर, तेक कांय सांगना तूं. Speaker sir, the Goa Dairy is a hotbed of political interference, because although it comes also in the cooperative sector, but guy bhi thing astai. Ani atha, it looks like this government wants Goa Dairy to die, or because the government will force the death on Goa Dairy. Yaho kityak sangta speaker sir. Speaker sir, oy pun guy hai no, guy hui hai te guy thing yeta hai no speaker sir. गाये लागू उलयता हांव. आतां गाये कितें जाला स्पीकर सर, हें जे डबल इंजीन सरकार आहा, म्हाका दिसता हुंय ना हुंय हें अमूल डेरी एक लिडर करपाक प्रमोट करता. इट इज बेजिकली व्हेरी क्लियर. एडमिनिस्ट्रेटर थिंगा अपॉयंट केलो आनी जे कॅटल फिडींग प्लांट आहा तें बंद पडलें. आयस्क्रीम प्लांट जो आहा तो बंद पडलो. मिल्क प्रोडक्शन जे आहा इज व्हेरी लो. आनीक the animal husbandry also is expected to support Goa Dairy instead of planning to terminate some lease contracts I have heard with regards to properties at Kurti and Usgaon. So this is something that the Honorable Minister needs to look at very seriously. Cattle shelters je amgele hai. The situation is bad to worse. I was reading a few headlines, especially on Times of India. And it was absolutely shocking to see the dog bites reported at all the beaches, all across the country, that Goa is not safe the way we are already, the tourism industry, it is absolutely suffering. Ata तुगे सुन बाजरा मेटाय, बीचीचेर मेटाय, घरा भायर मेटाय. गेलते वर्सा तुका सांगलेलें, तुवें मागीर म्हणलेलें NGO चॅक कोत न्हू. You have to support these NGOs.
फेलियर एब्सोल्युटली म्हाका दिसता स्पीकर सर हें डॉग बायटाचे जे आमी यू आर कमिंग विथ सम न्यू पॉलिसी or whatever it is, make sure that this is done. And I'm someone pad and uloitले आज someone हाडल्या मेटले. Same नाला report card do naka. You show some improvement. Speaker sir, स्वयंपूर्ण जेन्ना मुखेलमंत्री उलयता म्हाका दिसता this is an easy department to handle and स्वयंपूर्ण तुवें करचें. स्वयंपूर्ण दुसरे डिपार्टमेंट जावपाक very difficult. हें तरी तुवें start करचें. वेट हॉस्पिटल जे representation केम जे टोंकाचे जे आहा थिंगा I think कालूस बाब also spoke about it and कुंकोळे हा एक सारके bad shape. Because in the budget speech reconstruction work of animal husbandry and veterinary building mo announce केला आणि 4-floored parking facility at underground म्हणून सांगितला पण चेक केल्या थिंग budgetary provision ना. You have announced that government intends to establish a college of science for veterinary service. However, there is no provision made for this project. Government proposes to establish a district lab at vet hospital at Mapsa and Sonsodo. आणि तुम्ही सांगितला की disease investigation unit for disease surveillance. This is what you want to do. If you look at Major Head 2403, Subhead 104, strengthening of existing vet, under this, you have made provision of only 1 lakh rupees. 1 lakh hai zyada, Speaker sir. Speaker sir, I believe you need to come clear how you intend to get, or how do you intend to fulfill all these above projects that are just announced. ओल्ली घोषणा येशें तेशें स्वयंपूर्ण आत्मनिर्भर हें तें कांय ना फायनान्शियल कांय तुका सपोर्टू ना. स्पीकर सर तो मुकीत कोतलो तेका जरी तो फायनान्स जरी येना आनी तो मातशें ओगो रावता मंत्री पयरू मातशें चोयला म्हाजो तापलो असो पुलीस स्टेशना भायर नाजाल्यार तो सारको आपणागे हिंतू रावता. स्पीकर सर द रिजन फॉर आय वॉन्ट टू नो जे एक तुवें चोयल्यार अंडर प्रोविजन ऑफ पोल्ट्री डेव्हलपमेंट आता हे पोल्ट्री डेव्हलपमेंट जे तुगेलें हा करंट फायनान्शियल इयर इट इज 239 lakhs आणि रिवाइज एस्टिमेट फॉर 23-24 आहलो ती इट वॉज 429 lakhs. हियर अगेन देर इज अ रिडक्शन. दिस इज हाउ यू ऑल आर गेटिंग ट्राइंग टू शो रेव्हेन्यू सरप्लस. कॉमन मॅना गेले प्रश्न आहाय थिंगा तुमी लोकांक त्रासा घालपाक सोदता. स्पीकर सर आनी एक जे आय वूड लायक टू नो फ्रॉम द ऑनरेबल मिनिस्टर the reason for doubling the budget provision towards grant in aid towards what? State Advisory Board of Animal Welfare. 50 lakh ale 1 crore. Why is the reason you have done this? You please let us know. Speaker sir, stray cattle ache je ami uloile 35% kabar kodas bhai ile ule daminto I kitly speak कोता 10 मिनटान खबर करता तुम पयस पावपा म जाणाव. स्पीकर सर तुवें पणजे बी हे दिसान मातशें रावपा जाय मातशें आमकांय बऱ्या पडटलें आम्हाला नाल्या पणजे आसा स्वता. स्पीकर सर प्रोविजन ऑफ टुवर्ड्स स्ट्रे कॅटल हें this management that has been this you have reduced your thing from there's a reduction of almost 75 lakhs. This is a major problem and I was shocked to see that you have such a big budget for this particular thing, but no, absolutely on the ground, no issue of stray cattle is not resolved. Rashtriya Gokul Mission mo je tugele ha, tugele gelte orsa provision ashile 96 lakhs. Anta provision ha 10,000 rupiya. Ye check kur, ye tu kit kelte. Speaker sir, you have failed basically. Dog bites alago rabies, this is improving. Look at it, it is a very serious matter. Shelter homes they were required for animals, they are not proper. They are animals are leading to rise in the number of stray animals. Je poultry into tugele sogle deholo ha report card. Speaker sir, you have failed to provide je tu sangta 24/7 animal rescue helpline facility ham. Tu Speaker sir, in one of my reply, it is shocking from your department,
it is stated that the informer, including common citizens, are told to dispose the dead bodies of the animals. How can a common man do it? I demand that the Animal Husbandry Department should set up a cell and identify a place for disposal of dead bodies of animals. Speaker sir, last demand factories and boilers chod uleina, but this is a department also which is completely in dark. Ye factory and boilers पटोई department आहे ते हुई blast जाल्या पण सोदताय सारखे रावताय सारखे आक्कान हुई blast जालो कामो हांव कित्याक सांगता speaker sir? Because this factory and boilers is groping in dark. I can give you an example. And it is groping in dark with respect to factory pollution, conditions of safety and of laborers. Incidents of their blasts, leakages of gases, this is all on the rise. Your departments have failed to do periodic checks on various industrial units. जे तुमगे मॉक ड्रिल जाता ते मॉक ड्रिल चोयपा जे मॉक ड्रिल जाता थिंग लोक आसताय केसो मॉक ड्रिल कामो. Speaker sir, I strongly believe that you have a lot of posts vacant. Fill them up. Last time also I told you, you need to fill this post. Because I believe that the factory and boilers is not prepared to handle any disasters in these industrial areas. Now, example sangte tuka speaker sir. In my LAQ 2A, dated 17 July, you have said that 18 fatal accidents have occurred from various factories in Goa from 2019. And out of these, 7 fatal accidents have occurred in Kunkolim. Khas karon tuka kidak sangta. And out of those 7, 4 from one particular industry, Global Ispat. I warned in this house that they are doing all forms of illegal activities, in all the forms, encroachment, everything. But tinga sark anda kano. Tugele je munis yete tinga te sarke tinga fix zade tengode. It's a clear charge. And they are not taken seriously. Laborers have died, rods have passed through, safety gear na, na. And things are going from bad to worse. You please come personally there. Please make sure, Speaker sir, that you come there, go there. Nilesh Bab mache aao sangta tu mache sangna kare saiba. Speaker sir, ada you need to kabar ko the last thing. 2 minutes. Speaker sir, अरे तूं पयल बरो आहलो थिंगा ट्युशन दिवपाक तूं हाटी जावन थिंगा मातशें आंग बऱ्या पडटा हाटी वचोन चोयल्या. Speaker sir, factory and boilers are jihad, you have no mechanism in place. Put this mechanism in place. You have to act as a deterrent. You have to stop this. But no one is scared of your department. Absolutely no. Kite death zala, it's easy for them. Most of them, these people are outsiders. Because as per reply 120 of 4th July of this year, the factory and boilers department does not have any squads and teams. Also, you are said to carry routine inspections. So what do you have? What do you have? You have shortage of staff, and it is absolutely something that you need to work on. Because Mantri, I think, needs to be more aggressive, and I hope, because I sangil te bhashi, I poor much aggressive. Poile pusa choil tega. So te bhashi, you need to act against all your officers. I will write a letter to you officially. I will write with all my observations, and I will give it to you, especially with all the jetties and whatever it is. Please make sure you act. Deobani Gurusu. Speaker sir, डिमांडाचे उलयता आसतना पयलीं फिशरीचेर वयता. डिटेल उलोवं काय डायरेक्ट हे उलोवं विजय डिटेल सांगुया काय डिमांडाचेर उलयता आसतना चडशा मेंबराचे फिशरीचे डिमांड आसलो की वेट सबसिडी दिवची म्हणून. सीएमान कडेन डिस्कस केल्या उपरांत सीएमान सांगलां की ह्या वर्सा आमी वेट सबसिडी दिवची म्हणून. दुसरे चडशे आमच्या मेंबराचे आसले की रिगार्डींग जेटीज आनी फेसिलिटी आमी प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा येवजणेन
वेबकोस कन्सल्टंट एजन्सीक आमी अपॉयंट केला आणि ते रावंड अबाउट 100 कोटी वयर म्हणजे आतां सांगता आसतना फिशींग जेट्टीज कारीवाडो आतां ऑलरेडी DPR जाला सगळ्यांचो न्ही त्यांनी रिपेअर करपाची काय ना ना आमी करतले ऑलरेडी ना पात सीझन स्टार्ट जावपा आयलो ते रोखडे कर अर्जंट कर कितें तें नाही ना ऑलरेडी ल्हान एस्टिमेट पास कर ना जाल्यार जावचें ना तांचें नाही ऑलरेडी ह्या 2 पावसा खातीर उरला ह्या 2 दिसांक स्टार्ट जातले ते इट इज ऑलरेडी स्टार्टेड पावस न्ही रे आतां पावस आसतनाच तुका सीझन स्टार्ट जाता न्ही उलोवपाचें तांकां ना ना तो स्पीकर जाणा न्ही आतां नाल्यार स्पीकर सर पौर्णिमा म्हणटलो स्टार्ट ऑलरेडी तांची जेटी आतां गेल्या कोसळपाची आहा ती नाही परिस्थिती आहा 3 वर्सां पयलीं जेटी ती MPD अशें न्ही तुजो जुझे फिलीप फ्रेंड तूं ताजे बरोबर गेला आसतलो थंय सादें कोत हांव आतां तें चड कॉम्प्लिकेट सांगना ती तांकां स्टार्ट करपाची परिस्थिती ना सोमालिया आहा ती सोमालिया नाही ऑलरेडी WRD हे दिली ऑर्डर दिली तेंच्यांनी स्टार्ट करपाचें म्हणून अरे नॉमिनेशन बेसीस कर शाहजहान मॉडेल कर आनी उडय फास्ट तूं विजय तो आयकूनच घेना ऑलरेडी दिली म्हणटा करपाक दे वील स्टार्ट विथीन 2 days नॉमिनेशनाची दिली हय हय वय तूंय जालो तर नाही मागीर ते करतले आतां फिशींग जेटी खारीवाडो द इयर 23 नॉमिनेशन बरें Shapura, the department has already forwarded DPR and upgradation Shapura to the Government of India for sanction of funds. The DPR for Oshel under Integrated Coastal Village Development has been submitted to the Government of India. Fishing jetties in Goa. The department has forwarded DPR for upgradation of Kurtanim, Shapura, Malim, Kotman and Tarpon jetty to the Government of India, prepared by the consultant Webcourse. The DPR already government central government धाडलो आमी जाता इतके ओनू जाता इतके बेगीन तो DPR डिस्टर्ब करनाका मंत्र्याक आन्सर करू दी मागीर उलय 1 लक्षान घेवंक जाय आमी कन्सल्टंट केलें की जाता इतके बेगीन जाता म्हणूनच कन्सल्टंट आमी केला 2.5 वर्सां जाली various works in Kutman jetty. The department has acquired land admiring 35,485. Department has already constructed infrastructure facilities such as net melting shed, lati workshop, rate workshop, administrative building, auction shed, HSD pump, parking facility, 550 meter jetty, approach road, widening of road on jetty, overhead tank, toilet facility, STP in fisheries complex Kutman. Department through PWD and WRD has carried out various development work such as hot mixing of road, repairs, rewiring of net mending shed, installation in new pipeline. Now the department has proposed to upgrade the Kutman fishing jetty, which will conclude the construction of auction shed, floating pontoon, repair of existing jetty, installation of CCTV camera and security booth, etc. And the DPR has been forwarded to the Government of India for sanction of funds. Training wall at Marble. The work of training wall would not commence due to stiff opposition from the locals. The so-called come stop was issued by Goa State Coastal Zone Management Authority for construction of road and destruction of sand dunes. The Kavalasan Village Forum filed petition before National Green Tribunal in November 2017. The case got disposed on 22/11/21 with direction that the requisite EC be obtained before executing the project. The department has approached the State Environment Impact Assessment Authority to issue environmental clearance. However, fresh reports are required. The department has requested the consultant to prepare the fresh report for obtaining environmental clearance. Various infrastructure facilities of Manrem constituency. The department has proposed to create various infrastructure facilities, construction of fish market at Manrem, net mending shed, and ramp at Ashmia, ramp at Keri.
DPR has been submitted to the government for sanction of funds. It is also proposed to create fishing ramp at Morji Beach and request Goa Tourism Development Corporation for NOC. Sanitary on jetties, existing 13-seater Sudap toilet cum bathroom complex is in operation since year 2003. Installed 12-seater mobile toilet block along with sewerage treatment plant at Fisheries Complex through Goa Tourism Development Corporation. So as to maintain sanitary hygienic, the jetty, both toilet blocks are operated and managed by Sudap International Social Service Organization, Porvori. At Malim, the existing... स्पीड मार आता काय ना स्पीड मार रे तू ते सगळे वाचपा गरज ना आता साधे पळय साधे कोंकणीन सांगतो स्पीकर सर GCZMA आणि ताजे भितर आहा ते हाजे कितें कुडबणाचे ताजे बरोबर एकदा बस मर तूं 2021 इंजिनीन सुटला तू मंत्री सभागृहाचे कामकाज 15 मिनिटांनी वाडयता तो 2017 केस घाली 21 सुटलो आता 24 आहा आमी 3 वर्सां ताजे बरोबर एक दीस बस म्हणते गव्हर्मेंट टू गव्हर्मेंट काबार करते चालू आहा तांकां आता तू टुरिजम तो आशिल्लो स्पीकर हें बशिल्लो मरे प्रिजायडींग ऑफिसर GTDC चेअरमॅन ताजे बरोबर बस आनी कर म्हणते तुजी NOC इंटर गव्हर्मेंटल त्यो डिपार्टमेंटल तुज्यो त्यो issue related to illegal fishing, LED bull trawling. Department is conducting routine patrolling at sea, and also fishing vessels are monitored and checked at every jetty before venturing into the sea for fishing. Department has posted officials at all jetties and blocks for monitoring of the fishing activity and inspection of fishing vessels. Department has also control room operation 24/7 for receiving various complaints from fishermen and general public. The total number of 72 cases were filed against violation before adjoining officer for 3 years, and the penalty collected was ₹7.5 lakhs. Further effective implementation of Marine Fishing Regulation Act, Department has proposed for setting up of the Marine Enforcement Wing, and present the same is under process. सगळे अंडर प्रोसेस आहा प्रोसेस बरो व्हडलो आहा तुजो चड कर काबार आता Further, 38 Sagar Mitras are also... काबराल प्रोसेस फास्ट कर जातो नो क्रॉस टॉक. Further, 38 Sagar Mitras are also appointed under Prime Minister Matsya Sampada Yojana. The department also ensured 3,461 number of fishers under the group incident insurance scheme of Prime Minister Matsya Sampada Yojana, and 885 Kisan credit cards were issued. Cold storage. From the year 2021 onward, the department has been implementing the activity construction of cold storage ice plant under the scheme Pradhan Mantri Matsya Sampada Yojana, and total 7 number of ice plant cold storage were set up by the beneficiaries under Blue Revolutionary Prime Minister Matsya Sampada Yojana. The government has agreed to request the fishermen and shall restart the scheme of VAT reimbursement scheme from the current financial year. Necessary budget shall be made available in supplementary budget. The department has conducted inspection at Welsam and observed fish mortality of pearl spot, mullet, embassies, jerrys, small red snipers, and small Jutinians. On the receipt of the complaint regarding fish mortality, Goa State Pollution Control Board conduct inspection and thereafter conduct personal hearing with the representative of Pradeep Phosphate Limited in order to know the dependency or enrollment of the people engaged in making of fish, and to grant financial assistance. The department is only registering the fish seller of the state. अरे यार जुवारीक तुवें हें केलें म्हणटा चॅक केलें म्हणटा कितें जालें ताजें मागीर नुस्तें कित्याक मेलें तांचेर एक्शन घे मरे जुवारीचेर
तुम्ही ते मेळे म्हण तूच म्हणटा की मिलेट मेळे शेवटे मेळे विजय सरदेसाय कंप्लीट करपाची ते मेले लोक फाल्यां मनीस मरपाचे कंप्लीट करपाची घालीत आहा थंय फॅक्टरी बॉयलर बंद कर ऑलरेडी तो इश्यू पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड हँडल करता एनवायरमेंट. The department is promoting new aquaculture techniques such as biofloc, circulatory aquaculture system in the tank, ponds, brackish water and fresh water, river cage culture and open sea cage culture, mussel, oyster culture, crab culture, ornamental fish rearing, seaweed culture. Total 53 numbers of fish farmers, entrepreneurs has taken up these new techniques and were benefited with financial assistance under Prime Minister Matsya Sampada Yojana with benefit of ₹3 crores. Every year, department conducts short-term training program to create awareness and promote the aquaculture techniques. Fifth, fish subsidy. The department is operating 9 mobile fish stalls through Fisheries Cooperative Society Self-Help Group to make available fish to people of the rate 5% above wholesale market. The department has also provided financial assistance for 5 numbers mobile fish stall, 12 numbers fish kisco, 60 numbers of auto rickshaw and 64 numbers of motorcycle under Blue Revolutionary Scheme and under Prime Minister Matsya Sampada Yojana. Department is also in the process of procuring 10 Matsya Vahini e-rickshaw that will be given to the society entrepreneur or self-help group. Infrastructure facilitated by Dastro, the department has requested Public Works Department to inspect and prepare estimate issued related. It has been directed by the government to staff of BFDA. Banawali shall be deployed at working arrangement basis to GHRDC for period of 1 year. The Director of Fisheries to pay granting aid to society is being done. The transfer order is further extended to 1 more year. State-of-art aquarium. Department has taken up the work of preparing the DPR through consultant. Speaker sir, जास्ती आमच्या मेंबराचे फिशरीजचेर असले एक जेट्टी आणि बाकीच्यो ज्यो फॅसिलिटी आता मेजर आमच्या ऑपोजिशन लिडर विजय सरदेसाय कुटमण जेट्टीचेर चड उलयले आणि माझ्या मताप्रमाणे ते हांव एश्योर करता की ह्या नेक्स्ट विकान संडे सॅटर्डे हांव तो विजीट करतलें आनी जाता तितकी ती बऱ्या पैकी करता कारण मॅक्झिमम बोट्स थंय आहा म्हणून आनी तेज्या बरोबरूच आमी पणजे जेट्टी ह्यो ज्यो आहा ह्यो फ्लोटींग जेट्टी आमी कन्सल्टंट अंडर एस्टिमेट केल्लो आहा आनी ते जाता तितके बेगीन सेंटराकसून फंड हाडून आमी तें करतले म्हणून. दुसरे फिशरी हेजे एनिमल हजबंड्रीचेर उलयता आसतना चडशे जाणांनी हॉस्पिटलाचेर आनी क्लिनिकाचेर स्टे डॉग्स हांव आमच्या ऑनरेबल मेंबराक विजयाक सांगूंक सोदता की जेन्ना कॉलिंग अटेन्शन आसलें आनी तेन्ना हांवें रिप्लायूय दिल्लो फक्त एग्जॅक्ट मेन्शन करूंक नासली ती पॉलिसी कसली ती एक्चुली ती पॉलिसी गेल्या वर्सा हायकोर्टान एक केस आसली हय ती त्या टायमार एक्सप्लेन करूंक ना म्हणून ते कन्फ्युजन जाल्लें ती पॉलिसी आसली ती फीड घालपाची जेवणा खातीर ते एक्सप्लेन जालें पण आतां जेन्ना सीएमान सांगलां की 3 म्हयन्या भितर आमी करतले ते खरोखरच आमी नॉर्थ सावथ तेजेर विचार करतले आनी ती जे इंजर्ड एनिमल्स आसतले स्टेलायज करतले हांकां खंय तरी एक स्टेशन करून ती न्यू पॉलिसी विथीन दीस 3 months आमी करतले. बाकी ज्यो बाकीचे हे आहा स्ट्रे कॅटल्स ऑलरेडी हांव एकाय कॉंग्रेच्युलेशन करून आमचे सिनियर मिनिस्टर आमचे रवी नायक तेंच्यांनी फोंड्या म्युनिसिपालिटीच्या अंडर गोशाळा केल्या सगळें आमी तांकां फंडींग केलां. तशेंच बाकीच्या म्युनिसिपालिटींनी कोण जागो दिता जाल्यार तेंच्यांनी घरचे कित्याक शेड बांदी पर्यंत आनी ती तेंचे कॅर घेवचे सगळें आमचे हें आसा दिवपाचें आनी आमी दिता. आतां बाकीचे ज्यो आहा की आमी पंचायतींकूय तेंच्यांनी ते करपाक जाय जेन्ना तेंच्यांनी एमओयू केला जाल्यार आमी तांकां फंड ट्रान्सफर करता. आतां आमचे कडेन गोशाळा स्टे कॅटल आसले जायत जाल्यार गोशाळा खंयच्याय टायमार येवन येता जशें आमचे मेंबर
निलेश काब्रालान आणि डिझायनान सांगलां तशें खरंच की सिक्केरी गोमंतक गोशाळा आहा तेजे कडेन जवळ जवळ 4,000 जनावरां आहा आनी ते जेन्ना केन्नाय फोन केल्या उपरांत वयतात पण तेजी कंप्लेन इतकीच आहा की आमी गेले की फार्मर आमकां मागीर अटॅक करता म्हणून तर गरज आहा तांकां प्रोटेक्शन दिवपाची तेजेरूय आमी विचार करतले आनी जशें आमचे जेनिफर मोंतेरोन सांगलें मोंतेरेस तें की आमी पयशे घेता आनी हे ती फक्त ह्या कॅट आहा पळय तेंचेच 50% घेता बाकीचे चडशे पयशे हेजे स्टॅलायझेशन आमी घेयना आनी जे सगळ्या मेंबरांनी ह्या दोनूय डिपार्टमेंटाचेर उलयला पळय ते सगळे लक्षांत घेतलां ते सगळे त्या प्रमाणे करता आनी तेज्या पलीकडे समज आनी कोणाक आहा जाल्यार हांव सदांच अवेलेबल आहा ते करता जशे फॅक्टरीज आनी एकूच मिनिट स्पीकर सर सोपया इन्स्पेक्शन सबसिडी तुवें म्हणला मुखेलमंत्र्यान सांगला म्हणून की आतां हे वर्साच्यान कन्सिडर करता ती पेंडींग आहा ती मातशी पे कर ताची चवथीचे पयलीं तांकां दी पेंडींग आहा ती कर मागीर फुडें तूं करता ना ते मागीर पळय सेकंडली ट्रेडिशनल फिशरमॅन 21 पासून आहा ती तूं ट्रेडिशनल 21 पासून उरलो आहा ना रे ट्रेडिशनल फिशरमॅन 30,000चे 50,000 करता न्ही तुमची मागणी आहा ते ना ट्रेडिशनल फिशरमॅना खातीर 30,000 आहा ते 50,000 कर म्हणून आमी डिमांड केल्लो ट्रेडिशनल फिशरमॅन रापणकार मागकार तांकां ती दितलो काय म्हणटा तूं सबसिडी गेलते वर्सा मी जे सांगलां पळय ते जेन्युइन आहा ते ट्रेडिशनली म्हाका मेळ्ळ्या हांव सीएमा कडेन कन्सल्ट करता सेम आन्सर दिलो तुवें गेलते वर्सा सेम चल हे पळय हांव कितें सांगता की ऑलरेडी सीएमान प्रॉमीस केला आनी दिवया म्हणून सांगलां म्हणून ह्या हावजान लास्ट वर्साक सीएमान सेम सांगलें आनी कॅट केलें हांव एस्वेर करता की ते मातशे कुंकोळ मातशे चोय ते थिंगा ब्लास्टींग जाता सांग सांग ते कुंकोळ मातशे चोय फॅक्टरीन तुमचे कितें आसा येस बसून घे तूं फॅक्टरीन पळय हे सांगलां पळय त्याच सांगलें आमी इन्स्पेक्शन केलां आनी तेंचे आमी रुटीन वर्कान फॅक्टरी आनी बॉयलां आसा आमची स्ट्रॅटेजरी हे आहा फक्त इन्स्पेक्शन करून आनी आमकां हेल्थ वर्कर्स आनी तुजे ओवर टायम आमचे दोन डिमांड मॉनिटर करता मार्केटाचो आनी ते कांय जावपा न्हू एशको करता जाल्यार स्पीकर सर लिडर ऑफ ऑपोजिशनाक जर समज आनी स्पेशली कितें आहा जाल्यार तेणें सांगचें मागीर स्पीकर सर आमचे दोन डिमांड घातलेले गोवा वेल्या फीश मार्केटाचो आनी शिरगांव फीश मार्केटाचो ते जातले काय मातसो एश्युरन्स दिवचो ना फिशरीजात घातल्या फिशरीजाक हें आसा ते पळय फीश मार्केट आमी सेंट्रल गोव्हर्मेंट आमचे प्रायम मिनिस्टर नरेंद्र मोदीजीन प्रायम मिनिस्टर मत्स्य संपदा योजना जी काडल्या तितून आमी फीश मार्केट करून दितात तूं बऱ्यापैकी जागो आमकां हँडल कर आमी ते जागो आसा जागो टोटल आमकां दी हँड ओवर आनी लास्ट नावशी केन्ना येता स्पीकर सर नावशी केन्ना येता मातशें सांगचें मिनिस्टरान नावशी येवपाक जाय पळोवपाक जाय विरेश बाबू व्हेरी इम्पॉर्टंट विरेश बाब सर जापूत दिवपाचो विरेश बोरकार मातशें स्पीकर सर केन्ना मातशें येवन पळया नावशी नुस्तेकार कशें आसा ते येवन पळया नावशी मरिना प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता मातशें गांवांत येवन मातशें पळया केन्ना म्हाका सांगा डेट दिया फुडें वचया आतां हांव दिल्ल्या वळेरी क्रमांक 2 आशिल्ल्यो मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 पयल्यो कपात सुचोवण्यो सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें ना म्हणटनाचें म्हणणें मान्य जालें कपात सुचोवण्यो नामंजूर जाल्यो आतां हांव वळेरे प्रमाणे आयच्या दिसाच्यो मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 सभागृहाच्या मतदानांत घालता जेका मान्य आसा ताणें हय म्हणचें जेका मान्य ना ताणें ना म्हणचें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें हय म्हणटाचें म्हणणें मान्य जालें मागण्यो क्रमांक 59, 65 आनी 66 मंजूर जाल्यो सभागृह मुखार आनी कांयच कामकाज नाशिल्ल्यान सभागृह सोमार 22 जुलय 2024 सकाळीं 11:30 मेरेन हांव स्थगीत करता. भाऊ